गी हा उदा काढून येयल्यात गी उदा की नाका गी हां थोडी उदा काडून येयल्यान थोडी मुती हाडून येयल्या मुती हाडून ना जेवण आसा मागीर कितें हाडून येयल्यात तुमी उशें हाडून येयल्यात गी थोडी उशी हाडून येयले बरी बघता बेड हाडून येयल्यात गी एणे खंय जागो ना फाटल्यान मात्र आसा जागो न्हयत गी तुमकां समेस्तांक ही जागरणेची बरी रात मागता आतां सुरवात तुमी करतात वैगी वैगी सगळी रात रावतात मो सगळी रात रावतात मो किती जाणां अय्यो कोण्यात वर गेलो हां सगळी रात रावतात हांवूय रावतां सगळी रात आज कोणा खातीर पण न्यूले ना पळय आतां तशें जाल्यार मागीर सकाळीं कशें आसत हा सगळी रात कोणा खातीर सगळी रात सोम्या खातीर सगळी रात सोम्या खातीर सगळी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जागरणाची राती तुमच्या खातीर केल्या माध्यम मुखांत हांगासर जायतीं जाणां जागरणाची राती राखून आसात तुमकां एक बरो स्वागत मागता हे भुरग्यांनी उट्ट बसूंक ना उलोवंक ना उठी पयस बसा ही जागरणाची रात तुमच्या खातीर आसा गेल्या जागरणाची रात तिथं सुलाव्याची न्ही पळय न्ही हां अरेंज करूंक एक आसता पाद्र्या आपोवंक ब्रदर आपोवंक बरें कश्ट आसा ताज्या उपरांत जागरणाची राती देवाचें उतर प्रगट करूंक एक कश्ट आसा थोडी आतांतरींतल्यान कितें करचें पुरासन जाता पूण जाल्यारय ही जागरणाची रात आमकां निराश करिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी सगळीं उबी रावया ही जागरणाची रातीक आमी हांगासर आयल्या एक निश्चव करया उबी रावया एक निश्चव करया एक निश्चव कसलो निश्चव हा सगळी रात आमी जागी रावतले न्हीद आयल्यार रिवडनी आमी बसतले जागी रावतले आनी सगळी रात जागरण करून मागतले म्हज्या भुरग्यां खातीर भुरग्याच्या जिविता खातीर म्हज्या बऱ्या भलायके खातीर म्हज्या बऱ्या खामा खातीर म्हज्या कुटुंबा खातीर सगळ्या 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 बऱ्यापणा खातीर हांव रावतलीं मागतलीं सुम्याची बेसावा जोडतलो म्हणून निश्चव करी सई मदें सैतान येवंक पुरो खालें बोर जाता तूं फाटीं वच घरा वच न्हिदे ऑनलायनीर आसा फाल्यां पळय म्हणूंक पुरो सैतान कितें म्हणत जाय म्हजेसर शिलो पयसर सैताना म्हजेसर शिलो पयसर सैताना म्हणचे पयसर कळ्ळें गी जोर करीचे कोणाक म्हाका न्ही हा हांव रावंड मारतना म्हजेसर शिलो पयसर पाद्र्यापा म्हण नजो कोणाक म्हणचे म्हजेसर शिलो पयसर सैताना दवंडेचे पयस आनी तुमी जैत व्हरून जायचे कोण पळय सकाळीं मुसो जागी वचून मिसाच्या बलिदानांत आखेर करतात तुमची जागरणाची रात सार्थक जाली म्हण जालें आनी तातूंत खंडीत बेसांव जोडतात नाजाल्यार मदें उठोन येशीत जाल्यार देव दिवंक आसा येता सकाळीं मिसा वेळार दिवंक आसा येता तर तुमी घेवंक नातल्यार तुमकां मेळना तुमी कितें घेतात पोते हाडटात खालीच व्हरतात कांय ना पोत्यांत गोडीबाजी येयनात आंबाडे येयनात आंबे येयनात फाल्यां सकाळीं भरून पोत्यांत देवाची दिणी दिरवें बरी जें जाल्यार कितें करी जाय सकाळीं मुसर राव जाय कळ्ळें गी हां देखून जेजू म्हणटा नांगरा हात दोन फाटी बळयतलो हा सर्गींच्या राज्याक योग्य न्ही देखून तुमी नांगरा हात दोन जाला आनी फाटी वळोवंक ना आनी फाटी केदाळ बळयचे सकाळींत बळयचे बस नंबर कळ्ळें गी देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या जागरणाच्या राती आमी सगळी जागरण करून मागणें करूंक कितें गरज आसा पवित्र आत्म्याची सखत गरज आसा पयस तावन पालडका मुडबिद्री आनी खंय पयस तावन येयल्यात तुमी संतोशान येयल्यात तुमचे तोंडां पळयतना खुशी जाता कोलो आसो आसात थोडी न्हिदल्यान कांय करचें पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याची कृपा मागया आमचो भाव क्रिस्टोफर आसा आनी आमची भयण जेनिफर आनी आमचो क्रिस्टोफर पुढे पयस तो कोडी हाडून आयल्यान तुमच्या खातीर मागच्या गायल्या तांकां तळयो भेटून आमी अभिनंदन पाठोवया जेनिफर आनी क्रिस्टोफर आमचे संगी मेळून तुमी मागता तुमकां देव बरें करूं तुमचे वसो देव मागता आनी सुमेची भरपूर बेसांवां जोडता देखून अर्धार हात दवरा
अर्ध्या रातवरा डोळे दंपी आम्ही सुमेची कृपा मागया सुमे आशीर्वाद मागया ही जागरणाची रात पवित्र रात कृपेची रात आशीर्वादाची रात बेसावाची रात जाऊन दे म्हणून मागया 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 पवित्रात्म्याची कृपा आम्ही जोडया. डोळे दंपा पवित्रात्म्याची कृपा मागा पवित्रात्मा. स्वागत पवित्र स्वागत पवित्र तुका आमच्या मध्ये तुका आमचे मोदे तुझे सकते नाम काम राव तू आमचे संगी राव तू आमचे सगळी संगत स्वागत पवित्रात्म्या स्वागत पवित्रात्म्या स्वागत पवित्र उल्या तळ्यान उलो मारा तुका आमच्या मध्ये तुका आमचे मोदे तुझे सत्य नमका भाव तुझे सकते नाम काम राव तू आमचे सवय राव तू आमचे स्वागत स्वागत पवित्रात्म्या स्वागत पवित्र तुका आमच्या मध्ये तुका आमचे मोदे तुझे सत्य सत्य नमका भाव तुझे सकते नाम काम राव तू आमचे सवय राव तू आमचे सवे तुझे वेदूचे जीवितीचे उदक स्वामी आमच्या मध्ये असा ससना क्वालची ती सस्ता वाळची धर आमच्या ते वळो घाशे था यारा थी बुजवंदारनी बूते आमच्या कष्ट कंतात बुजवणारी जीव भीतीव देणार छेसो सगळे सुसल सगळे पवित्रात्मा आमका सलन वरथा तुझी वेदूचे तो जीवितीचे उदक आमच्या जीवितांत घेऊन घाशे था ससना क्वालची आमच्या शिरणी त्याची सगत वळो घाशे था बुजवंदारनी बूतेना बुजवंदारनी भूत देणार पवित्रात्मा सगळे सुसल आमचे सगळे जीवी सलन वरथा स्वागत पवित्र स्वागत स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमच्या मध्ये स्वागत पवित्रात्म्या तुझे सकते नाम काम राव तू आमच्या सवय राव तू आमचे स्वागत पवित्रात्म्या स्वागत पवित्र तुला मला पवित्रात्म्या तू आमच्या मध्ये राहू दे तुझ वाटता परी आणखी रात तुला खर्चोंक आमका थे देऊंक आमका सणवाई देऊंक आमका गिन्याने भरोंक आमका समजोणे देऊंक आमची नीत पैस करोंक शैतानाचे सैत वरोंक आमचे संगी राहू दे म्हणून माग्या तू आमचे राहू तू आमचे संगी स्वागत पवित्र उलो मारा तुमच्या दुबारा पवित्रात्म्या तुका आमचे मध्ये तुझे सत्य राव तू आमचे हात बार सगळे सांगता राव तू आमचे सवय राव तू आमचे सवय आले आलेलुया सगळे हाले हालेलुया येशुवे शीस पवित्रात्म्या हाले हाले या सगळ्या भाऊ बहिणीचे देवावर सगळी रात जागरण करून तुझी कृपा सगळ वाढव घे पवित्रात्म्या हाले हालेलुया निरंतर समयाची स्तुती करे काळ जाता हालेलुया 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 उला मरा विश्वास उला मरा सगळ्या सत्य उला मरा सगळ्या मना उला मरा सगळ्या काळजा उला मरा शदल बल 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 हाला हाला पवित्रात्म्या उला मरा
विश्वासा बोला मरा छोरान छोरान सगळ्या सत्तेन समयाची कृपा मागा समय जेजो पवित्र आत्मा आमच्या देवान येऊ दे पवित्र आत्मा आमच्या देवान येऊ दे ही सगळी रात जागरण करू ती कृपा देऊ दे ती जाणवाय देऊ दे त्याच्या देण्याने भरू दे फळाने भरू दे आमका कृपेन भरू दे तो पवित्र आत्मा आमच्या मध्ये देवान येऊन मागा पवित्र आत्म्या देवान ये अभिषेक कर तुझी जाणवाय गिन्यान झुलकाय दी सगळी रात ज्या सगळ्या रात्री जागरण करून मागण्या करची कृपा सगळं फव कर सगळ्या वाट सत्तेचेर मोठ्या सत्तेचेर थाळण्याचेर जैतवरची कृपा लाभय पवित्र आत्म्या देवान ये हालेलुया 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 Ergan tugas sumian Jesu, aglap tugas sumian Jesu, aradan tugas sumian Jesu. Boshiam. मग जे बाबणी नो आता आम्ही तेर्स करूंक येता तेर्स जावन आसा एक बळवंत हातेर तेर्स जावन आसा बळवंत हातेर आमच्या घरांनी मस्त हातेरां आसात हातेरां न्ही कोरें पीक आसा आनी कोयती आनी गालें पारय सबल पुरो व्हडली व्हडली आसा बंदूक थोड्यां कडेन बंदूक आसा न्ही थोड्यां कडेन व्हडले आटम बॉम्ब आसात कळ्ळें वतना तुमी सोदीचे घरा वचून पूण ताच्या व्हरतें म्हळ्यार उठतें हातेर खंयचें हा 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 कोणतो न्ही तेर्स कळ्ळें गी तेर्साचें भक्तीपण एक स्त्री म्हजे लागीं आयली आनी म्हणाली म्हज्या दुवेक एक फोन करा फादर तुमकां ते फोन करूंक आशेता केदे वेळा फोन करीत जे तुमचो टायम सांगा कित्याक विचारलें म्हजी धूव युकेंत आसा ताका युकेची सिटीजनशीप जाय परमनंट रेसिडेन्सी जाय कितलें ट्राय केलें जावंक ना तुमी ताका एक फोनार मागणें करा हांव म्हळें जायत मागणें करता असल्या टायमार म्हाका फोन करून दी आनी वॉट्सॅपार कॉल केलो ताका हांवें सांगलें तूं तेर्स म्हणटाय ना फादर म्हणना म्हाका टायम मेळना हांवें म्हळें वयर दर ना तूं तेर्स म्हण सद्दां तेर्सा उठलें बळवान ते दुसऱ्यांचें ना तूं तेर्स म्हण आनी पळय तुका 6 म्हयन्या भितर तुका PR मेळटा की ना पळय ना फादर हांवें 4 वर्सां तो ट्राय करता मेळों ना तूं ट्राय कर पळय मेळना जाल्यार म्हाका सांग हांव मागतां तूंय माग आनी भरती 4 म्हयन्यान तेजे फोन आयले म्हाका 4 म्हयन्यांनी फादर म्हाका PR जालें तुमी सांगल्या उपरांत एक दीस तेर्स कळोवं ना आनी तेर्स कसो मंगताली गोत्या फादर सदमानता म्हणूंक सुरू केल्या उपरांत दोळे धांपलेले हांवें निमाणें गदीन जावन सगळें मागणें जाता पर्यंत दोळे धांपून अपुरब्यान तेर्स म्हणटाली लगभग 20 मिनटां 25 मिनटां वयतालीं फादर पूण तो वेळ हांव दिताली आनी असो परिणाम जावन म्हाका कितें मेळ्ळें PR मेळ्ळें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी तेर्स असो भक्तीपण आमी आतां आदारता हांव तेर्स लीड करता तुमी त्या तेर्सान वांटिली जायचे वो तेर्स कितलो लगभग 1 घंटो आसा कितें हा इतलो लांब तेर्स आसा गी आमचो तेर्स 10 मिनटांनी जाता कळ्ळें कशें म्हळ्यार गोत्या तुमकां कांबळ्या रेडे जावन बरी ठॅरण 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 दवलेंत नमान बरी श्रॅम फळ नमान बरी कुरपेन बरले समी तुजे संगाता अंत ना नमान बरे श्रॅम फळ नमान बरे श्रॅम फळ न्ही लोदी इन द सेन्स न्ही क्रिस्ताचे माये हामा बसोत विनंती करणे होय गी सोडूनदाराचे माये हामा बसोत विनंती कर पूण आयकता कितें क्रिस्ताचे माये मासोटी कर सोडूनदाराचे माये मासोटी कर क्रिस्ताचे माये मासोटी कर सोडूनदाराचे माये मासोटी कर बोनीस कडी मासोटी कर कुंकडाचे जाल्या उपरांत दुकराचे जाल्या उपरांत आनी बुकराचे सुटी कर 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 भला आयतारा घट्ट कथा म्हणून पळया तुमी ऐका हांव मातसो विनंती करूं ना मासोटी कर फास्ट 10 मिनटांनी तेर्स जालो तसो न्ही तेर्स भक्तीन म्हणो जाय मिस्तेर नियाळी जाय देवाचें उतर आयक जाय ह्या मुखांतर तेर्स करूंक साध्य जाता देखून भक्तीन
आमचो बाबा तूं सारया ह्या तेर्सान वाटेली जावया सगळीं सांगाता म्हणया सतमानता देवाक आणि प्रीतीमेत्यार असणारा वडल्यान. आणि जेसू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यारी गर्भे समवलो हमकार मरियेंतान जन्मालो पोस पिलाता काढणे कसले तुका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ते गणिके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्वदेवता देवपाच्या उजव्या बसला जिव्यानी मेल्ल्यान दिवसबेक घेतलो पवित्र आत्म्या कथोलीक पुसबेक भक्तांचो एकतार पातकाचे मुक्षणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमी बसून तेच म्हणयेत कळलें गे दिमीत घाली जे म्हणना दिमी घालची मोन आसल्यार दिमी घाली येत कळलें गे पण म्हणटाना तेर्स फळादीकपणी म्हणून मागा हो तेर्स म्हणटा आसतना खंयचो इरादो भुरग्यांच्या देण्याच्या इरादो गी बऱ्या कामां आसो गी बऱ्या विजा आसो गी परिक्षा बऱ्यान बरोवन आसो गी खंयचो इरादो ह्या तेर्साक तुमी समर्पण दिया आनी विशेष करून ह्या संदर्भार आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं सोदीस पडतो ग्रास आजमकाली आणि आम्ही आमचे केलेल्या बक्षितां तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळून पडून दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां नमानमरी कृपे मुरली समुद्रजे संगत आस्त्रे बेदा तो सदैव सदैव पावल जुग चेंजेस जावं भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमानमरी कृपे मुरली समुद्रजे संगत आस्त्रे बेदा तो सदैव आनी सदैव पावल जुग चेंजेस जावं भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमानमरी कृपे मुरली समुद्रजे संगत आस्त्रे बेदा तो सदैव सदैव पावल जुग चेंजेस जावं भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसे आधी तसे आता आणि सदा सर्वदा आमेन. आज शनिवार संतोषाचे मिस्तेर आमनी आळता प्रिन्सन दोन्ही सायडीचे लाईट घाल इसली घाल लाईट ट्यूबलाईट पड्या हांगासर पड्या आज शनिवार संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो खबर दिता मरयेक बडवो खबर दिता लुकाच्या वांजेलांतली सुवार्ता अध्याय 1 वळो 26-33 पर्यंत 6व्या महिन्यांत देवान गाब्रियल दुताक गलिलेच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांतले एका कार्यदर्शी पाठयलो एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले त्या ओंकारीचें नांव मरी देवदूत भितर सरून तिच्या लागीं म्हणालो नमान देवाचे कृपेन भरले सर्वेस तुजे संगत आसा ही उतरां आयकून मरी सगळे शिरमेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतून पडली तवळ देवदूतान तिका म्हळें भिये नाका मरये देवान तुजी आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूव जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तोवर तो जातलो आनी परोमनत सुपूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य सर्वस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटीक अंत सोना हीच बी ही बरी खबर गाब्रियल दुतान मरयेक दिली मरी मागण्यार आसली ह्या संदर्भार मरयेक वरतो संतोशी जालो वरती बेजाराई जाली पूण देवाच्या कुशेक गलतीमान घालच्याक आपली सगळी दूख खंत बेजाराई तिणें सांडली आनी कितें म्हळें आपले सोम्याची चरणदासी आपले सोम्याची चरणदासी देवाची खुशी पळच्याक आपलो सुख आपले सुख आपलो संतोष आपले सगळें तिणें सांडलें आपली सोबाई सांडली आपली प्राय सांडली आपले सुख सांडलें आपले संवसारी जिवीत सांडलें देवाची खुशी घालचे खातीर देवाची खुशी करचे खातीर पळया एक कश्टाचें जिवीत तिणें स्विकार केलें पळया एक स्त्रियेन एका चलयेन काजर जावच्या फुडें गर्भेस्त जाली जाल्यार फातरावन जिवेची मारची शिक्षा आसली फातरावन तुमी चिंता ती कितें कसली भिरांकूळ शिक्षा पूण ती कळीत आसुनी मरी म्हणटा आपले सोम्याची चरणदासी पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आमच्या कुटुंबांत थोडे पटीन कश्ट आसात हांव कित्याक व्हंकल जावन ह्या न्हवऱ्याक मेळ्ळें गी हांव कित्याक न्हवरो जावन ह्या व्हंकलेक मेळ्ळो गी हांव कित्याक ह्या कुटुंबांत एक सून जावन आयलें गी हांव कित्याक ह्या कुटुंबांत एक बापूय जालो गी अशें थोडे पटी आमकां भोगता कश्ट हांव बऱ्यान आसलें म्हज्या इतल्याक संतोशान आसलें ह्या जिविताक कित्याक म्हाका लोटलें
म्हणून आमकां बेजार आई भोगूंक पुरो पूण आमी कितें दिजे मुरये बरी आपले सुम्याची जरांदाशी तुजे कुशे प्रमाणे जावं दिल्लो कुरीस संतोषान वोवचे प्रयत्न करता ही कुरीस वोवच्या कृपा दी म्हूण मागया देखून आमी एका कडेन तेरसा वेळार थोडे दंबिया कुटुंबांत कश्ट दिले दादले आसात कुटुंबांत कश्ट दिली स्त्रियो आसात कुटुंबांत कश्ट दिली भुरगीं आसात कुटुंबांत ना समाधान आसा कुटुंबांत कश्ट आसा जाल्यार एक घडी भर दोळे दंपा आनी सगळे कश्ट सोम्याक समर्पण हो एक कणतेर्स म्हणया उजव्या कुशीची म्हज्या उजव्या कुशीची सगळीं आमच्या बापा नमान मुरये शिकया दाव्या कुशीची उपरांत तुमी तांकां जाप दिया सगळीं सांगता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां इतले व्हडल्यान म्हणया आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां वगूस आनी आमकां तांड्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार नमान मान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू घेऊन ती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत आमच्या मरणाच्या घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्री आमी तेतून सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय मोपियां खातीर विनंती करत नेमच्या मरणाची घडी आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या स्वादी सदा सर्वदा आमेन ये माझ्या येशू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोणाच्या उजांतले आत्म्या सडकम तुझी काकुळतीची अदी गरज आसल्या सुंदर वर पाय उबी रावया सुमेच्या मानाक स्तुतीचें गीत आमी गावया सुम्याक अर्गां दिवया संवसाराक बरी खबर हाडून गब्रियल दूत आयलो सर्व जनांगांक देवाचो पूत जल्मलो देव आमचे संगताची येयलो देवाचो मोग आमकां ताणें कळीत केलो त्या मोगान चिंवकुलो दिलो देवाच्या मोगान पेल्याच्या सेवेंत आमचे जिवीत समर्पीत करूंक सर्गीचे जिवीत जोडूंक आपोवणें दिलें त्या पासत सर्गींच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया आनी स्तुतीचें गीत आमी गावया
गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनाकती. हालेलुया गाऊन रसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनाकती. हालेलुया गाऊन रसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनाकती. हालेलुया गाऊन रसिया करून ताची स्तुती. वाक्यांचं मोडाने केलो आमचे कातीत गुसाने. सगळी सांगा वाक्यांचं मोडाने केलो आमचे कातीत गुसारमेलो. वाक्याताऊन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. वाक्याताऊन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनाकती. हालेलुया गाऊन रसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनाकती. हालेलुया गाऊन रसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनाकती. हालेलुया गाऊन रसिया करून ताची स्तुती. हालेलुया गाऊन रसिया गाऊन ताची स्तुती. हालेलुया गाऊन रसिया गाऊन ताची स्तुती. हालेलुया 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 हालेलुया. हरा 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 शद उला मारा बस उला मारा सगळे सगळे उला मारा. समी जेजू आमचेर आशीर्वाद घालता या बघता सगळे आमचे कुटुंबा आमचे कुटुंबातले गस्त गंत बेजाराय आमचो पती आमचे पती भुरगीं बाळां सगळी समय समर्पिया. आमच्या कुटुंबातले गस्त समर्पिया. आमचे कुटुंबातले कुरेस आमचे सुमया समर्पिया. आमची कुटुंबा बेसवाची भलायकेची जावंक आधार मागया. हालेलुया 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 हरा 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बशे दुसरो मिस्तेरी मोरी एलिझाबेथ हिची भेट करता. मोरी एलिझाबेथ हिची भेट करता. लुकासवांजेला देई एक वळ 39 तावना 39 तावना 45 पर्यंत. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून सुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शाराक धांवधांवी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सदन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथ हिन मोरी येसू नामान ऐकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या समेतचे माथेन म्हजे बेठेक येवचें भाग खंय तावन म्हाका फोव जालें. तुज्या नांवान शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान संतोशान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण जाणा आसलेली तूं कितली भागी. पळया एलिझाबेथीन म्हळें सर्वेस्पराच्यो संगती तुजे थंय घडोवन येतात म्हूण जाणा आसलेली तूं कितली भागी. पळया आतां हांगासर मोरयेक देवान विंचलें आपल्या पुताची आवय जावच्याक. स्त्रियां पैकी
स्त्रियांपैकी सगळे संवसारांतल्या स्त्रियांपैकी मरी एक मात येवपाक मेळ्ळें. आपूण सगळी आपण देवाची आवय म्हणून तिका हाम आयलो ना. एलिझाबेथ वांसडी उतर प्राय पावल्ली. ती गर्भस्थ जाल्या म्हणली खबर तिका मेळिल्ली. आनी उतर प्राय जाल्ल्या ह्या एलिझाबेथीची सेवा करच्याक पळया आपल्या कुसबांतल्या बाळकाक घेवन ती दोंगराळ प्रदेश उतरून एलिझाबेथीच्या घरा गेली. पळया एलिझाबेथीच्या घरा गेली. मोरयेचो नामान तिच्या काना पडतस कुशीत आशिल्ल्या जो बाप्तिस्तान उल्हासान उडी मारली. पळया आनी एलिझाबेथ कितें म्हणाली पळया, सर्वेस्पराच्यो संगती तुजे थंय घडोवन येतात पत येतली तूं कितली भागी. मोरयेक भागी जाली. भागी कशी भागी जाली? एक कलतेपण, दुसरें विधेयपण, तिसरें सेवेचें जिवीत. आमी म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो कलते जावंक जाय. देवा मुखार कलते, पेल्या मुखार कलते. घोवान बायलेक काल जावं, बायलेन घोवाक काल जावं, आवय बापायन भुरग्यांक काल जावं, आवय बापायनी भुरग्यांक काल जावं, तशेंच भुरग्यांनी आवय बापायक काल जावंचेच. काल जाल्ल्यान कांय जायना. काल जाल्ल्यांत वर्ते जाता हांव. कळ्ळें? काल जाल्ल्यान काल जावंक आसा. कोण कालतो जाता तो वर्तो जाता. तो म्हजो पूत हांवें ताका काल ताची विचारचें पिंडी सोलांकी म्हणचें थोडे फावटी हांव तो म्हजो पूत म्हज्या मुखार जल्मलो हांवें काल विचारचें. ती म्हजी बायल हांवें ताका हाडलेलें हांगा ताका काल विचारचें. तें म्हणूंक जायना. सगळीं देवाची रचना. तांकां तांचें म्हणलें स्वाभिमान आसा. तांचें म्हणलें कितें आसा? गौरव आसा, मान आसा. देखून आमी हर एकल्यांक काल जावंक जाय. समजलें? हर एकल्यांक काल जावंक जाय. तो काल गोता आसा म्हणून आमचें ओडपूण उलोवंक जायना. कोण काल तो जाता तो वर्तो जाता. देखून हो शिकून आसा जाय. आनी सेवा आसा जाय. कोणी कश्टांत आसात, कुटुंबांत कश्टांत आसात, पिडेस्त आसात, सेवा करचें. एक म्हातारी काले मरता की कितलें सीक पडटा की ती सेवा करची बा म्हणून आमी म्हणूंक जायना. तरणाटीं आसतना तिंका तांचें काम करनासलीं वय की आतां उतर प्राय पावल्यान तांकां जायना. तुजी कुमाकाश येता, तुजो आदारास येता, इतली सेवा कर. अशें करूंक जाय. देखून असलो शिकून आमचे थंय आयलो जाल्यार आमी भागी जाता. देखून एक बरो थोडे दंपया आमकां गलतेपणाचो शिकून आमचे थंय जिवितांत रुतां जावं दी. आमी बरी भागी म्हणजे सेवेच्या जिविता मुखांतर, विधेयपणाच्या जिविता मुखांतर, कलते जिविता मुखांतर आमी सोम्याती भागी मनशां जावंक, पवित्र मनशां जावंक सोम्याची कृपा मागया. आनी हो कण तेच पेटयता आसतना 10वे क्लासीच्या सर भुरग्यांक परीक्षा बरयतल्या सर भुरग्यांक सोम्या मुखार दवरया. तांणी विधेयपणान आपणाक दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पळोवन, बऱ्यान शिकोवन, बरें परीक्षा बरोवंक जाय अशी कृपा, जाणवाय, गिन्यान, उडासाची सगत आनी धैर्य लाभोशें मागून हो एक कण तेच पेटोवया. म्हज्या दव्याक वसलेली सगळीं सांगाता आमच्या बापा सर्गींच्या पवित्र जावं, तुजी रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार. मान बरी बरयली समुद्रजे संगता स्नेहितात सदैव Paul just changes भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरी बरयली समुद्रजे संगता स्नेहितात सदैव Paul just changes भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरी बरयली समुद्रजे संगता स्नेहितात सदैव Paul just changes भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरी बरयली समुद्रजे संगता स्नेहितात सदैव Paul just changes भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी बरयली समुद्रजे संगता स्नेहितात सदैव Paul just changes
भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले समृद्धे संगता स्त्रिया विदा सदैव सदैव बाळजुगस चेंजेस भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले समृद्धे संगता स्त्रिया विदा सदैव सदैव बाळजुगस चेंजेस भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले समृद्धे संगता स्त्रिया विदा सदैव सदैव बाळजुगस चेंजेस भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले समृद्धे संगता स्त्रिया विदा सदैव आणि सदैव बाळजुगस चेंजेस भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन मरले समृद्धे संगता स्त्रिया विदा सदैव आणि सदैव बाळजुगस चेंजेस भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वथा आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवान सोमेस्तत्म्या सडकन तुझी काकुळतीची अदीक गरज आसुल्या सुगार वन पाय मी बिरव्या सुमेच्या मनाक पड्या सुमेची एका कुळत एक भागी मनशाक कशें प्राप्त जाता विधेयपणाच्या आणि कलतेपणाच्या सेवेच्या जिवितांत आमकां भागी जावंक सुमयेन अवकाश करून दिला. मरी आमकां एक आदर्श जावन दिल्या. तिच्या आदर्शाखाल आमी देवाक अर्गां दिवया. आमी कलतेपणाचें विधेयपणाचें सेवेचें जिवीत जिवूंच्या ताची कृपा मागून हे स्तुतीचें गीत आमी गावया. ताळयो. ताळयो पेटून गाऊया रसनारांना पाडूया सगळे आमचे सत्य गावया भक्तीची देई कीर्तना सगळे आमचे सत्य गावया भक्तीची देई कीर्तना ताळयो पेटून गाऊया रसनारांना पाडूया सगळे आमचे सत्य गावया भक्तीची देई कीर्तना हालेलुया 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 सगळे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ताळयो पेटोवन पत्का सुटका दिव संवसाराक आयिल्लो सर्गी स्वतारूट आमकां उक्तें करूंक आयिल्लो समय आमचे मदें आसा. माया मुखांत ह्या भुमीक येवन देवा समोग आमकां ताणें कळीत केला. विधेयपणा कलतेपणा सेवेच्या जिवितांत आमी भागी जाता म्हणून ताणें आमकां शिकयलां. त्या पासून आमी देवाक अर्गां दिवया. पातकातावन सुटका दिवून संवसाराक आयिल्लो पातकातावन सुटका दिवंक संवसाराक आयिल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 सगळे हालेलुया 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 सगळे हालेलुया हालेलुया सगळे आजोबा हालेलुया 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 हालेलुया. उलो मारा विश्वास उलो मारा सगळ्या सत्य उलो मारा सगळ्या काळजा उलो मारा
विधेयपण असो गलतेपण असो शेगून आमच्या जिवितान रुता जाऊच्या बसत मागा सगळे स्पिरीत असो मनोभाव आमच्या ते रुता जाऊच्या बसो मागा आमच्या कुटुंबात सगळ्यांनी विधेयपणान गलतेपणान शिव एक बळवंत कुटुंब रुपीत करच्या दिशेन मागा हालेलुया हालेलुया हर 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 शदुलुलुलुलुलुलु हालेलुया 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 खुशी तिसरो मिस्टेरी खंयचो हा बेतलेमान जेजू जल्मता क्रिस्ताचे जनन त्या दिसांनी देवाचे उतर म्हणटा लुकाच्या म्हणजे अंदाजे 2 ओळ 1 थावरा 7 पर्यंत त्या दिसांनी ऑगस्ट चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्माण धाडलें हे पयलें जनगण क्लिरीन सिरियसो अधिपती जावन आशिल्ल्या काळार काडिल्लें देखून समेस्त आपलें नांव दाखल करूंक आपले संत गांवां गेली जुजे दाविदाच्या घराण्यासो देखून गलिलियाच्या नजरेत शारांत हांव जुदेयांत असलेल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो ताचे लगे करार जाल्ली ताची पतीन मरी ताच्या सांगाता गेली तवळ ती भरलेली गर्भेश्ठेन ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली आनी ताका जेजू म्हूण नांव दिलें आनी तो इम्मानुएल इम्मानुएल म्हणजे कितें पळया मरी पळया नजरेतांतून बेतलेमांत वचून बेतलेमाच्या गोरवांच्या गोट्यान कावणेर कशी प्रसूत जाली पळया दाविदाच्या घराण्यांत जेजू कसो जल्मलो सर्ग संवसार सोंपोत सुमी जेजू क्रिस्त मनीस कसो जालो देव आमचे मदें कशें जियोंक आयलो पळया वय की न्ही हां ही एक संतोशाची घडी पूण हो देव आमचे मदें जियोंक आयलोलो आमचे मदें आसा की ना आमचे मदें आसा की ना कसो आसा देव इम्मानुएल देव आमचे मदें कसो आसा कसो आसा हा हुंड्या रुपार आसा मागीर खंय आसा कसो आसा देव आमच्या सांगाता हा कोरोनाच्या काळार कोरोना कशें आसा एकलें विचारलें कोरोना कशें आसा आतां तुमचे बरी आसा म्हणालें कित्याक तुमी नरो ना तें कोरोना तुमकां पळयल्यार कोरोना उडयली जाता म्हूण न्ही गे किशोर कितें म्हणटाय पळया देव आमचे मदें कशें आसा देव आमचे मदें म्हज्या भावाच्या म्हज्या भयणीच्या रुपार आसा देव आमचे मदें म्हज्या घोवाच्या आनी बायलेच्या रुपार आसा देव आमचे मदें म्हज्या पुताच्या आनी धुवेच्या रुपार आसा म्हजो देव आमचे मदें म्हज्या सासूमायेच्या आनी सुनेच्या मदें आसा देव आमचे मदें म्हज्या पुताच्या आनी सुनेच्या मदें आसा देव आमच्या मदें म्हज्या धुवेच्या आनी जावयाच्या मदें आसा देव आमच्या मदें शेजाऱ्या मदें आसा देव म्हज्या आनी म्हज्या दुस्माना मदेंय आसा हें चिंताभास आसा देवाक फकत सोम्याक एवकरिस्तान मास वचचो न्ही सोम्याक फकत इमाजीन मास वचचो न्ही बगार सोम्याक आमी फेल्यातय सुजूंक जाय जेजू म्हणटा जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक केलें तें म्हाका तुमी केलें न्ही देखून क्रिस्मसाच्या काळार आमी गायता हांव कितें ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोसो बाळमोरयेसो रडच्या बाळशाच्या रुदानान तो मेळ्ळो कस्तेतेल्या मनशाच्या जिवितान तो मेळ्ळो सोदून आसता आनी आशेवन आसता बाळोक जेजू म्हाका मेळ्ळो ह्या बेळाक जेजूक सोदूंक वचचें आमी समजलें आनी खंय सोदूंक येचें न्ही खंय वेलाकान्नूर वचोन थंय बाळोक जेजूचें थंय जेजूचें दृश्य त्या एवकरिस्तान पळोवन हांगा शेजार आशिल्ल्या तुज्या कश्टेतेल्या भाव भयणीक कोट मारून गेल्यार कितें फायदो सांगा कांय फायदो ना देखून एक घडी परतोळे दांपया आमी
पळया जेजूक आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसमारा म्हज्या कुटुंबांची येतल्या थंय पळोवंक जायची कृपा मागा सकत मागा म्हज्या पती थंय म्हज्या पती थंय भुरग्यां थंय आवय बापूय थंय भाव भयणी थंय म्हज्या सासूमाय थंय मांवा थंय जावयां थंय सुने थंय थंय तो पळोवंक मागया म्हणजे दुस्माना थंय ती कृपा मागया आमी कृपा मागया आज विशेष करून तेर्स भेटीत आसतना आमी मागया गल्फ राष्ट्रांत इस्रायलामध्ये आणि इराणामध्ये अमेरिकामध्ये झुजावन आसा असो परिणाम गल्फ राष्ट्रां बघून आसात पण ह्या जेजू सर्वांचो देव सगळ्या राष्ट्रांचो देव मनशा कुळाचो देव तो मनशापणान जिवंक उलो दिता मनशा जिवाक गौरव दिवंक उलो दिता मनशाक एकामेकाचो मोग करून एकामेकाची सेवा करूंक उलो दिता तर ह्या मनोभावान थंय जावचें सगळें झूज रावोवन दी शांतीची मोडां थंयसर येवून दीत झुजाची मोगडां सगळीं नितळोवन दीत आनी थंयसर शांती सापान जावून दी म्हूण हो कणतेस भेटोवया आनी आमची म्हज्या उजव्याक आसली सांगाता आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची असलेल्या आमचेता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादी दसानी सदा सर्वता आमेन ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां भो सगळीं म्हणलें तळ्या एमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवा सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतेचे अधिगज आसल्या सरगार वनपाय पण म्हणजे मगच्या भाव भयणीनो सुमेची कृपा सुमेची शांती आमचे थंय देवून आयल्या मात्र न्ही पळया देव आमकां एकामेका थंय पळोवंक मेळटा हें व्हरतें भाग एकामेकाच्या सेवेंत देवाक पळोवचें देखून सर्गींच्या बापाक आमी अर्गां दिवया मदर तेरेसा म्हणटाली सोम्याक हांव एकामेकाच्या तोंडांत पळयता एकामेकाच्या जिवितांत पळयता देखून ही स्तुती हांव करतां देखून म्हाका संतोश भोगता देखून देवाक हांव अर्गां दिता म्हणटा ती देखून आमी उबी रावया ताच्या मनाक सर्वेस्पराच्या मनाक हे स्तुतीचें गीत गावया आनी एकामेका आमच्या कुटुंबाच्या सद्या पासत आमच्या भाव भयणी पासत आमच्या कुटुंबादारां पासत देवाक अर्गां दिवन ही स्तुतीचें गीत आमी गावया
मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भोगता चिंता ना जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना संताप मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भोगता चिंता ना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना वाट चुकून पयस पावलेली सांडून गेल्ली हांव ती शेळी वाट चुकून पयस पावलेली सांडून गेल्ली हांव ती शेळी सोदून म्हाका आयलोलो इंडा पाटी वेल्लोलो सोदून म्हाका आयलोलो इंडा पाटी वेल्लोलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो संताप मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भोगता चिंता ना जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना संताप मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भोगता चिंता ना जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना संताप मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भोगता चिंता ना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना हालेलुया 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 ओला मरा तुमच्या कुटुंबातही तुमच्या कुटुंबाच्या संघातही जेजू पळोवचे तुझ्या पतींतही तुझ्या पतींतही भुरग्यांतही खुदा तुवांतही तुझ्या जावयांतही सुनेतही तुझ्या आवय बापायतही भावा बहिणीतही जेजू पळोवचे सेसमऱ्यातही जेजू पळोवचे कोणते भाग सुमी आमकां भोग करून दी आणि या मुखांतर एकामेकाच्या मोगान एकामेकाच्या सेवेंत सुमयाचें संरक्षण करचें सुमया साखतीचें जिवीत आमकां जिवंक कृपा लाभोवन मागया हालेलुया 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 सगळीं राष्ट्रां इस्रायलाचे सगळीं राष्ट्र इराणाचे राष्ट्र अमेरिकाचे राष्ट्र गल्फाची सगळीं राष्ट्रां सुमयेच्या पांयांतळा समर्प्या थंयसर शांती समाधान उतार जावं दी सगळे झोजो ते सगळे रावों दी आनी सगळे एअरपोर्ट उक्ते जावं दीत सगळ्या मनशां सुडका सोडवण लाभोवन दी सुडका सोडवण लाभोवन दी मागा हालेलुया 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 बशया सौत मिस्टेर कितें करता सौत मिस्टेर हा बळका चिजूक तेंपलांत भेटयतात कोण मोरी आनी जुझे ना गी पाप मोरी मात गी पाप जुझे आनी मोरी दोगांय वतात न्ही गे देखून लुका सुवांजेल अध्याय 2 वळ 22 आमी आयकता मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ संशोध दीस आयलो देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो प्रथम जल्मल्लो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रमाणे त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायलेल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलीं पळया मोरी आनी जुझे वेतात जेरुजलेमाच्या देवळाक आनी प्रथम जल्मल्ल्या भुरग्याक देवाक समर्पितात आनी नियमशास्त्र कशें सांगता त्या प्रमाणे तीं पळया तो कायदो पाळटात आमकां वो तेर्स कितें करूंक वो एकण तेर्स कितें करूंक आमकां आपणे दिता आमकां साब्बातसो कायदो पाळूंक आमकां कितें करूंक दिता साब्बातसो कायदो पाळूंक आपणे दिता साब्बातसो कायदो खंयचो भूक लागल्या की आत्तां वाट सोडटा न्हय ते
हां साब्बातसो खाईदो खंयचो आयताराचे दुकरा मास का हां आयतार सोन भाग्यवंतपणी सांबाळ आयतार असो साब्बात असो दीस पवित्रपणी सांबाळ न्ही आयतार असो दीस आमकां पदरा लागीं डेट धरून घेतना पदर खंयचो आयतार खाली आग पड्या काले कारार धरूंक आसा मागीर काले रोस आसा मागीर काले काजर आसा मागीर काले मरणाची मीस ना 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 पूर आयतार जायचे कित्याक हां कोणें म्हळें न्ही रजेचो दीस पळया रजेचो दीस आमकां गम्मत करूंक आयतार एकलो मनीस आयलो फादर खंड वाटे बिजी फादर आज काले सकाळी उठोवन एक मोर्न आसलें मोर्नाच्या घरा भेट करून आयलो ताज्या उपरांत 10 वरांक मिटींग आसलें मात मिटिंगाक गेलो ताज्या उपरांत 12 वरार एक कितें आसलें एक रोस आसलो थंय गेलो 1 वराक 1000 आसलें मत ओलाक गेलो काजाराक खंय जेवलोय ओलान जेवलो काजाराक गेलो ताच्या उपरांत सांजे 3 वरां मीस आसलें मत कळ्ळें मीस मोर्नाची मीस मिसाक गेलो की सिमिस्त्रे गेलो मातर सिमिस्त्रे म्हणल्यार लेट जालो काजारांतून येताना सिमिस्त्रे पावलो सिमिस्त्रेक पावलो मागीर सांजेर परतून एक काजर पातर पळय इतली प्रोग्रामां पळय एटेंड केली मीस खंय गेलोय मिसा वचोंक टायम तो मेळो ना इतलें पुरा गेला मिसाक वचोंक टायम मेळो ना मागणें करूंक टायम मेळो ना 1 हप्तो देवान राखून व्हेला 1 हप्तो देवान सांबाळला दिसपडतो ग्रास दिला अर्घां दिवंक ना आमच्या काजारांनी आमचे आयतारा काजार जाल्यार नेगी व्हंकलेचें कार पयलें धाडचें व्हंकलेचें कार पयलें धाडचें 1 घंट्या पयलें वच गो रेस्पेर जागो ताचे उठून एक आवय आनी एक बापय थोडे पटी येता थोडे पटीन तो मागीर दूद काडूंक गेल्यार घरांत आसता मागीर येतात कळ्ळें तुमी वसा हांव दूद काडून डायरी दिवन मागीर येता म्हणटा तो ताच्या उपरांत मागीर व्हंकलेचें बस मागीर सोडचें कळ्ळें तें व्हरून घाल बां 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 करून 5 वरां सोडचें बस 5:30 येता आनी हांगा फादराक कितें म्हणटा पळया ही देवाची शिडी म्हणटाना बस येता बां ह्यान बात ते कळ्ळें बां देवाची शिडी म्हणटाना पुरो वाटी वडयली हांगा ती कितली 4 म्हणटे फादराक कितले 25 जण लोक कितलो 12 जण पळया मागीर थोडी आयली बसातान देवली हा पाद्रावाचे रुख आंबे बरे आहात रे हां थोडी आयली पाद्रावाच्या मांड्यार मस्त नाचलात म्हाका कोडयनात गे हांगा म्हाका कशें कळटा गो तें ती कॅमेरा गेल्यात न्ही तातूंत सावंड येता तें कळटा म्हाका अब्बा आनी उलयनासतना येतात पळय आनी बारी हुशारात आनी उलयतना इल्लें जागृत रावचे रे पाद्रेवा पुरो आयकता हां मागीर थोडी आयली जेजू उखलतना हांगासर थोडी नमस्कार केली थोडी पुरो पाठ करून सीदा समृद्ध देवलाक गेली च्या पिवंक कोणाक आयतार मीस कोणाक पळया हें आमी कोणाक शिकयता भुरग्यांक शिकयता भुरग्यांक आनी भुरग्यांक शिकयता भुरगीं तशें तें करतात दोतोर नासता म्हणसर भुरगीं आसात दोतोर आसात मिसाक आसात दोतोर जाल्या उपरांत भुरगीं दोतोर कशी नान मो मिसाक नान आदल्या आयतारा इल्लीशीं भुरगीं 160 भुरग्यांत काली 60 भुरगीं मात 100 भुरगीं नामतना सीदा गेल्यान खंय गेल्यान गोतुना पळया आमी आमच्या भुरग्यांक कितल्या मापान आयतार सोंदसो कायदो पवित्रपण बरें कर शिकयता तुमी चिंता कोणा पाद्र्या बसयो या मनीस खंयचो तेर्स बा 1 घंटो उतरलो तेर्स म्हळ्यार वो हा संपूर्ण तेर्स कित्याक तेर्स करता म्हाका कळचें पळया आमच्या मुस्लीम भाव भयणीचें फेस्त जालें न्ही कालच्या दिसा आजी फेस्त काली फेस्त तांकां बागी संतोषपती फेस्त हांवें मागला मिसा वेळार पळया तांची भक्त पळया 30 दीस कांय दीस जेविनात थोड्यांक तांची होटलां उक्ती आहात गी हां तांची शॉपां उक्ती आहात गी ना कितलेय बिजनेस हांव दी म्हजो फ्रेंड आसा कोडयार ताचें कॅन्टीन आसा बरें फीश फ्राय फीश फ्राय बरें मेळटा
या त्यांच्या रोजाच्या टाईमार नंतर ना कळले नवील नंतर ना हां काय ना बंदत आम्ही दीस म्हणे इतलो यार जावचे हॉटेल तुजें इतलो बिझनेस जावचें कित्याक बंद उरताय तूं जेवी ना जाल्यार व्हडली दुसऱ्यांक वाडणे ताका तो म्हणलो देवान दिल्यार मात न्ही बिझनेस जावचें देवान दिना जाल्यार कालें आसचें देवान दिलें म्हणी हांव देवान दिलें आनी उक्तें केलें तें आमकां खावंक मेळना जाल्यार कितें फायदो तें आमकां खावंक मेळना जाल्यार कितें फायदो देखून तशें जाल्यार वायट कर्ण आमी तें घेवन आमकां खावंक बगना तें आमकां खावंक तें मेळना समजलें कसले भक्त पळया नाका बिझनेस पळया हांवें एक फावटी एका इगर्जेंत पळयलें एकलो मनीस अप्रूप म्हाका दिसलो हप्त्या मदें एका मरणाच्या मिसा येयल्लो हांवें म्हळें तूं भायर आयलो ही ना पाद्रा हांव गांवांत दत्ता आसा पूण तुका पळोवंकूच ना आयतार एक फावटी मिसा येवनाय काल करचे बद्दल म्हाका कुंकडाची आंगड आसा आयतारात बिझनेस जावचें न्ही आयतारात बिझनेस जावचें न्ही देखून म्हाका मिसा येवंक वेळ मेळना पळया आमी खंय आसा देखून एक तेरच्या वेळार मागी आमी आयतार सुंदरसो कायदो बऱ्यान पाळच्यात आमकां आमच्या तबेन दिल्ल्या भुरग्यांक ह्या पवित्रपणाचो दीस कसो पवित्र दवरचो म्हणल्या अशी शिकोवची जाणवाय करपा ह्या पवित्र दिसा आमी कितें करूंक जाय आनी कशें पवित्रपणी सांबाळूंक जाय ह्या दिशेन आमी हर प्रयत्न करूंक आनी तो पवित्रपणाचो दीस पवित्रपणी सांबाळूंक जाय अशी कृपा मागून वय करून तेच भेटोवया सगळीं सांगाता कोण आतां सांगाता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज समका येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां भोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार नमान बरी कृपेन भरुल्ले सुमी तुजे संगाता श्री आमित तूं सुदेव आनी सदवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यां खातीर विनंती कराता आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान बरी कृपेन भरुल्ले सुमी तुजे संगाता श्री आमित तूं सुदेव आनी सदवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मानबरी कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमानबरी कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संग तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा सगळी संगाता ये मोजा जेसू आमची फाका तुम्ही ककुल मागयाम इतर सोन बघीन पुढे सांभाळण्यातल्या खातीर पवित्रपण आम्ही उघडायलेल्या खातीर त्या पवित्र दिसा भोवतो मान दिनातल्या खातीर मागयाम सोमे स्तोम्या
सडकन तुझी काकुळतेची अधिक गरज आसल्या सर्गार वोन पाय पुढे म्हणजे मगाच्या बाबडीनं आयतार सोन बघून पुणे सांभाळूंक आमकां जेजू उलो दिला आयतार असो दीस साब्बत असो दीस एक दिरवें जावन देणें जावन सुमेन आमकां दिला ह्या आयताराच्या दिसा देवाचें उतर देवाची कृपा पवित्र क्रिस्ताचें बलिदान आमकां दिवन आमकां अभिषेक केला त्या पासून देवाक आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती गीत गायून देवाक आमी अर्गां दिवया उबी रावया ताच्या मनाक हें गीत गावया Podveda taso adhika sarga samsara sada sarvata Jesu podveda taso adhika sarga samsara sada sarvata daryo gazota suryo lasota tara larani tachi mahima daryo gazota suryo lasota tara larani tachi mahima Hallelujah, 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 Hallelujah. Jnanani Manani Gaura Divya Sadaka Amsaraya. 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. हालेलुया हालेलुया उला मरा सम्य खालसा दावर अर्घा दिया पवित्रपणे आयतर असो दे समाजच्या कामको उलो दिला या तराच्या पवित्रपणे आयतराच्या दिसा आम सम्याची बेसावा जोडचो अवकाश करून दिला या पासो अर्घा दिया हालेलुया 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 हाला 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 हालेलुया हालेलुया बसया पंचवो मिस्टेरी कितें पंचवो मिस्टेरी सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा वर्सान वर्स जेजूच्या माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वतालीं जेजू 12 वर्सां आसता हरशींचे बरीस ती परबेक गेली परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत रावलो हें ताची माय बाप नेणान जाली तो पळयणाऱ्या सांगाता पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट चलून ती फाटीं आयली उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्यां दैऱ्यान वळखीच्या मोदें ताका सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत तीं जेरुसलेमाक फाटीं गेलीं 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां करनासलो आनी ताचीं सवालां जापी आयकले सुमेस्त ताची जाणटी कांयक विस्मीत जाल्ले ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जालीं तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव वडकन ती दुकान तुका सोदून आसले हांव ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात ताणें उलयलेल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना म्हाका भाव भयणीनो आमचीं भुरगीं जर तर भायर पडलीं जाल्यार सुकून गेलीं जाल्यार आमकां खंत भोगता की ना तेणें वॉट्सॅपार पेपरार पळयता हांव भुरग्यांक किडनॅप करतात भुरगीं सुकून वेतात पुलीस कंप्लेंट दितात आवय बापाय रडटात रुदान करतात न्ही गी पयलें आमचें कुंकडा पील एक सुकून गेलें जाल्यार सगळीं फाड आनी सगळीं रान सोदून न्ही गी गी को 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 बा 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 म्हणून आपयताले आमी भात घालून कोंबिनांत ना मागीर चिंचालें कोणेंगी कोलेरान केल्या जायचे पेरमारीन गिळल्या जायचे कोल्यान केल्या जायचे म्हूण चिंचाय वय की न्ही एक गायरू येवं ना एक वासरू येवं ना जाल्यार केंपी हे गो मुट्टी हे गो आंबे आंबे म्हणचे आमी गायर रांदता चेवटून
मेळना जाल्यार खुशी मेळना जाल्यार बेजाराय न्ही गी हां मलगड्यांक तो आसरो आसलो भुरगीं सुकोवन गेलीं जाल्यार न्ही गी कोल इकोंत आसली न्ही पळय की न्ही तुमी केन्ना जाण सुकोवन गेल्यात गी हां सुकोवन गेल्यात गी ना गी तुमकां करूंक व्हरूंक की ना न्ही तुमकां पळयतना बेन दिसता कोण हाका वेल्यार मार खायची म्हणून कळ्ळें हांव एक पटी सुकल्लो गत्ताय हांव एक पटी सुकल्लो खंय दुकरां उठून देवा म्हज्या म्हाका दुकरां सरी केलो हांवें बेटी सुकल्लो मार्केटीन म्हजो आन बडे म्हाका दुकोर हाडूंक या रे म्हणलो हांव धाकटो ताणें म्हळें हें नाका म्हणून हांव फाटल्यान गेलो चिमटी कळ्ळें थंय वचून पयलीं मार्केट आसली कोताय हांगा थंय सकाळीं दुकोर इकचें सांजेर मासली इकची कळ्ळें पानां पुरा वरनेचें पानां पोपळां गडाई पुरो वरनेचें मार्केटी पयलीं बाय थिंग सुंक दिवंक आसलें सुंक ते दिवन येचें मागीर त्या सायडीन मार्केटी भितर इकताना एणें पुरा कोबा ज्यूस आसलें कोबा ज्यूस न्ही गणाचें विलियर्स पंपाचें कोबा ज्यूस ना म्हाका कोबा ज्यूस जाय म्हणें पयलो एक कोबा ज्यूस दिलो बरो व्हडलो ग्लासान त्यात बालदेन बुडोवन दिवचें तांणी उदक कळ्ळें धुयनांत पिवन जाल्यार बस्क बुडोवचें 5 ग्लास एकत्र पडीन धरचे हातांत बस बुडोवन अशें तेंत उदक सकडांकी पूण बरो आसलो ज्यूस पियेलो मागीर दुकर पळोवंक गेल्या दुकर पळोवंक कळ्ळें परबले उंदो देतोले परबले उंदो देतोले आना नुकलचें पांयांक धर नुकलचें ताणें किरें किरें मारचें लांब पळयचें न्ही लांब खंयचे जाती सो पळयचे हांव 2 दुकर पळयले कळ्ळें 2 दुकर एक काळो एक धवो हां तिका कोत्ता तूं आहली गी तिणें म्हणें धवो म्हूण तूं आहली दिसता न्ही म्हाका गोत्त ना आनी गोणयेंत घाले कळ्ळें खंयची गोणी साकरेची गोणी सुंबाची तूं आहलें गी सुंबाची गोणी ताणें पळयली आनी दोग पळयलो कितलीं जाणां आहलीं मार्केटीन देव जाणा हां कळ्ळें कळ्ळें हां काल सांगलें गी म्हाका तूड आसना हांव काल सांगता म्हण करना हां उपरांत आनी कांदार गेलो सीदो गेलोच न्ही ताका दुकराचे पिलो मेळ्ळो म्हूण हो पिलो थंयत हो पिलो थंयत हांव आना म्हूण गेलो गेलो खंय गेलो तूं गोत ना हे लोकांच्या केटीन पळय शुक्राराचें हांव येदो पिडलो हो सीदा गेलो तूं BMBS आसलें BMBSार सोडलो सीदा गेलात बसार तिकेट काडल्या पेपर मिलाड येताना पूत घ्या पूत नंत ना ताका तिकेट फ्री न्ही म्हाका तिकेट काडून नातली न्ही ते वडांक मा तिकेट हो नंत ना हांव हांगा रडटां एकलो मोपळ्यान बसयलें म्हाका थंय कुल्लू वडे कुल्लू म्हूण बस आमीर बरवेर कुल्लू म्हूण हांव रडटां हे बरो बांगडे विकतात तारले विकतात आनी हांव थंयत हांवें चिंतलें म्हजो बाप्पान म्हाका सोडून येयलो म्हाका दुकरत इम्पोर्टंट हांव ना चिंतलें मागीर लोडान आयलो दुकराची कोणी व्हरून खंय रे तूं हांगात खंय रे तुका येवंक ना गे फाटल्यान ओ दुकरां बील कोणाक दवरला म्हाका जाता देंवंक पळया त्या दिसचें बें आसा पळय न्ही गे ल्हान भुरगो न्ही गे खारकोळ पेस्तांत सुकोवन गेल्यार कशें जाता पळय गे न्ही सुकल्यार गतत देवा म्हज्या तेजो ल्हान आतां जाल्यार कशें येत ल्हान आसतना कोण आसात न्ही गे तुमकां खंय व्हरून हिमालया सोडणेचें तेका कळटा देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन पळया सुकल्यार कशें आज आमचीं भुरगीं अशें सुकनात कशें वाट सुकोवन वचनात खंय पेंडेन उरनात खंय बस स्टँडान उरनात पूण आमचीं भुरगीं सुकोवन वेतात आवय बापाय कळनासतना वायट फ्रेंडशीप करतात फेसबुकार इंस्टाग्रामार आनी खंयच्यार आनी सुकतात आवय बापाय गुतूच ना काजर जायना गो खाल्या काजर मम्मी आतां इतलें की आनी की 15 जालीं मोत मुसर काजर नाका 28 जालीं काजर जायना गो राव मम्मी आनी 2 वर्सां कित्याक म्हळ्यार थंय लाव आसा सांगिना हांगा सतत आवय बापायक पळया थोडी फावटी वाट सुकची आसात थोडे फावटी ड्रग्स अफीम गांजा असल्या वायट सवयीक बली जावन थंयसर खंय परगांवांत आसले कडेन खंय भायर रावले कडेन काम करतले वायट दिसता सावन वायट सुकलेली भुरगीं आसात मोबायलाचें एडिक्शन जावन पबजी गेम आनी खंयचो गेम फायर फोर्स गेम आनी फ्री फायर देवा म्हणजे इम्प्रो खेळटात पळय फ्री फायर आनी पबजी मागीर कहलें कोरियन लव गेम असले पुरा गेमान उळोवंक जावन
वाट चुकतात भुरगीं वाट चुकतात तांकां मागणें नाका आवय बापाय नाकात हेरा म्हाका उलोवंक नाका फकत कुडांत बंद करनासता तांचे त्यागत तांकां शिकोवंक नाका होमवर्क करूंक नाका आवय बापाय उलोवंक नाका भाव भयणीर उलोवंक नाका खंयच्या फंक्शनाक वचोंक नाका खंय वचोंक नाकात आयसोलेटेड वाट चुकली कितें फायदो थोडे आवय बापाय वाट चुकतात आवय बापाय वाट चुकता आवय वाट चुकता बापाय वाट चुकता थोडे फावटी अशें घडटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जेजू म्हणटा वाट चुकोवंक नजो संवसारी वाट अशी पेंटेची वाट वेजी चुकल्यारी खंय मार्केटी वेची वाट चुकल्यारी जिविताची वाट चुको नजो जिविताची वाट बरेपणाची वाट सर्गीच्या राजाची वाट आमी चुकोवंक नजो जेजू स्वस्थ सांगता देखून एक घडी परतोळे जांपया वय कणतेच पेटोवया वाट चुकलेल्या सर भुरग्यांक थंय जावं पुरो वायट साले वरवीं वायट इश्टगते वरवीं वायट मादक द्रव्याच्या त्या सावासा वरवीं वायट इश्टगते वरवीं खोट्या इश्टगते वरवीं वायट सोया वरवीं जर तर आमची भुरगीं आमची इवाजाणां सुकोवन गेल्यान जाल्यार आमची वडिलां सुकोवन गेल्यान जाल्यार आधुनीक माध्यमाच्या बळान सुकोवन गेल्यान जाल्यार तांकां फाटीं अशें वैकण ते पेटोवया उजव्या कासली सांगाता आमच्या बाबा निमी गेल्या सगळ्यां निमी गेल्या सगळ्यां निमी घालन आमच्या हातू बारन वैकण तेच पेटोवया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरी बरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे मोपयं खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे घडीन आमेन महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो सदां आनी सदां सर्वता आमेन ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी हेम कोणाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तम्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्या सर्गारवन पाय नमार आनी एका कुळतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारताव आमी बदे सेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसताव आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव तर तो आमचे शकये ते तुजे एका कुळदेवळे आमचे वर परती
आणि उपदेश उपरांत तुझे कुछ है नहीं पॉट जो काम कांद गए ये दे ये मगाडी तुला भी ओंकार मरी बगे वंती देवाचे महिमा बस विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्या कामी फौजांचे उभी रविया मुगाच्या बाबडीनो 5 कण तेर्स संतोषाचे मिस्तेर आमी निहाळले आणि या मिस्तेरांत तुमी आमकां कितें संदेश दिता देवाचे उतर कितें आमकां सांगता तें आमी समजल्या न्ही गे वय कितें दो लांब तेर्स केल्या तुमी दळू केल्या दो लांब तेर्स पळया तुम्हाला लगभग 1 hour 15 minutes तेर्स असलो तेर्स आमच्या जिवितांत इतली बेसांवां जोडूंक शकता फकत करूंक आसा म्हणून आमी मागणें करचें न्ही बगर आमी केल्लें मागणें तें फायद्याचें जायचें देखून त्या पासून देवाक आमी अर्गां दिवं असलो तेर्स करचें बाग आमकां फोव केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गान चेजो उगडाप चेजो आराधन चेजो हालेलुया पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो 1.5 घंटो भर गेलो 8:30 जालीं वरां 1.5 घंटो गेर भर जालो आनी थोडे घंटे मात उरचे देखून सकाळीं उजवाडटा पर्यंत आमी रावूंक जाय उजवाडटा पर्यंत चैतन म्हणूंक बरो घरा वच न्हिदे आनी वॉट्सॅपार पळय आनी मोबायलार पळय युट्यूबार पळय घरा वचून न्हिदे म्हणून मुडो ना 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 तुमी म्हणूंक जाय ना चैतना आज आयच्या राती तुजें उतर हांव बिलकुल आयकना म्हणजे आशिल्लो पयस न्हीद येवं दी जेम येवं दी कितें येवं दी हांवें नांगरा हात दवरला फाटीं पळयना कित्याक म्हळ्यार सुमेचीं बेसांव फाल्यां सकाळीं तुमकां मेळटात मिसाच्या बलिदाना वेळार मेळटात जर तर तुमी ताच्या पयलें गेल्यार तुमी रितें पोतें घेवन येतात कांय मेळना देखून तुमच्या पोत्यान बरो देव सुम्याची देणी बेसांव बरी जे जाल्यार उजवाडटा पर्यंत रावचें देखून हें तुमी निशेव करना आयल्यात तुमी रावा आनी उपरांत पंत्यार 3:30 वरार पुरसांव आसा पुरसांव पळया पुरसांव आसा आमी वात काडून घेवन आमी पळया देवाची काकूळट मागोवन परगांवांत जावचें झूज रावचे खातीर विशेश करून तो पुरसांव आमी काडटले हांव भुरग्यांची परिक्षा बऱ्यान जावचे खातीर सकाळीं 3:30 वरां पुरसांव काडून उपरांत येतले हांव आनी उपरांत आयल्या उपरांत हिलींग सेशन भलायकेची सेशन हिलींग आनी डिलिव्हरन्स हांगासर आसतलें जायते पाद्रे आपयतले आनी हांगासर जातले सगळीं रात थोडी बोटी इल्लीशी बोर जावंक पुरो थोडी दिवंक पुरो सगळें आसतलें पूण आमची कूड अस्कत जाल्यार आत्मो तयार आसा कूड अस्कत जाल्यार त्या अस्कत कुडीन सुम्याची स्तुती करचे प्रयत्न करया देखून ही रात देवान आमकां फोव केल्या सकाळींचे मिसाक कोणाक तुमकां तेसांव दिवंक आसात भुरग्यांची दवेची परिक्षा जावं विजा जावं बरें कामां जावं खंयचीं तेसांव तुमकां दिवंक आसा मिसाच्या बलिदानाक तुमकां दिवंक आसा जावं ना मिसाची बलिदानां तुमकां दिवंक आसा जाल्यार तुमी मिसां दिवेत म्हजे लागीं ती मिसां दिवेत हांव थंय आसता म्हजे लागीं मिसां दिवेत ती मिसां सकाळीं सांगून तुमच्या हृदया खातीर तीन आमी मागतले हांव देखून सुमयान आमकां अवकाश दिल्या पासून देवाक अर्गां दिवया आनी हें स्तुतीचें गीत आमी गावया थाळयो भेटून सर्वेश्वराची स्तुती करूया महिमेवंताची गद्याने आण्या सर्वेश्वराची स्तुती करूया महिमेवंताची गद्याने आण्या सियोनाच्या निवासानो बोग मारा सियोनाच्या निवासानो बोग मारा कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया सगळी हात उबार हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया थाळयो कष्टातल्यांचे कष्ट हाळू करता रडतेल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता कष्टातल्यांचे कष्ट हाळू करता रडतेल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता बरादीक वजन आमची तो वयता बरादीक वजन आमची तो वयता
Sergin suntu samkandita Sergi suntu samkandita Haleluya Haleluya Servespora sutikara Haleluya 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 Servespora stutikara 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 Haleluya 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 उला मारा विश्वासा उला मारा सगळ्या खालचा उला मारा सगळ्या सत्य उला मारा आमचा समय आमच्यामध्ये असा उला मारा Haleluya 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 हाला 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 Haleluya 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 उला मारा सगळ्या खालचा उला मारा सगळ्या सत्य उला मारा येशुवे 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 जेजू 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 Haleluya Haleluya हाला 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 Haleluya Haleluya सर्वेश्वरा स्तुती करा हालेलुया सगळे हालेलुया हालेलुया सर्वेश्वरा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेश्वरा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेश्वरा स्तुती करा हालेलुया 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 हर गांधी जो गुलाब जी द्वारा गांधी जो हालेलुया हालेलुया हर गांधू का सुमिया जीजू गुलाब तुका सुमिया जीजू हर दान तुका सुमिया जीजू बसिया मुगेच्या बाबडीनो 1.5 घंटो भरू आम्ही सुमियाक स्तुती केली संगता तीर्थाचे भक्तीपणादारले विविध गरजांखातीर मागले आता आमी संजेच्या पेजे जेवणाक आयती जाता देखून पेजे जेवण जाल्या उपरांत तुमी हांगासर येवचें 9 वरार बरते 9 वरार आनी एक सेशन सुरू जाता विग्गी जेवा वॉशरूमाक वचून येया स्त्रियांचे वॉशरूम थंयसर आसा दादल्यांचे वॉशरूम हांगासर आसा तुमी वचा आनी घडयेन तुमी जेवन वॉशरूमाक वचून तुमी फाटीं येवचें परत 9 वरांक आमी सुरू करता ह्या संदर्भार उबी रावया ह्या पेजे जेवणाचेर आशिर्वाद मागया सुमेश नवी आमचो आदार लाजर गाणे सर्वेस भाव तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं प्रार्थूया सगळींच्या भोव मंगळ बापा ह्या जगराण्याच्या राती बसो तुका आमी दिन वाचता आतां पेजे जेवण आमी आयतें जालां हे जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण तयार करूंक वावरलेल्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर्वदानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण जेवच्या मारींतल्यान तुजो आशिर्वाद घाल तशेंच हें जेवण जेवन सगळीं रातभर जागी रावन तुजी स्तुती करूं मागणी करूं आनी तुजी बेसांवां जोडूंक आमकां फोव कर जो जी तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन विग्गी गडाय करिनासतना वचून तुमी फाटीं येवंक विनंती
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान छेसो उगलाब छेसो आराधन छेसो येसुवे वंदने येसुवे स्तोत्र अर्गान छेसो उगलाब छेसो आराधन छेसो हालेलुया उगळ बोबडीनं परत तुमका समेस्तांक याराती स्वागत म्हणता 57 8:30 मुसो तेरस जालो 8:30 9 मुसो जेवण जालें गे जेवल्यात गे पोट भरलें गे कशें जालें जेवण बरें जालें आंब्याची चटणी बरी जाली गे बरी जाली व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आणि त्या जेवणाच्या शक्तीन सकाळी पर्यंत देवाची स्तुती करी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सगळी तुम्ही सकाळी मुसो रावंक आयल्यात मो सगळी तुम्ही सुमयाची बेसांव जोडूंक आयल्यात मो सुमयाची सगळी भलायकेची दायज सगळी तेणी तुमच्या पोत्यांनी बरोवन व्हरूंक आयल्यात मो सकाळी मुसो रावचे अर्द्यार गेल्यार मेळना काय ना सोन्ने पोते खालीच तोरीचे पडटा देखून सकाळी पर्यंत रावा आणि सुमयाची स्तुती करा आणि उडास्त वरा ही रात तुमच्या जिवितांत आशिर्वादाची रात जातली एका ना एक घडये ही रात तुमकां कुमोग जावन तुमच्या कुमकेक येतली तुमकां सांगात दितली उडास्त वरा देखून ह्या राती निरंतर सुमयाची स्तुती करून सुमयाची बेसांव जोडया परत तुमकां स्वागत म्हणटा आसतना आमचे मदें आसात मनाती बाप दीपक नरोना मुकली 1.5 वरां 10:30 वरां पर्यंत ते हांगासर आमकां देवाचे उतर प्रगट करतले मागोवंक देवाची स्तुती करूंक आदार दितले हे आमच्या पत्र्या बसोत आमी विशेष करून मागया फक्त तुमकां बरो स्वागत म्हणटा स्वागत मागता पत्र्या पाक आमी हात उबारना उबी रावया हात उबार पात्र्या पा खातीर हांगासर आमी समेस्तां खातीर विशेष करून मागणें करया हालेलुया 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 सुमया जेजू ह्या जागरणाच्या राती बसत तुका दिन वाजता आमच्या मदें हांगासर आसात मनाती बाब दीपक नरोना हांगासर देवाचे उतर प्रगट करून तुजी स्तुती करूं आनी ह्या मुखांतर आमची मागणी तुका उबारूंक आमकां कुमा करचे हांगा आसात तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल कृपेचे बेसांवांनी वर्स घातला बाई हे सगळे प्रत्येकाचे तुजो आशिर्वाद घाल ही सगळी रात कृपेची रात सावन परिवर्तन कर हांगासर आसले हर एक तुजे बेसांवांनी बार तुका सा महिमा तुका वरदान हालेलुया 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 बसा कशी आहात तुम्ही कितली वरां जाली हांवें सकाळीं जालें म्हणून आमचे इतलें लायट पुरा पळोवन ओके क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो आज तेणें थोडी भुरगीं दिसतात म्हाका कित्याक म्हळ्यार हें वर्स मागलो दे सिजन भुरग्यांचें वर्स म्हूण समर्पिलां त्या देखून आयची जागरणाची रात भुरग्यांक जेजू लागीं हाडूंक आनी ह्या जागरणाच्या राती भुरग्यां थंय मागण्याचें जिवीत रुपीत करूंक जेजू आपोवणें दिता जेजू लागीं भुरगीं आयिल्लीं 2025 वर्सा तेन्ना आपयता आसतना आज जेजू लागीं भुरगीं येतात की म्हणलें ह्या जागरणाच्या राती आमी इल्लो विमर्शो करचो भोव गरजेचो जावन आसा देखून आमच्या भुरग्यांक जेजू थंय हाडचें आमच्या भुरग्यांक जेजूचो आशिर्वाद घेवचो ही वर्ती जबाबदारी आपल्या आवय बापायन जल्म दिल्ल्याची त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो आवय बापायन करीत जाल्यो थोड्यो संगती आमी दिसपट्ट्या जिणेंत पाळी जाय पडटात त्या जाल्यार मात भुरग्यां ती मागण्याची उर्बा चडून तांचें जिवीण सुपळ जाता आज आमी हांगासर आसा न्ही गे चलते मागणी बूक पळयलें आनी आयलां कोणें पळयनातल्या हांव ल्हान आसतना हो पयलें बूक म्हाका दिल्लो पप्पा मम्मीन आनी आज हांव परतून कितलो पळय उडास दोन आनी आयलां आतां तुमी चलते मागणी बूक पळयल्ल्या म्हणल्यार म्हाका मस्त खुशी जाली कित्याक तुमी क्रिस्तांवां आतां म्हजें सवाल कितें गी म्हळ्यार ते चलती मागणी बुकार मुखल्या पाठांत त्या भागांत
कालिंगी बरोवन आसा थंय तें कोण सांगता पळया थंय आसा जाल्यार चालती मागणी बूक काडनाकात चालती मागणी बूक तुमकां दाखयलो आनी लायव्हार तें करेक्ट कळ्ळें चालती मागणी बूकच म्हणून आतां बूक हांगा दवरलो हांवें आनी तातूंत बरयल्लीं 3 वाक्यां आसात पयल्या पेजीर तुमकां हांवें मोस करूं ना बूक दाखोवन क्वेश्चन विचारलो पाद्रा बरो सांगा आतां पयलें जेजू हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजो मोग कर जालें हांवें 3 सांगलें ताणें 2 केलें तांदूळ कितें बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे तें करेक्ट सांगचें थोडे बडी तुमकां फंक्शन करतना हें सवाल विचारलां जावं की पुरो तुमी सांगलां जावं की पुरो ताजी उरपा पळयता म्हाका मस्त खुशी जाली इतलीशी प्रायज जाली रे 2-3 सेंटेन्सां मोतीन दवरचीं आजुनी हांवें हे दवरलो जसो ल्हानसो चालती मागणी तुमच्या मुखार हाडुल्लो पळय तशें जालें त्या देखून आज ताणें सांगलें तें 1 मार्क्स सोडून गेल्लें 2 परफेक्ट 100 मार्क्स भुरग्या तूं म्हाका जाय पयलें सेंटेन्स आसा ताजे उपरांत ताणें सांगलें तुजो हांव मोग करतां तिसरें तूं म्हजो मोग कर आतां 3 सेंटेन्स जालें देवा फादर म्हाका हें गुर्तुनातलें आमच्या बाबा नामार मनीस जाल्यार रापक्क सांगता हांव हेंत गुर्तुना आमकां चालती मगण्याच्या पयल्या पटन काले आसा गे म्हण 60, 70, 80 वर्सां जालीं न्ही गे सावल सिंपल दिसोंक पुरो ती मागीर एक आसा चालती मुगड्यार पयल्या पेजीर कालें आसा आतां मांडो करपून सुरू केल्यार तें येता बाळोक जेजू भुरग्यांचो जेजू आनी बाळोक जेच्या पुणशेता तुमी आज हांगा जागरणाचें रात करूंक हांगासर आयल्यात तेन्ना बाळोक जेजू थंयसर आसा 2025 वर्सां मुखार बाबा भयणीनो जेजून आपल्या भुरग्यांक आपयलें आनी थंय आशिल्ल्या वडिलांनी सगल्यांनी त्या भुरग्यांक आपोवन हाडलें जेजू लागीं आज एक सवाल तुमच्या मुखार कितलीं वडिलां आयतारा मिसाक येतना आपल्या भुरग्यांक सांगता मिसाक आपोवन हाडटात की म्हणलें एक सवाल ना फादर तें 2025 जालीं गे आमी जेजू आसतना नातल्ल्या पळया तुमी आमी खंयच्या परिस्थिती वचून पावल्या गी म्हण 2025 वर्सां कितलीं आवय बापूय आपल्या भुरग्याक मोगान घेवन आयताराची मिसाक हांगासर ह्या खंयच्याय मंगळूर देशीचे पिरगजीन येतात ती आवय बापूय निजायकी बागी म्हण येत हे सवाल तुमकां सोडलें दुसरें सांव पावलो कितें सांगता आमी शिकोवंक आसा आमी मस्त बडी शिकता शिकोवणी आमच्या पिरगज पाद्र्याबाचें काम न्ही सिस्टरांचें न्ही या शिक्षकांची न्ही इस्कॉलांत जल्म जाता दिल्ल्या आवय बापायच्या भुरग्यांची वाडवळ जाता शिकोवचें आनी थंय आमी चुकलां जाल्यार पापा फ्रांसीसान सांगली उतरां आसा जे काम आसा आवय बापायचें जावन आसा म्हण पापा फ्रांसीस सांगता तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो देवाचें उतर मतेवच्या वंजेलांत 19 अध्यायांत 13 ते 15 कितें म्हणटा गी म्हण आमी पळोवया ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरून मागच्या खातीर लोकांक तांकां जेजू सरशी हाडली आनी सिसांनी हाडिल्ल्यांक बेश्टयलें पळय थंय बेश्टयलें हांगा कोणी बेश्टयनात कोणी बेश्टयतात की तुमचो पिरगोचो पाद्रा खंय म्हणी बेश्टयलें आसा की भुरग्यांक हाडल्याक पळय थंय जाल्यार सिसांनी बेश्टयलें जाल्यार आपली आवय बापूय भुरग्यांक हाडून आयिल्लीं तो जेजू तांकां म्हणलो कितें म्हणलो ल्हान भुरग्यांक म्हजे ससी येवंक सोडा तांकां आडयनाकात कित्याक सर्गीचें रास तसल्यांचें सई तांचें म्हण सांगू ना तसल्यांचें सई उपरांत तांचेर हात दवरून तांचो कितें करी लागलो जावंक पुरो ल्हानशें देवाचें उतर तांकां मस्त शिकोवंक आसा मग भाऊ भयणीनो
आमची भुरगीं स्पिरिच्युअल लायफांत खंयसर पावल्यांत बाबत क्षेत्रांत आपले आवय बापाय कितलें तांकां प्रोत्साह दितात की म्हणलें सवाल जेजू कोण देव कोण मिसा कितें हांवेचें म्हणलें एक सवाल भुरग्यांच्या मोती आसा जाल्यार ल्हानपणार ताजी आन्सर दिवचें आमच्या आवय बापायचें काम जावन आसा. आज भुरग्यांक मोलादीक वस्तू दितात, व्हडली व्हडली मोबायलां दितात. कोणें म्हणी मंगळज्योती वचून येदो व्हडलो बूक आण, कोणें म्हणी आपल्या भुरग्यांक दिल्लो जाल्यार हात उबार करया. सिन्सियर म्हाका पळोवच्या खातीर तुमी हात उबार करनाका. तुमी हात उबार करतना बागे तूं कुरीस पळयता, त्या देखून बेजार ना तूं. बारीक 4-5 भंगार एक हात वयर आयले कित्या पुरसत ना बादर, पुरसत ना. मोबायल येदो व्हडलें त्या भुरग्या हातान दवरूंक समेत जायना. दितात की ना? तेन्ना भुरग्यांक कोणें पाड करचें? मम्मीन डाडान म्हणलें की सवाल तुमच्या मुखार आज दवरता मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आमच्या भुरग्यांक आमी दिता आसतना आमी पळय जाय पवित्र पुस्तक वाचूंक हातान दवरूंक तें आमी शिकय जाय. आनी जेन्ना आमी तें देवाचें उतर कशें नियाळचें, देवा लागीं कशें उलोवचें, आमी देवा लागीं केदळा उलोवचें, कश्ट येतना, पिड्या सेड्या येतना, एकसर पडटना, आतां 10वींतली एग्जाम सुरू जातना, PUC एग्जाम सुरू जातना, रिजल्ट लागीं लागीं येतना 10 वाती पेटोवन बाळोक जेजूड मागचें. 10 वर्सां तो ना. रिजल्ट येवंक 2 दीस आसतना कर्नाटका गव्हर्मेंटान अनावन्स करतना खोले मागणें. कित्याक? म्हजो पूत पास जायचे, म्हजी धूव पास जायचे, बरें कर मार्क काडयचे म्हण. तेन्ना वर्साच्या पयलें बरें शिकून मागलें जाल्यार तुजो पूत तुजी धूव पास जातात की ना? मोगाळ भाव भयणीनो, हें चिंतप आमकांच दिसाचें भोव गरजेचें आसा. साबार फावटी आमचें मॉरल लायफ, आमची नैतिकता खंय आसा की पळयचें. आमच्या भुरग्यांक खंयचें सारकें खंयची चूक तें भुरग्यांक शिकोवचें आवय बापायची जबाबदारी जावन आसा. कशें हांवें प्रामाणीकपणान जिवोवचें म्हज्या घरांत, म्हज्या इस्कॉलांत, म्हज्या पिरगजींत, कशें हांवें वडिलांक विधी जावन जिवोवचें, वडिलांचें उतर कशें आयकोवचें. देखून भुरग्यांक जेजू लागल्या भुरग्यांनी आशिर्वाद झडलो आनी तीं बरीं पावंडाक पावलीं. मोगाळ भाव भयणीनो, खंयचोय एक पूत या धूव आपल्या पिरगसीन येता, या जेजू मुखार येता, तो निराशी जावन फाटीं गेल्लो ना. आनी मागल्ल्याक मेळिल्लें म्हणून ना, सगल्यांक मेळटा. खाली नितीवंत मनशान मागल्लें ताका मेळटा. आनी जेन्ना हांव हे नितीवंत जावन मागता खंडीत मेळटा म्हणलें बाबार तेजें सत ह्या पवित्र पुस्तकान आमकां दिलां. आनी तिसरें भुरग्यां आमी शिकयचें मोगाचो संबंद. आनी हो संबंद पयलें देवा थंय आनी दुसरें आपल्या आवय बापाय थंय तो संबंद रुजू करचें. मागीर तुमचे फ्रेंड्स जावंक पुरो, इस्कॉलाचे तुमची फ्रेंड्स जावंक पुरो, ह्या वाड्याची भुरगीं जावंक पुरो, तें तिसरें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी शिकूंक जाय आमचो संबंद देवा थंय आवय बापाय थंय पयल्यान पयलें आमी भुरग्यांक शिकोवंक जाय. आनी चवथें जावन आसा भुरग्यांनी विंसूंक जाय. आमी ल्हान आसतना आमकां गोत्तून नातलें, सगळीं इस्कॉला येता म्हण हांवूय येतालो. शेजारचीं शीता गेल्ल्याक रामान इस्कॉला येचें, काल्यार शीता येता रामाक गोत्तूना. रामा कित्याक येता? शीता गोत्ता. कित्याक म्हळ्यार शीतान बरें शिकून पास जावन बऱ्या हुद्द्यार पावंक. रामा कित्याक येता म्हळ्यार शीता येता न्ही, तशें हांवूय येता. तशें आमी व्हड जाल्ल्या. आतांची भुरगीं तशीं न्ही, परकितात, मम्मीगेड सांगतात, डॅड्यागेड सांगतात. आनी अशें आसतना विंचणी करूंक आस ती विंचून काडटास. आनी शिकोवचें भुरग्यांक विंचणी आवय बापायचें काम जावन आसा. जर तांणी विंचून काडल्या उपरांत अय्यो म्हजी भुरग्यान वाट पाट केली म्हूण रडल्यार कितें फायदो? त्या विंचणी काडटा आसतना आपली आवय बापाय ती जबाबदारी काणयतात जाल्यार भुरगीं कोणी खंयच्या रॉंग पावंडार पावना. त्या देखून शिकप दिवचें, डिग्री शिकोवचें, क्रमेण देवाक सोदचें. कितें जाता तुमकांच पळोवचें काय. त्या देखून आवय बापायचो पात्र म्हत्व आसा. भुरग्यांच्या वर्सांक समर्पिल्लें वय जाल्यार आवय बापाय
कुटुंबात जतन करता भुरग्यांचो पात्र करता आनी हें आमी ल्हानपणां शिकोवचें भोव गरजेचें भोव मोगाळ भाव भयणीनो म्हज्या भुरग्यान खंयचें वाट तरी जाय खंयचो बेस ताणें वेंचून काडी जाय कसलें आपणें ताणें पाळोव दी जाय म्हणलें वेंचोणी भुरग्यान आपल्या करी जाय आयच्या ह्या आधुनीक संवसारांत कॉम्पिटिशन आसतात आनी आमचीं भुरगीं कॉम्पिटिशनांत कितलो तरी वेळ कॉम्पिटिशन करून म्हाका मॅडल मेळाचें म्हाका प्रायज मेळाचें म्हणलें आसा कोणें म्हणी खंयच्या भुरग्यांनी दोतोनीन पाश्टेचें म्हाका दोतोनीन मॅडल मेळाचें चुकान आसतना दोतोन वसाचें म्हणलें खंय आयकलां गे आलंकारान मात गे मागीर खंय सगल्यांनी बारी बरी पवीस सभा म्हाका बारी खुशी जाली हें आयकून मात एक विशय कली सांगची म्हळ्यार आमची भुरगीं आमकां तडबडी परिक्षा करतात न्ही गे परिक्षा करतात तुमी कशें चलतात तीं पळयतात आनी त्या प्रमाणे तीं चलतात भुरग्यांक शिकयचें म्हणना तीं शिकतात ऑटोमॅटीक हें पुरो शिकयचें म्हणना ऑटोमॅटीक त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो भुरगीं आमकां मोगाचीं जावन आसात त्या भुरग्यांक आमी कशें वाडय जाय म्हणलें भोव आसा आनी भुरग्यांचे सांगचें जाल्यार ते पयशे मनी ती बारीक अशी न्ही गे मानी नाटल्यार जायना म्हजी मम्मी बरी न्ही तुजी मम्मी बरी कित्याक पयशे पयशे तूं म्हणल्यान पयशेच सीक रे पुता मम्मी फाल्यां पिकनिका वचोंक 500 रुपया दी दाडा कडेन सरूं बेन दिसता मम्मी सैलाप कर न कर आलें पुरा जाल्यार त्या घरचें झाडू मारचें खंयचें जाल्यार पुरा काम करता कितल्या मोगान तीं जियेतात की म्हळ्यार मम्मी गुत्तू ना तें दू मम्मीचें गी म्हण वयगी पळया तुमी दाडा आयड्या सांगूंक गेल्लें बेन दिसता मम्मी कितें कुट्टून इल्लें सांगचें आनी तशें सांगता आसतना कितें आतां मोरोनी भुरग्याने आयकलें इसारची स्टाईल बायलेन गोवा कडेन भुरगें पयस जावन आयकलां गे म्हणून पळयता आनी अशें पळयता आसतना कितें जाता थंय भुरग्याक सोमा आयकता मम्मी गालें कुमसार जाता गे म्हूण आनी मेळ्ळ्यार पयशे आय लव यू मम्मी म्हणटा भुरगें कित्याक 500 रुपया मेळ्ळे फाल्यां पिकनिका वचूं कितलीं हुशार आहात न्ही गे भुरगीं पिकनिका येचें नाका उरलीं वचों दी फाल्यां सतमांत बरें सीक सांजे रे ताई जाता म्हळ्यार भुरग्यांक कितें जाता तुजें सतमांत म्हाका नाका म्हूण सुरू करतात ती पळय मोगाळ भाव भयणीनो आमी कशें भुरग्यांक वाडयलां गे म्हूण त्या देखून वडिलांक कोण म्हणून आपल्या भुरग्यांक कळत तर निजायकी आमी ह्या पिरगस पाद्र्याप कोण म्हूण कळत तर आवय बापूय कोण म्हूण कळत तर एक धर्मीक भयण कोण म्हूण कळत तर निजायकी ती बऱ्या पावंडार आनी करेक्ट आसात म्हूण कळटा आनी पवीस सभेची जतन दिवचे विशयांत इल्ली म्हायती दिवची आपोवपाचें कर्तव्य जावन आसा आनी जबाबदारी जावन आसा कशें भुरगें पळयता कशें शिकता भुरग्यांक न्ही केवळ जिवितांत मात ग्रेस जावंक आसूचें आपल्या वाडटाना भावार्थां दी देवाचो मोग करून वाडोवचें भोव गरजेचें जावन आसा सबर वाटी आमी कितें चिंतावंक गे म्हळ्यार काल्याक शिकतालीं आतां ल्हानशें प्राय न्ही म्हूण मम्मीचे शेले भुरग्याक कोंडाटे जातात ते त्या देखून भुरगीं कितें जाता इनिबडची बक्का म्हूण कित्याक आयचें फाल्यां पोस्टपोन मम्मी आज शेनवार फाल्यां सगळो दीस आयतार कितें सांगलें हांव पुरा करता म्हूण घट्ट न्हिदलें 8 वरां जाल्यार मीस जावन मम्मी घरा पावतना मीस जालें गे पळय न्ही पळया तुमी त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो आज आमचीं भुरगीं आमकां मोगाची आनी देवान दिल्ली काणीक जावन आसा आमी सगळीं उबी रावया आयच्या दिसा सम्याक आमी अर्गां दिवया आमकां कुटुंबांत भुरगीं दिल्ल्याक आनी आमची रोजर मायेचीं भुरगीं तुमच्या मुखार येतास आनी आयच्या दिसा सम्याक आमी अर्गां दिवया चल तेज्या उजवाडान चल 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 तेज्या उजवाडान चल तेज्या उजवाडान आमचो ब्रदर शिकयता आसतना थोड्या बेगीन तुमी आयका मागीर तुमचे एक्शन सॉंग आसा तें एक्शन तुमी करता आसतना आयच्या दिसाक सम्याक आमी अर्गां दिवया ताळयो बेटया आयच्या दिसाक सम्याक आमी अर्गां दिवया
आयच्या दिसा सोम्याक आमी अर्गा दिवया सल्या ताच्या वसवाडा सल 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 ताच्या वसवाडा सल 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 ताच्या वसवाडा सल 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 ताच्या वसवाडा सल्या ताच्या वसवाडा सल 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 ताच्या वसवाडा सल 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 ताच्या वसवाडा सल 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 ताच्या वसवाडा सल्या ताच्या वसवाडा. या भुरग्यांक आतां आमच्या भुरग्यांक आमी पळोवन आमी कशें उजवाडान चलचें गी म्हणून आमी पळोवया आनी सांगत आसताचे संगी आमी चलया. आमचे आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवच्याक आपुरपेचें गीत तुमच्या मुखार एक्शन सॉंगा मुखार तुमी तांकां पळोवन तुमचें एक्शन करून उजवाडान चलचीं भुरगीं तुमी जाया. आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया सल्या ताच्या उजवाडा व्हडल्यान सल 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 ताच्या उजवाडा सल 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 ताच्या उजवाडा सल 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 ताच्या उजवाडा सल्या ताच्या उजवाडा. Come on. व्हडल्यान ताळयो पेटया. संतोषान आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवंक हांगासर आयल्या. आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया सल्या ताच्या उजवाडा नाच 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 ताच्या उजवाडा नाच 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 ताच्या उजवाडा नाच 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 ताच्या उजवाडा नाचल्या ताच्या उजवाडा. आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया उडया ताच्या उजवाडा. Come on. उड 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 ताच्या उजवाडा उड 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 ताच्या उजवाडा उड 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 ताच्या उजवाडा उडया ताच्या उजवाडा. व्हडल्यान ताळयो पेटया. आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया बसल्या ताच्या उजवाडा बस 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 ताच्या उजवाडा बस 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 ताच्या उजवाडा बस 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 ताच्या उजवाडा बसल्या ताच्या उजवाडा. Come on. बसल्या ताच्या उजवाडा बसल्या ताच्या उजवाडा. आतां आमच्या थंय उजवाड आयलो न्ही गे. आतां तुमी बसा. आमी खंयच्या राज्यान आसां? आं खंयच्या? हांव म्हातारो जालां इल्लें आयकना. देवा म्हज्या तुमकां आयकल्लें गे. खंयच्या राज्यांत आसा म्हूण विचारलें हांवें. खंयच्या काळांत आसा म्हणून
तुम्ही याच प्राजीत काळार तुप मुतल्यात एक म्हज्या बरकाला कर्नाटक राज्यांत आमी आसा आमकां कर्नाटक राज्याच्या प्राजीत काळार कर्नाटक राज्याची उड आसना आनी ह्या कर्नाटक राज्यांत तुमकां गुर्त आसतना फाटल्या 2-3 वर्सां पयलें 5 गॅरंटी म्हणल्यो न्ही गे सगळ्यांक गोत्तात ते ल्हान भुरगे आतां व्हड मुसोरी आतां म्हज्या दिसान नाका मेळ्ळ्यात ना तुमी कोणे म्हणी आमच्या बायबलांत ह्या गॅरंटी पळयल्यात गे खंयच्या बुकांतात कोल्यो गॅरंटी दवरचें मरे सिराकाच्या ग्रंथांत 5 गॅरंटी आसा केदोळा दिल्यात गोत्ते आमकां गोत्यो ना कर्नाटक राज्यान दिल्लें उडा आसा पोरपोर दिल्ल्यान ताकाच म्हणलें न्ही व्हडलो बायबल भुरग्यांक दिल्या जाल्यार आतां कळटा ती दी लागीं ना म्हणून त्या देखून दोतोन शिक्षा आमी करता काल करता आमकां मस्त हें आसा न्ही ह्या 5 गॅरंटींत कितें गी म्हळ्यार आमकां एक कितें सांगता गी म्हळ्यार कोंडाटो करिनाका कालें करिनाका तें कालें गी म्हळ्यार टर्म्स एंड कंडिशन आनी भुरग्यांचो मोग कर म्हणटा तुमकां 5 गॅरंटी जायचे जाल्यार हांगा कालेंगी दिवंक आसा तुमकां ऑटोमॅटीक घरा पयशे पडना टर्म एंड कंडिशन आहल्या मात सगळ्यांक मेळना फाल्यां सकाळीं वचून विचारनाकात पाद दिवपाक सांगलें म्हण त्या देखून तें कोंडाटो करनाकात कोणाचो भुरग्यांचो ताच्या बदलाक मोग करा म्हणटा देखून कोंडाटो म्हळ्यार थंयसर तिद्दोणी ना कोंडाटो करचो तिद्दोणी ना मोग करच्यांत तिद्दोणी आसा थंय वय आसा जाल्यार वय न्हय जाल्यार न्हय जायत की नाका गी पुरस्कार आसूंक पुरो तिरस्कार आसूंक पुरो जोर करूंक पुरो मार पडोवंक पुरो तांतू तो मोग आपल्या आवय बापायन भुरग्यांक दिवचो जावन आसा जायते पडी आमच्या वडिलांक आमच्या भुरग्यांक तिद्दूंक सारकी वाट दिवंक आमकां कळना कित्याक म्हळ्यार तांच्या वडिलांनी तेंत केल्लें आनी दूर सोंचें न्ही तुमी हांव कितें सांगता पूण इल्लें तकले गोरा आनी कित्याक म्हळ्यार जायते पडलें भिरांच कितें चिंतात कोण ना भुरगीं कितें चिंतात कोण ना शेजारची कितें चिंतात कोण ना आमी तातूंत तूं कोण कितें चिंता म्हणल्यान आसात मग्न जावन त्या देखून पळय खंयच्या राज्यांत आसा म्हणटना प्राजीत काळान आसा म्हणलें आमी हांगा आसलें जाल्यार समजून पादर क्लियर आयको ना तुमी परतून एपडी विचार म्हळ्यार हांव रिपीट करता तुमी आन्सर दिल्या प्रमाणे काल रिपीट करचें म्हजी गत पाडटली तशें आमकां कितें म्हळ्यार ते कोंडाट्या भुरग्यां बरी व्हड जाल्यान मम्मी डॅडीन आबा व्हडली मान भुरग्यान कितें सांगचें तें कितें गरजेचें म्हणलें कळाचें भुरग्यांक आनी जेजू सगळोच मोग करतालो आनी ताणें सर्वांचो मोग केलो त्या देखून हे पवित्र पुस्तकांत देवाचें उतर आमकां सांगलें भुरग्यांक आडयनाका भुरगीं म्हज्या लागीं येवन दीत अपुर्बाचें उतर ताणें दिलें तेच परी आस भुरगीं वडिलांत आवोवपाक उडास दवरूंक जाय पयलीं आमी भुरग्यांचो व्हडलो कोंडाटो केल्यार पावना ताचो नीस आमी कितें करीत जाय मोग करीत जाय आनी त्या दला मात आमगे त्या 5 गॅरंटीन एक गॅरंटी सोंपयता दुसरें विसरल्या दिवच्या बदलाक कितें दिलां तें विचार आजकाल कितें जालां एकलीं दोगां भुरगीं क्रिकेटीची टीम ना भारी उणें तशें आसता कितें जाता की म्हळ्यार एकलें न्हू म्हणटा आसलें पुरो दिवचें आनी मागीर फाटल्यान पुरपुरचें सत्यानाच जालें न्ही दिल्लें हांवें अशें जाता म्हण कितें करता म्हज्या दुयेक म्हज्या पुतेक म्हण तुमी म्हणटात की ना खंय शेजारा वचून गेटी गेडे घरा भितर गोवा घडे न्ही तशें उलोवन नजो त्या देखून आमी कितें दिता रांदचें तिचें आजकाल वडील हांव पळय भुरग्यांक कितें दिता वस्तू दिता पयशे दिता फ्रिडम दिता मोग दिता पुरो दिता उडास धरूंक जाय वडील आशिल्ल्यान आमी कितें दिता कितें दिलां
हाजेर वंदून ना वडिलान आमी कितें केलां ताजेर वंदून ना आमी कशें भुरग्यांक वाडयता ताजेर वंदून आसता. तेन्ना जर भुरग्यांनी विचारलें तर वडिलांनी आमी दिता तर कितें दितांगी म्हणल्यार आमी चिंतूचें भोव गरजेचें आसा. मस्तपटी आमी कितें दिलां? फ्रिडम दिल्ल्यान, पयशे दिल्ल्यान, कितें विसरलें दिल्ल्यान भुरगीं पाड जाल्यान. मागीर पिरगेच्या पाद्रापा ताका हेपटी समजय फादर येता आयकना ना म्हाका म्हण. आपल्या आवय बापाय भुरगीं आयकनातले पिरगेचे विकार आयकताय. पाड केल्लें कोणें? तुमी. ताका स्क्रू घालून सोमाक गेल्लें जाल्यार आंगा हेजे पंचर घालूं. त्या देखून म्हाका भाव भयणीनो, भुरग्यांक वाडयतना जोगासायन मोग करन कोंडाडे करिनासतना वाडयल्यार भोव बरें जावन आसा. जावंक पुरो तुमी पाद दिल्ले 100 रुपये या 75 रुपये पिकनिका तातूंत भुरगीं पाड जावं साद आसात. भुरग्यांचे मेल विचारून तुमी पळयचे, इस्कॉलामात धाडचे न्ही. ते शिकतात गी, हे टिचर शिकता गी वळीचे. टिचरी शिकना भुरगीं शिकनातल्यार कल इस्काल तें प्रिंसिपाल मा शिकता. मागीर लास्ट रडचे न्ही. थोड्यांचे हुशार आसात. पयलीं जाल्यार कोण पळय ती गॉसिप करतात तांकां पयलीं येवन लाडू व्हरून दिवचो म्हजो भुरगो पास जाला म्हण. ती सगळ्या वाड्यांत तेणें आल्या पुरा सांते मार्केटी सांगून येतात आरना मागे पास की म्हण. कित्याक? तांकां तेंत काम एक लाडू दिल्या पुरो इंगडत रिजल्ट. पूत पयलो माग लाडवान पास केला. आमी थोडे तशें आसता मगाळ भाव भयणीनो. त्या देखून आमी आमच्या जिवितांत जियेत आसतना आमी पळयचें पडटा. देखून आमी चलता जिवितांत हातूंत तूं व्हडलें लिसांव आटापून आसा आनी तुज्या भुरग्यांक फ्रिडम दिता वय, स्वतंत्र तुका दिता वय. आजकाल भुरगीं ताजे इतल्याक तांकां सोडीचे चिंतात वय. एका वेळी मोठी भितर भुरग्यांक धरूंक जायना. तांकां म्हणलें तांच्याच फ्रिडम आसा आनी अशें स्वतंत्र दिवचें गरजेचें. पूण खंय गेल्ल्या वेळार वेळ जालो जाल्यार कित्याक वेळ जालो म्हूण विचारचो कायदो आपल्या आवय बापायचो. आतां म्हाका सांगा, तुमीच घरांतल्या कोणाक विचारतात? भुरग्यांनी घरां आसात जाल्यार आवयनातल्या बापायन घरां आसचे न्ही. एग्जामाक आन्सर बरयचे जाल्यार क्वेश्चन पेपर मेळ्ळें तर कोणें बरोवचें आन्सर? तशें आवय बापायत घरांतल्यार आंबरीच्या वेळार भुरगीं तुमी कशें विचारचें? त्या देखून आज जावन म्हणी हांवें सांगलां म्हण न्ही, तुमीन सांगलां म्हण चिंतून 7 वरांक आंबोर येदळा आपल्या आवयन बापायन भुरग्यांक सांगाता घरच्या आलतारी मुखार मागणें करूंक सुरू करया. त्या वेळार मात जैते वन जातात आमचीं भुरगीं आनी मागण्यां उबी जगता. तशें जेजूय भायर पडलो न्ही गे. खंय पडलो भायर? त्या वेळार 2-3 दीस गोतूच ना. मागीर परतू फाटीं गेली. आयली तूं वाट चलोवन गेली. मागीर तांकां खंय कळ्ळें हांगा आसा म्हण. खंय? आलंगारात. आं अशें रावन पळयतात. सांगायचें रप्पा बायबल वाचले भुरगीं तुमी इतले बडी गरजी घेतात. खंय हाडले? खंय? देवळां. तें सांगूंक की आमकां लज दिसता. देवळांत आसलो भुरगो जेजू म्हूण सांगूंक लज दिसता जाल्यार आमची गत कितें पळयात तुमी. त्या देखून म्हाका भाव भयणीनो, भुरगो वाचतना आपल्या आवयक बेजार जायत न्ही गे. कितें अशें केलें पुता म्हणलें सावल मरयेन विचारलें न्ही गे. तशेंच थोडे बडी तुमी विचारच्या बदला पयलें तुमी ताची जतन केल्ली जाल्यार भुरगो वेळार घरा येना. त्या देखून हें तुमकां आवोवप्यांक हांवें दिवचें जावन आसा एक उपादेश बाबरीन. तो तुमी पाळल्यार भुरगीं सारक्या वाटेर येतात. आनी तिसरें, पयशे खर्चिल्ल्यांकी चड आमकां वेळ करचोंक जाय. आमी पयशे कितले जोडटा जावंक पुरो. एकल्या 1 लाख सांबाळ आसा जावंक पुरो. तातूंत 25 धुवेक, 25 पुता, 25 आवयक, 25 बापायक म्हणून हांव हात बांदून बसल्या जाता ना. ताका लेखमीत आसा. तें कशें तें करतात तुमी. आनी सगळीं बिजीत आजकाल. कोणी हें म्हणना कोणाक सारकी बिजीत मागणी बिजीत. तशें आमकां फुरसत ना फादर. कामांत ती बिजी, मोबायलांत ती बिजी, इंटरनेटान ती बिजी, सगळ्यांत बिजी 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 बिजीत. मोरी जेजूट कालें करताली, मोबायल काडटाली गे जेजू सोदूंक खंय पावला गे म्हण ॲप घालून. मोरी कशें सोदूंक काडटाली जेजू? तें गोत्तू ना. हें आतां क्लास काणयचें पडटा गे.
तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक तिके तिनेन गेल्यार कशें सोदून काडटात तुमी? ॲप घालतात, गूगल ॲप. ನನ್ನ ಮಗು ಇಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ, ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಿದ್ದು ಪ್ರಶ್ನೆಗಳು येतागे ना. एक ताणें हे जेन्ना तुमी थंय वचाचे मोबायलान नेना, त्या देखून आमी जागृत आसाचे. भुरग्यांक आमी आमची खाली काणी सांगची न्ही, जेजून ओपारी सांगिल्ल्या बरीन. आमची जिणी पळोवन ती शिकतात. आमची जिणीच एक काणी तांकां. त्या देखून तितूंक आमकां काणी सांगच्या बदलाक आळे ताका पळय, आका पळय, तांकां पळय म्हणचें न्ही. ओपेन आपल्या भुरग्याक तुमी जोगासान वाडोवचें तुमचें कर्तव्य जावन आसा. देखून सदांच मागणी करतना भुरग्यांक सदांय मागणी करूंक सांगत आपय जाय, वेळार घरा ये जाय. आनी भुरग्यांक वेळार घरा येता म्हणून कळ्ळां तर खंडीत ती भुरगीं करता. भुरग्यांक मोबायल आपूण नाका म्हण तूं मोबायलान 10 वरां खेळशी जाल्यार भुरग्यांक कळ्ळें तुवें सांगचें. पळया तुमी, भुरगीं कोणी पाट केली गे, मम्मीन गे, डॅडान गे, पेट्यान गे. त्या देखून मोगाळ भाव भयण, आमी भुरग्यांक सांगचें जाल्यार बायबल वाच म्हळ्यार हांवें म्हज्या हातान बायबल काण घेवन वाचल्लो भुरग्यान पळयल्यार मात तुजो पूत आनी तूं मात देवाचें उतर वाचून नियाळटात. नातल्या तो इंत आसता. गरबेज बेंता पाद्रापाक येता मुखार आल्तारी मुखार दवरतात क्रिस्तांव म्हण दाखोवन. तशें न्ही मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जिणेनी काणी जावन आसूं नजो आमची जिणी मातदारी जावन आमच्या थंय आसा जे भुरग्यां थंय. ते जाल्यार मात आमकां कितें येता, भुरगीं आमकां पळोवन शिकतात तें आमी कळत जाय. काणी आनी जिणी म्हणटा आसतना भुरगीं व्हडांक मान दितात. एका पिरगजेन जाल्ली ती घडीत एक तरणाटो आपल्या आवयक सांगता, उठ घेव मम्मी उठ, आयतार आदमी साव सोंगा म्हूण. पळय कोलो तरणाटो घे म्हूण. तुमच्या पिरगजेन आसा गे? मम्मीन तरणाट्या सांगायचें हें उलटा. तूं वस, हांव 10:30 वरांचे मिसाक येता म्हूण. 10:30 न्ही 5:30 आनी एक मीस जाल्यार हो उठोवना मंदिरांतलो. पळया तुमी परिस्थिती खंयची आसा. मम्मीक सांगचो तरणाटो तो तसो जाल्यार मोगाळ भयणीनो आमी कशें भुरग्यांक वाडोवचें म्हणलें आसा. त्या देखून आधुनीक संवसारांत बिरांच, देवाची बिरांच, आवय बापायची बिरांच भुरग्यांक जायजेत. हे भुरग्यांचे वरस आमी आपण आसतना तांकां मागण्यान वाडयचें जाल्यार तांचे मागण्याची रूच तांकां कळीत करीत जाल्यार तांचे मागणें जैता वता वचचें तर निजायकी मोगाळ भाव भयणीनो त्या भुरग्यांतय एक व्हरतो परिणाम आसत जाल्यार वडांनी जोगासान त्या भुरग्यांक पळयचें. आमी आमच्या भुरग्यांक डॉक्टर लायन शिकयता, इंजिनियर शिकयता, पायलट जावन शिकयता आनी कितें कितें पुरा शिकयता. तातूंत कांय चूक ना. मात कितलीं जाणां भुरग्यांक देवाच्या उतरांत PhD करून धाडल्या. कोणी म्हण धाडल्या गे? खंय ह्या जगदल्लो खंय रोमान वचून PhD करना हें लागून ना ह्या बुकान. आमच्या भुरग्यांक कोणी PhD करून धाडटात गे? देवाच्या उतरान ना. उरल्यान पुराय आसा गोल्ड मेडल, लायफ मेडल म्हणून गोमट्या घालनंत पोवतात. देवाचें उतर नाका, तेल्लें पयस आमकां कोडूंक जाता न्ही. आर्टीचें तें वकात पियेताबलें जाता, कितेंय जाता तें. 7 वरां आंबय म्हळ्यार कोले जांबयो तांकां. एक तेरसा बसले म्हणटा आल्ले जांबय आल्ले पुरो ते घरचे जळ्यार पुरो तोंडा भितर. कित्याक त्या दवडली जांबाय पुरा सान्नी जेवचार नाडटा मागणें करनाका म्हूण. त्या देखून म्हाका आज आमी जागे रावन ह्या जागरणाची राती मागणें करूंक आयले म्हळ्यार तुमकां निजायकी म्हजें सलाम. त्या देखून आमी त्या जेवणसराक धांवडया, जेवणसराक धांवडया, परतून एवढे उबे रावया. ना थोड्यांक कितें जाता, इल्ली न्हीद येता, इल्ली पुरासन जाता, मागीर थंयत जांबाय येता. त्या देखून ते सांग बाबा सांग बाये आमकां कोण साय सैतान घे जेजू घे म्हणून आतां तुमी तुमकांच विचून काडचें भोव बरें जावन आसा. त्या देखून हांवें सैतानाक धरलो, ताका बॉक्सांत घालो. आमी पयलें ब्रदर शिकयता तें आमी शिकोवन मागीर एक्शन सॉंग करया. हांवें सैतानाक धरलो, ताका बॉक्सांत घालो,
ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय. आतां आमी एक्शन सॉंग करुया न्ही गे हय आतां तुमी सुणी आमची भुरग्यांक सांगिल्लें न्ही आं आतां आमी ते सैताना धांवणूक आसा रेडी सैताना धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैताना धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो मैंने शैतान को पकड़ा उसे बक्से में डाला उसे घुस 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 मैंने घुसाया मैंने शैतान को पकड़ा उसे बक्से में डाला उसे घुस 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 मैंने घुसाया. सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय. बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए. कम ऑन व्हडले जाले म्हणजे सैतान जाळीचे जाल्यार तुम्ही व्हडले ताळयो मारीचे. जेसूक हाडलो ताका हातान धरलो आनी वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेसूक हाडलो ताका हातान धरलो आनी वयर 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 ताका उबारलो. मैंने यीशु को लाया उन्हें हाथ पे रखा उन्हें ऊपर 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 मैंने उठाया मैंने यीशु को लाया उन्हें हाथ पे रखा उन्हें ऊपर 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 मैंने उठाया. सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय. बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए. सैताना धरलो ताच्या शिमटेक धरलो आनी घुम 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 ताका गुंडायलो हांवें सैताना धरलो ताच्या शिमटेक धरलो आनी घुम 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 ताका गुंडायलो. मैंने शैतान को पकड़ा उसकी पूंछ पकड़ी उसे घुम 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 मैंने घुमाया मैंने शैतान को पकड़ा उसकी पूंछ पकड़ी उसे घुम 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 मैंने घुमाया. सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय सांग बाबा सांग बाई तुका जेसू जाय या सैतान जाय. बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए
या शैतान चाहिए, बोल बहन बोल भाई, तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए। ला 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 ला। जेवण जातलो गे कितें म्हणटात हां आनी आमी मागणें सुरू करयात. एक फावटी इस्कॉलाच्या टिचरीन भुरग्यां लागीं विचारलें, ह्या संवसारांत वेगान वेची वस्त खंयची गे म्हण. पयल्या बंकार बशिल्ल्या भुरग्यान सांगलें आवाज, कित्याक तो शिकला टिचरीचो. थोड्या भुरग्यांनी म्हळें उजवाड, आनी थोड्यांनी फाटलीं बसचीं आहात पळय भुरगीं तांणी म्हळें बंदुकेचो गुळो म्हूण. ताका टिचर म्हणाले हें खंयचें न्ही, ह्या संवसारान वेगान वेची सांगा पळया. मागणें मागणें तुमी हांगा मागता तुमकां सर्गींचे बाबा कळटा आनी तुमकां कुडलें मेळटा तुमी अर्गां दितात गे ना, तुमी फाल्यां येतात गे बस धन्न ना न्ही. पळयतना हेचें विंगड त्या देखून आमकां मागतना मेळटा न्ही गे. पळय आतां म्हणजे सवाल मागणें म्हळ्यार कितें गे म्हण. म्हजो आबी विचारतलो सवाल तशें चिंती नाकात. मागणें म्हळ्यार कितें गे म्हण हांवें विचारलें सवाल तुमकां. देवा लागीं येचें, देवा लागीं उलोवचें. म्हाका एपडी सांगा खंय आहा देव, म्हाकाय उलोवंक मन जाता. हां एणें खंय आसा गे? हां सगळें आसा, हांवें पळोवं ना. कोणें पळयलां? हात वयर घालया. आतां एक्की हात वयर येना. ओडोले 5 म्हणी आयिल्ले कोणाडे पवित्र पुस्तक भुरग्यांक दिल्लें म्हणटना आतां एक्की हात ना. त्या जाल्यार तुमी इतली निश्केळवंत मनशांगी नितीवंत मनशांगी कोणी पाता करनात. कित्याक हांगा मात करेक्ट हात वयर आयिल्ले नात. उरल्या कडेन पयल्लें इल्लें म्हण येतात. शेजारचो घालता की लाद्रू पेद्रूय पळयता तितकेशें घालता. मागणें म्हळ्यार काय म्हळें देवा लागीं उलोवचें, आमचो संबंद रे करचो न्ही गे. हां तशें आसतना आजकाल ओडो सांगलें न्ही इंग्लिशान बिजी म्हण. थोड्यांक इंग्लिशांतल्यान कोंकणीन सांगचें हांवें कित्याक पुरसोत ना म्हण. बिजी म्हळ्यार पुरसोत ना. मागीर वचून पुरपूर नाकात म्हाका कळ्ळें पाद्रा इंग्लीश सोडटा या नायट विजिलांत म्हण. त्या देखून कोंकणींत पुरसोत ना म्हण सांगचें. कोणा लागीं विचारया पळय तुमी, कोणा लागीं विचारया. म्हाका तें काम आसा, म्हाका हें काम आसा, म्हाका येवंक जायना, तूं वच म्हण. पळय की न्ही. त्या देखून आमी सगळ्यांनी बिजी म्हणचें. तोटाकारान माडी आयल्या म्हणचें आमकां जायना, माडये मुळा घालूंक आसा, वो तूं आतां ताका उदक घालूंक आसा म्हण तांचें एक रामायण महाभारत. थोड्यांनी कितें करचें व्हडलें व्हडलें शूट बूट घालून टाय घालून आपिसायचें. आमी इतलें बिजी की आमकां फुरसत ना, फाल्यां मेळया म्हण. पळोवंकूच पळयनात ती तितलें बिजी. आनी थोडी ओवर टायम काम करचें आसत ती सांगचेंच नाका. 24/7 बिजीत. तांकां भुरग्या कडेन उलोवंक पुरसत ना, आपल्या बायले कडेन उलोवंक पुरसत ना, ताज्या कडेन ती उलोवंक पुरसत. मागीर खंय देवा कडेन उलयतात ती. तुमी म्हणलें न्ही देवा कडेन उलोवचें म्हण. सत्य सांगतात की केन्ना जाल्यार तुमी उलयता तो टायम म्हाका सांगा. सकाळीं हां आतां परतून सत सांगचें दिसना म्हाका. हां
सकाळी ती म्हणटा हरये घडी तेंकां तर आसा न्ही हरये घडी उडास आयले तिका हां हरये घडी बरें कशें तशें जाल्यार थोडी कितें म्हणटात गे जेजू येताना मोरी गेल्ली न्ही गे मारता आनी मोरी कोणें कालें गेलें मारतान कालें गेलें मारलें ती मस्त सरबरें बिजी जाली न्ही गे तिका मागणें आनी बरो ना जेजूक ताका बऱ्यांतलें बरें कशें जेवण दिवचें म्हण ह्या मोरये कांयच पडोवं वचना जेजूच्या पांया तळा बसून आयकताले लास्ट जेजून कालें म्हळें कोणें बरो वांटो विंचून काडलो म्हळें तुमगेर तुमच्या सैऱ्यांक आयल्या वाडटात गे न्ही वखद बसल्यार बरें न्ही गे तांणी पयलें कितें आयल्यात म्हूण कळल्यार बरें न्ही गे पयलें सुरू करीत जाल्यार दुकरामासान रांदूंक आनी पुरा ती येतात म्हळ्यार करी गज तुमची दुकरामास कोंकलान त्या देखून आमी मोरयेचो मार्ताचो पात्र काणयताना पळयचे जेजू मेळोंक येताना सांगूंक सुलाभ जाता मोरयेचें हें मार्ताचें म्हळ्यार आयकून भायर चलां तें मागणे विशय नियाळ करतना मोगाळ बाबडे थोड्यो गरजेच्यो संगती मोतीन दवरूंक जाय मागणे म्हणटा खाली आमच्या नमन बरें सत म्हणटा आल्लें बवाडताचें सत तें हें न्ही थोडे मोतीन दवरी जाय गरज्यो तें आसा जाय आवेलाचे बगेवन तेरेस म्हणटा कितें म्हळ्यार मागणे दोगां इश्टा मदलो मोगाचो बांद कोण म्हणटा आज ते उडास ना फाल्यां उडास उरत की आवेलाची तेरेस देखून मागणे देवा आनी मनशा मदलो तुमी सांगलो तो संबंद न्ही गे संबंद वाडोवचो दुसरें मागणें म्हळ्यार एक संबंद लव्हींग रिलेशनशीप म्हणटा कशें एक चेडो आनी चेडू पार्कांत पळय बसून उलयतात आय लव यू डू यू लव मी तेन्स आमी जेजू कडेन उलयचें आय लव यू जीजस प्लीज लव मी म्हणटा गे खंय बुरसोत आमकां आतां हें कळ्ळें रिलेशनशीप आमचें तुमी म्हणलें न्हू संबंद म्हणून आतां खंय संबंद तुमचो त्या देखून आमी उडास वचचे एक डायलॉग संवाद करता आमी न्ही गे देवा लागीं मागचेत आसतना थोडे फडेन गुपीत मागूंक जायना आमकां मस्त फडेन थोडे फडेन आमकां गुपीत मागचें म्हणून कळटा मागण्याचें जिवीत मागण्या जिवीत 4 अंत आसात कोणा म्हणून गुत्तात गे पयलें कितें दुसरें तिसरें चवथें पयलें जावन आसा तोंडाची मागणी तुमी सकाळीं उठून म्हणटात न्ही पडपड पडपड कालें म्हणटा गुत्तू ना कालें सकाळींची पेटोवणी आनी मागणी ताकाय नांव आसा गे म्हाका गुत्तू नासलें ताणें कालें करचें म्हणून तेचें पुलीस स्टॉप उत्तू ना ताका मूग जालें तें वोकल प्रेयर म्हणटा नियाळेचे मागणे न्ही गे त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो एक तोंडपसी मागणें भयाच तें कितें शिकयलां पळय आमकां या चालती मागणीन बुकान पट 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 दुसरें दैवीक उतराचो नियाळ मेडिटेशन करचें आमी खंयचें एक हातूं वाचलें जावंक वचप ताजे विशय नियाळ करचें मेडिटेशन शांत रितीन रावन बसून मेडिटेशन करचें तें मागण्यांत तो गिता वगत बसला आबाज म्हणूंक जायना तो मागता ओके आनी तिसरें काळजाचें मागणें एफेक्टीव प्रेयर तें आनी अशें मागणें करचें मात न्ही मोगाळ भाव भयणीनो आमी सक्रीय रितीन पात्र जावंक जाय आनी चवथें जावन आसा सक्रीय आठवो म्हळ्यार एक्टीव रिकलेक्शन कंपनी आमचें आसाचें न्ही आज भुरग्यांक मागण्याचें जिवीत कुशीन जैता कारण जायचें जाल्यार कितें गरजेचें गे म्हणलें आतां येवन पावलो म्हज्या टॉपिका यो देवा म्हज्या न्ही गे वरां पळयनाकात म्हाकाय बेजार जाता हांव इस्कॉलाक येतालो तुमच्या बरी ल्हान आसतना येताना प्रायमरींत इस्कॉला येचें न्ही गे ते जाल्यार LKG UKG नासली फस्ट स्टँडर्ड म्हण ते फस्ट स्टँडर्ड येताना
ಒಂದದನ್ನು 7 म्हळ्यार एका 23 इस्कॉलान शिकतल्या प्रायमरी म्हणटा आमी मागीर आतां मागीर 8, 9, 10 तशें जालें येताना काल जाता चड जावन आमी इस्कॉलाच्या इगर्जेच्या इस्कॉलाक वेचे न्ही आतां आलंगरची हांगा आतां खंय तांच्या पिरगेच्या इस्कॉलान इल्लें नातल्या दुसऱ्या इस्कॉलाक येतात चड जावन त्या पिरगेची त्या इस्कॉला येतात आनी येता आसतना 2 परज इल्ली बुती जेवन आमी बुती व्हरतल्या आतां जे बरीन कबाब स्पेशल नातले फ्रायड रायस चिकन चिल्ली आनी पुरो नातलें हां त्या देखून आमी काल एक बुती व्हरतल्या आतांच्या लज दिसता ती बुती मम्मी नांडी जे एका वराक त्या जाल्यार मात येवन जेवता भुकेन रावल्यार रेवण्णी उपास केल्यार रेवण्णी बुती नाका बारी इन्सल्ट ती भिकाऱ्यांनी मात व्हरची त्या देखून ती बुती व्हरून जेवण जाल्या उपरांत कालें करचें हांवें धांवून वचून इगर्जे कडेन इल्लें जेजू पळोवंक या म्हणचें आनी इल्लें बसचें थंय मागोवंक गोत्तुना म्हाका कालें मागता आमी पंचवे म्हजो कांय गोत्तुना बेश्टें तुमी म्हणचें मात आमी मागता इल्लें मागोवंक शिकचें आमी तें दोतोंड शिकोवन कुमगार दिवंक आपलें त्या जाल्यार आमची मोत इल्ली उजवाडटा न्ही गे आनी तसल्या घरांनी हांव पळय शिकल्लीं आसात जाल्यार तांच्या आपल्या भुरग्यांक ते शिकयतात हांव ना म्हण सांगना हो वेळ कितें करतलो हांव भुरगो जावन आसतना दिमी घालतलो आनी मागणी करतलो आनी मागणी करता आसतना थोडे फावटी मूड आसता मोतीक हो पाद्रे आपू कांय करता ही म्हजी कूड म्हणटाना म्हाका भारी खुशी जाता जेजू म्हाकाय एक दीस तुज्या हातान धरीत जय एक दीस म्हाकाय तुका हातान धरीत जय आनी तें पूर्ण जालां हांवें मागल्ल्यान हे जग जाल्लो हे जग ऑटोमॅटीक जायना हे जग ऑटोमॅटीक जायना ह्या जगा विशांत उलोवच्यांत ऑटोमॅटीक करून उलयत गडपांक करून उलोवच्यान कांय तोयना गॉसिपींग जाल्यार हें जग जावचें तें खंयच्याय हायपर सिटी मार्केट वचून हाडचें जायना न्ही त्या देखून हांवें सांगचें कितें गी म्हळ्यार आमच्या मागण्याक कशी सकता म्हण तुमी पळोवच्या खातीर जर आतां ल्हानशीं भुरग्यांच्या मागण्यांची जो आयकता वग्गी तीं भोव आंजाळ भुरगीं तीं कितें मागल्यार देव आयकता देव समजता त्या देखून आमी काय जाय भुरग्यां कडेन मागत जाय त्या देखून कितें जाता आमी मागणी करता आसतना आमच्या थंय इल्लें बदलावण जाता न्ही गे जेजू आमच्या थंय येता त्या देखून भुरग्यांक मागण्याचें जिवीत जंय तेवंत करचें जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो ताजी सेवा करचें कशें गी म्हणलें एक सवाल सांग पुरो जेजूची आमी कितें आयल्या ह्या संवसाराक ताजी सेवा करूंक ताजो मोग करूंक हां मेल्या उपरांत भारी बरी मनशां तुमी मात मेल्या उपरांत सरकार वचोंक की भारी बरें बयाट केलां तें मात कित्याक मेल्या उपरांत न्ही सरकाराचें ताजे पयलीं कोण येता तें ना त्या देखून कितें म्हळ्यार इवजनाक ह्या आमच्या भुरग्यांक कितें जाय एक पंथवन जाता मोगाळ भाऊ भयणीनो प्रभावगी वांटो आमी दाखयचे पडटा देवा खातीर आपलें कितें करियेत ह्या भुरग्यांक एक सवाल परत विचारूंक जावंक पुरो थोडे पडीन जायत्या भुरग्यांक देवा खातीर जिवंक वावरूंक कश्ट मारतात आनी तेन्ना तांकां आपल्या वडिलांनी जागृताय शिकयची पडटा पवित्र पुस्तकांक वाट दाखयता देखून भुरग्यांक पवित्र पुस्तकांत आसक्त आडोवचें त्रास म्हण भोगचें न्ही आपल्या वडिलांनी बगार तें एक प्रामाणीक जावन एक पंथवन म्हणून स्विकार करून तें घुसपट गोंदळ करनासतना बावळचान आमच्या भुरग्यांक वाडोवंक जाय मागणी अभिरुची जाय ती अलंकाराची भुरगीं म्हणलें जाय तांच्या जिवितांत आनी अशें जेजू थंय तांचो मोग आसा तर खंडीत ती सगळ्या वाटेन ती पावतात जिवीत सारकें वाटेन आसच्याक सारक्या वाटेन चलोवंक एक चेड्यांक शिकय मातेऱ्या प्रायर लेगून तो सणचो ना म्हणटा होणयेचो पुस्तक 22 अध्याय 6 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा मोगाळ भाव भयणीनो आमी ल्हान प्रायर कशें वागयता त्या भुरग्याक तशेंच ती युवा प्रायर कशें चलतात ताजेर वंदन आसा तांचें भविश्य मागण्याची अभिरुची ऑटोमॅटीक येना ती आमी कशें ह्या बुकांत हांव आमी सुरू करता तशें ह्या बुका मसूर आमी पावता ताजेर आसची आमची मिलन
आणि त्या देखून आमी वाडोवंक आयिल्ल्या आमच्यांनी बगार देखून देवाची सेवा करच्या म्हणल्या खातीर आमी सेवा करची न्ही, बगार आमी नितीन आनी मोगान सेवा करची भोव गरजेचें जावन आसा. साबारपटी मोगाळ भाव भयणीनो, भुरग्यांक बऱ्यांतलें बरें कितें देवाक जाय म्हूण देवाक कळीत आसा. देवान म्हणा न्ही, तुमी मागच्या आदींच तुमकां कितें जाय म्हणलें ताका कळीत, तें तुमी कितें मागतात जाल्यार बायबलान बरयलां की ना, पवित्र पुस्तकान बरयलां. त्या देखून आमी कितें म्हळ्यार इसाया प्रवादी 55 अध्यायांत 8 वळी ता 9 वळी म्हणसर, म्हजी चिंतमा तुमची चिंतमा न्ही, म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाट्यो न्ही म्हणटा सरेस्पर. जितले मळब पृथ्वी आनी वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाट्यो तुमच्या वाट्या वयर आसात आनी म्हजी चिंतमा तुमच्या चिंतमा वयर न्ही म्हणटा इसाया प्रवादीचें उतर. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, देव मात तुमच्या चिनयेंतलो वायज म्हूण बरें बदलूंक जाय. आनी छतना जेजू तुमचें थंय आसता, तुमच्या पुढारांत बरें जाता. आमचे मागण्याचे जिवी सुपळ जायचे जाल्यार आमच्या भुरग्यांचें एक पंताव जावन आसा ह्या आधुनीक संवसारांत मोगाळ भाव भयणीनो. आनी खंयचें आमी खंडीतपणी आमचे घेवचो निर्धार आमी करता आनी सांगता, कुटुंबां सांगता, आमच्या भुरग्यांकय आमी वाडयता आसतना तांचे सांग आमी मागयता, खंडीत तीं भुरगीं ठेवबिरांतींत आपल्या आवय बापायक मान दिवन चलतात. हें प्रथम जावन भुरग्यांचें वरस जाल्ल्या ह्या वखच्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमची भुरगीं देवान दिल्लें एक माणीक जावन आसा, आमकां दिल्लें तें काणीक जावन आसा. आनी ह्या वखच्या आमी त्या भुरग्यांक वागोवंक आनी त्या भुरग्यांचो पोशण करूंक, तांकां जतनायेन वाडोवंक आमकां कर्तव्य आसा. देखून वटपण दाखोवचें न्ही. थोड्या भुरग्यांनी वट जातना आपल्या मम्मीन आनी डॅडीन सांगलें आयकून दुसऱ्या भुरग्यांक अलकट करतात. ती जावंक पुरो इल्ली पापारी जावंक पुरो, म्हजो डाडा आनी पप्पा मम्मी ग्रस्त जावंक पुरो. केदाड त्यांनी फ्लायटार तेचें हांवें सायकलार येताना तांकां किळण म्हण पळोवचें न्ही गे, तें तशें करून वचो म्हूण सांगता. आनी जतन तें करता करता जाल्यार रागार जायनासतना, मोसर पावनासतना, अन्याय करिनासतना, बदलाक कालते पळोवन त्या भुरग्याक थंय ऋतू जाय, उदार मोगाळ दिसताचें तें उदार जाय. आनी अशें कित्याक म्हळ्यार कितें आतां तुमी दिता करता तेंच तुमकां मुखार मेळटलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आज तुमी वडिलांत सावन आपल्या भुरग्यांक कशें वागयतात, मागण्या जिवितात, त्याच मापान तुमकां मेळटलें. त्या देखून निश्कळ नितळ चिनी जिवंक आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवचें भोव गरजेचें जावन आसा, ल्हान जावन आसा. तळपडी आमी बिजी ह्या संवसारांत आसा वय. आजकाल आमकां मस्त टायम उणें आसा, काम चड आसा, आमचे राठ्योळ्यो आसात, जाल्यार आमी कितें सांगलें, आमच्या थंय संवसारी कुशलकाय वडणेक मात न्ही, बगार देवाचो मोग आमच्या काळजांत रोतून करून आपल्या आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक वाडोवंक जाय. आनी ती उर्बा आपल्या भुरग्यांक ती वाडय जाय. जर तूं कितें करता तें पळोवन शिकताच. जर हांव बरें करता, म्हजीं भुरगीं बरें करतात. त्या देखून हें सवाल आज हे पंतावनाचें हांव तुमकां आयच्या जागरणाच्या राती हांव तुमकां दिलां. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जैता कुशी चमकाचे तर थोड्यो वाट्यो आमकां आसा जाय. मागण्याची आबरोची आसा तर आमकां एक पंतावन जावन आसा ह्या काळार. आनी प्राचीन काळार आमी मागणी करता, आमच्या भुरग्यांक मागण्याक मेतेर जावंक आपयता. तशेंच आमची चाल जाय. हर एक दीस कुटुंबां सांगता मागणी करूंक, आपल्या आवय बापायन त्या वेळार भुरग्यांक सांगता मागणी करूंक मुखार सर जाय. आनी तशें मात तीं भुरगीं एक जैता कसोन पावतात. तळपडी निराशी जातात भुरगीं. जिणयेन सलवणी आयल्यान बघता ल्हानशीं भुरगीं तांकां कांय म्हूण समजना, तीं बारीक टेन्शन आसतात. आवयचें चड भुरगीं टेन्शनार. ताज्या उपरांत पळोवंक गेल्यार आवय मागीर चड टेन्शन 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 सगळ्यांनी टेन्शन. निराशी जाता. त्या देखून आमी त्या खातीर निराशी जाले म्हणून परिक्षेन एक वर्स पयलीं जालें म्हणून कांय जायना, आनीक वर्स अशें कितलें पयलीं जालें तितलें बरें. नातलें शिकाचें, दोनूच अशें कंडिशन. गॅरंटीक सांगिल्लें म्हळ्यार कंडिशनां तशें कंडिशन एक शिकाचें, पास जायचें. पास शिकानाय पयलीं जाता, बेजार करनाका, निराशी पावनाका. खाली एग्जाम मात आमचो जिवीत न्ही जैत जडूं. त्या देखून आमी कळनासतना तेजो स्पर्धा जावचें न्ही, जीवघात करून जावचें न्ही. आमच्या भुरग्यांक आमी ताजी वळख दी जाय. आनी जेन्ना आमी सम्याचेर विस्वास दवरता, मागण्या करता, मागण्यांत आमी जैत येवन जाता, आमचें जिवीत सुपळ जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, आनी भुरग्यांची भावार्थ विशयांत आमी भावार्थ विशयां शिकय जाय.
आमकां कितलें कोत्ता तितलें आमी शिकयचें. पिरगजी विगार शिकयतात. आमच्या मंगळूर दिशीचें गोळी बाबा आमकां शिकयता ताजे शिकोवणेक. पापा लियो आमकां शिकयता. कितें शिकयता तें आमी आयकचें. आमचे ते पवित्र सभेचे वडील जावन आसात आनी जेन्ना तांकां आमी आयकता त्या प्रमाणे पाळटा निजायकी आमकां देव आशिर्वादान भरता. हें आमच्या भुरग्यांक ऋतू करूंक आपल्या आवय बापायचें पात्र जावन आसा. आनी भुरग्यांक आतांच आमी शिकयचें गरजेची इल्ली सेवा करूं. ते पिकनिकाक येताना सांगलें पळय, मम्मे 500 रुपये पुरा काम केलां आज, सांबाळ दिल्यार म्हणणी 500 रुपये. तितलें काम केलां बिरमो त्या भुरग्यांक. त्या देखून आमी तशें करचें न्ही. मगार दिसपट त्या घरा जावंक पुरो, शेजारा जावंक पुरो, ल्हान क्रिस्ती समुदायान जावंक पुरो, पिरगजीन जावंक पुरो, वाड्यान जावंक पुरो, आमी कितें करचें की म्हळ्यार गरजेची इल्ली सेवा करून तांकां उत्तेजन दिवचें. आनी तुमी केल्लें तें पळोवन तीं शिकतात. जर तुमी हांगा पिरगज पेस्ताक बंदेरां काडूंक येतात जाल्यार भुरगीं मम्मी म्हाका ह्या पनोर म्हूण तीं येतात. तुवें हांवें घाल्या बंदेरां काडीचें जाय जाल्यार तो काडून कुरकार म्हळ्यार तें भुरग्याच्या मुखार म्हळ्यार काय जाता काल जाता मागीर भुरगीं येनात. मागीर म्हणचें न्ही हेंकां केण उजेर राखलो म्हूण. चुकीन तुमचीच जाता. त्या देखून भुरग्यांक आमी कशें वाडयता आमच्या जर पळोवन शिकतात तीं 90%, 10% मात तुमी सांगचें नाका. त्या देखून घरची म्हणजे सेवा करची एक आपुरबायची उर्बा तांचे थंय रसत जाल्यार निजाय आमी ती एक तांचे जिणेंत वर्तें जायच दान पडटात आनी ती दुसऱ्यांक प्रेरक जातात. त्या देखून आमची भुरगीं निजाय की एक देवान दिल्ली काणीक जावन आसा आपल्या कुटुंबाच्या जिविताक. आनी तांणी करचो निरंतर प्रयत्न. आतां इस्कॉला येतात थंय मस्त शिकतात. थोडे कडेन ग्रास्पिंग कॅपेसिटी आसल्यार म्हणे थोडीं वग्गी पिकअप करतात, बरेंगान बरयतात, 90 मार्क काडटात, 100 मार्क काडटात. थोड्यांक 2 0 मात मेळटात. लेफ्ट सायडीन वंदू ना ताका बेजार करूंक जायना. ती 2 0 मेळत जाल्यार हांवें कितें केलां म्हणून म्हाकाच हांवें विचारचें. ताच्या फाटल्यान एक थोडे फुडें आमी घालूंक येता मम्मी बाबा सर्टिफिकेट दिवचें जाल्यार हांगा मार्क आमीच घालचे. आनी तूं पयलें जाल्यार 0 9 जाल्यार 100 घालचे. पप्पा हुशार जाला जायत. थंय कशें रे तुका 100 मेळ्ळे, 100 मात मार्क्स काड अशें. ह्या पिल्याक गुतूच ना, वंदू गेली चूक जाली म्हणून. त्या देखून आमी जागृतेन आसाची भुरग्यांक कशेंचें आनी आमी कशें तांकां वाडयता ताजेर वंदून आसा भुरग्यांचें जिवीत. त्या देखून निरंतर परिश्रम करतात ना म्हूण सांगना. शेवटा पावचो अरेकल्याचो कायदो जावन आसा आनी मागणेचें जिवीत तांचे थंय ऋतू करीत जाल्यार आपल्या आवय बापायन तें बी ओंपलां तर ती खंडीत ताजो फळ तीं झडटात आनी जैते वता पावतात. आनी आमी हर एक बटी मोमोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिणेक थोडी लिसांव आसतात आनी जेन्ना ती लिसांव आमच्या जिणेक जावं पुरो भुरग्यापणार जावं पुरो तरणाटपणार ह्या वडिलांपण आमी आसतना ते गरजे प्रमाणे आसाचे. जेजून ताजें काम तरणाटपणान जावंक पुरो भुरगो जेजू आसतना बऱ्यान ताजो कळ्ळो न्ही कसो विधेय जावन चल्लो आपल्या आवय बापाय. तशेंच तुमचीं भुरगीं आवय बापायक तें मान दिवचें शिकायचें. देवाचो उपादेश आमकां सांगता न्ही खंयचो तो गुत्तू ना पादर ताका तान्ना इल्लो वो. चवथो माय बापाक मान दी वय. त्या देखून तांकां तें तुमी शिकयचें आनी जेजू सारकीं जावंक जाणवायन वाडोवंक आमी तांकां प्रेरण जायचें. आनी थोड्यांक काली घेवंक मात गुत्ता न्ही दिवंक गुत्त ना. तुम्ही पळया की ल्हान भुरगीं कितलें जाय पुरो आरेंट दितात. मागीर तुमी गेल्या उपरांत ते पळयतात म्हाका कांय जाय घेवना तूं आरेंट येता पुरो आरेंट दितात. कित्याक तांकां पुरय जायचें. मागीर तांकां एक मायनस करून येतात तें नाका हें नाका न्ही तें भुरग्यांचें एक चळवळ न्ही. थोडे आमी येतात बत्तीनात बरड आमी उण्या ना आमी आरांटी ना बत्तीनात बरड मात्र म्हणचें आमी. त्या देखून मगाळ बाबा भयणीनो आनी मगाळ भुरग्यानो पातयेणी आसा जंय आमच्या भुरग्यां थंय पातयेणी आमच्या भुरग्यां थंय आसल्यार तें भोव मोग्या जाता. त्या देखून पयल्या कोरिंथकारां बरयल्या पत्र सांगता 2:5 तुमची बुन्याद मनशाच्या जणवायचे न्ही बगार देवाच्या सत्तेर पडा जाय.
लोक जेजूचेर पातयेणी दवरून ताका सोदून गेल्लो न्ही, सोदून गेल्लो. आज जेजूक तुमी सोदून आयल्या ह्या जागरणाच्या राची तुमचो मोग तुमी दाखोवन आसात आनी त्या देखून हांगासर जागरणी कर्ण तुमी मागतात. निजाय की हांवें तुमकां सांगलें सबस्की म्हूण जागरणाच्या राती मागचें, न्हीद कळून सुलाभ्याचें न्ही. सकाळीं न्हीद फुल्ल जाल्या बरोबर उठोन कितलें उलयत न्ही गे. त्या देखून आमचे हे शेगूण निजाय की एक आशिर्वाद जावन आसतात. आनी आज थोडीं हांगासर भुरगीं पळयता हांव निजा की संतोश भुरग्यांनी येवचें जागरणाच्या रातीक. आनी हे भुरग्यांचें वरस म्हणटाना तांकां दिल्लें तें लिसांव तांणी ती आयकल्यांत. आज आयकनांतल्या तुमी तुमच्या भुरग्यांक घरा वचून तुमी सांगा जाय पडटा. त्या देखून आमच्या ती जानवाय मात आसची न्ही बगार तांच्या ती पातयेणी आसा जाय आनी तांकां ती सोदून गेल्ली. दिसून कितें म्हण भुरग्यांक आडयनाकात. वेलकम म्हणटालो न्ही गे. शिशांनी मात बेश्टले न्ही तांकां पवित्र पुस्तक कितें सांगलें मात बेश्टलें. त्या देखून तुमच्या भुरग्यांक तुमी आडोवंक नुसो जावन आसा. आनी हेंच बरें मनान करचें आमच्या एकल्यांची लिसांव जावन आसा. देखून आज ह्या संतोशाच्या जागरणाच्या राज्य हांगा आसतना उबी आमी रावया. जेजू जेजू म्हणून गायन गायतना सैतान पळ धांवन येताय आनी त्या बरोबरच्यान आमी हांगासर आसा. जैता आमकां मेळोवंक जेजू म्हाका जाय ताजी बेसांव जोडूंक हांगा येयला. सैताना धांवडोवंक सैतान धांवंक आमी हांगासर आयल्या. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवन वेता. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवन वेता. जैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता. जैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता. सैतान दमता दर्यान बसून पडटा. सैतान दमता दर्यान बसून पडटा. दिवसार परत आयल्यारी ससानां घेवन आयल्यारी. दिवसार परत आयल्यारी ससानां घेवन आयल्यारी. बियो सोना बियो सोना बियो सोना जेजू रता. आतां आमी एक्शन सॉंग करया. Yes, 1, 2, 3, start. ताळयो जोरात. Come on everybody. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवून वेता. Come on. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवून वेता. जैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता. जैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता. सैतान धांवता दर्यान बसून पडटा. सैतान धांवता दर्यान बसून पडटा. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवून वेता. कम ऑन. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवून वेता. वडल्यान हात वयर कर. ताळयो मारया. अवचार परत आयल्यारी सासणां घेवन आयल्या. परत आयल्यारी अवचार परत आयल्यारी सासणां घेवन आयल्यारी. बियो सोना बियो सोना बियो सोना जेजू रता. बियो सोना बियो सोना बियो सोना जेजू रता. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवून वेता. Come on. जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धांवून वेता. सैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता. सैत म्हाका
सोसून पडटा जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता हात वयर करूया वडल्यान वारे वादळ वारे वादळ वती उडल्यारी अंकारात धावून पडल्यारी वारे वादळ वती उडल्यारी अंकारात धावून पडल्यारी एकच नाव जेजूचे नाव करताना रक्षण मिळतं एकच नाव जेजूचे नाव करताना रक्षण मिळतं जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धावून वेता जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धावून वेता सैतान म्हाका जेजू म्हाका दिता सैतान म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता सैतान धांवता दर्या घुसून पडटा सैतान धांवता दर्या घुसून पडटा जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता जैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता जैत म्हाका मेळटा जेजू म्हाका दिता सैतान धांवता दर्या घुसून पडटा सैतान धांवता दर्या घुसून पडटा जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता जेजू म्हाका जेजू म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता जेजू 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 म्हणून गायताना सैतान पडे धांवून वेता बसा मागण्या विशयान ऐकलें न्ही गे आतां म्हणजे सवाल आमी कितें मागणें करता कितें मागणें करता आमी मागणें भुरग्यांक शिकोवन जालें आतां व्हडांक आमी कितें मागणें करता कुर्सावट हां इतलें भियेतात की सांगूंक फाटल्यान चरांपरां उलयतना म्हाका करेक्ट आयकता म्हज्या मागण्याच्या विशयान उलयतना आयका कळ्ळें जालें बिलकूल आयकना फाटल्यान उबो रावन आं कश्ट पळयतना आमी मागणें करता न्ही थोडे फुडें आमचे सवाल जाता देव केप्पोगी देव आसा जाल्यार अशें जाता की म्हणलें तुमच्या थंय बघता न्ही गे आं अशें बघतना आमी मागणें आयकता कितें मागणें आयकना म्हजें कितें मागणें आयकना कश्टा वयर कश्ट येतात आमकां माट केलां गे म्हूण बघता थोडे फुडें कोणें म्हणे मांत्रा केला तो हांव पुरो म्हूण बघता कालय जायना बरें गेलें कुंडले समेत पडोवन मेले आले बांगड्याची कडी पुरा गेली कले कले उपाद्र आनी अशें आसतना थोडे कावन्सिलिंगाक वतात कोणाक तें गेल्ल्यांक पयलें कावन्सिलींग करीचें कावन्सिलींग येतात आं आनी ती सांगतात कितें सांगतात तुका कोणेंगी माट केलां सत्य सांग तूं म्हाका कोण आसा तुका ताजेर दिसारचें आनी तो बेप्पा बेकूब कालें सांगता हां अल्लिद्दे मलगिद्द बिंदू म्हणटावो तुमकां आतां कालें करता तुमचेर दिसान तुमकां फसयता त्या देखून इतलो बरो जेजू आसतना आमी जेजू गड्याचें बरें की तें बोटा गड्याचें बरें जेजू गड्याचें बरें त्या देखून जागरणाच्या राती बोमा काळपाव बणी ना आमी माट केला म्हणून कित्याक म्हळ्यार तुमी मागणें करतना उपास करतात म्हाका व्हडलो सवाल विचारतात इतले मागणें तुमी जाल्यात प्राचित्वाचो काळ म्हणटात तुमी खंयच्या राजान आसा म्हणटा ना मोरता मातसो उडास दवरता मात जागरण बागा मी घेता न्ही अरी एक इमेज सोडना आल्ल्या पुरा कडेन येता कुमसा जाता त्या देखून कितलें जाल्यार मातेवाच्या 28
अवस्वरांत वळीन जेजू आमकां सांगता हांव सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतलो म्हण सांगता. काल सांगता आनी वो संवसार सारिना तरी हांव तुमच्या सांगचो ना म्हणटा. कोण म्हणटा? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज तुमकां सर्वांक जेजू आपयता, मागोवंक शिकयता. काल आमी मागण्याक भुरग्यां मात शिकोवची न्ही, पयलीं आमी शिकायचे मागीर आमी भुरग्यांक शिकयचे. त्या देखून जेजू आज आमकां आपयता. त्या देखून आमी कवियां गीत जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. उबी आमी रावया. सगळी वडतळ्या जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. जेजू आपयता जेजू आपयता. जेजू आपयता जेजू आपयता. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. हांव ह्या संवसारांत कश्ट नासलो म्हणटा. ज्या काळजांनी दुकां सुमिया सांग, खंयच्या रितीन तूं कांगाल जालाय, खंयच्या रितीन तूं निराश जालाय, तेदस्पर जालाय, जे गडीच्या गडीत एक वेळ बरो सुमिया सांग. ह्या जागरणाच्या राची आमी हांगासर आसा, सुमी तुमच्या सांगात आसा. ह्या भरवशान म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणी, भियेनाका पुता, म्हज्या तुवें म्हण जेजू सांगता. दुकां आमची पुसता, धैर्य आमकां भरता. खंयच्या घडये उलोवल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा. दुःखांची पुस्ता तयार आमकां भरता. दुःखां आमची पुस्ता तयार आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलोवल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा. खंयच्याय घडये उलोवल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा. वडल्यान म्हणया जेजू आपयता. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. हांव ह्या संवसारांत कसतलो, हांव कुसाचें मरण सोंसलो, कुसा बदा 3 बडी पडलो, मार हांवें केले, माथ्या कांट्याचो मुकुट हांवें कणसिल्लो, थापडां मारलीं, नाका जाल्यो खबरो केल्यो, मगाळ भयणी, मगाळ भावा, हे सगळें हांवें सोंसलें. हांव तुवें सांगता भियेना, थैर घे म्हणटा. कष्ट संपताना नसतानी आसताना कष्टांनी संपताना नसतानी आसताना निराश नाका देरान आपय तो तुका उलंद था. निराश नाका देरान आपय तो तुका उलंद था. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत
स्तुती करा. हालेलुया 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 उलमरा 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 निरंतर उलमरा समेची स्तुती कर उलमरा समेची स्तुती कर उलमरा या अक्षराथी या जागरणाच्या राथी जागरण करून समेची स्तुती केल्यानंत समेची बेसंवाद वनता समे स्वाशीर्वाद वनता सगळ्या काळ संवाद हालेलुया हालेलुया हर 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 हालेलुया हालेलुया हर गांदुका सुमियान जेजू तुका समय जेजू इच्छा तो बरी हर गांदुका सुमियान जेजू उगला तुका सुमियान जेजू हर दांदुका सुमियान जेजू वंदन तुका सुमियान जेजू हालेलुया हालेलुया बसया मगर बोबडी नो पटल्या 1.5 घंट्यान जावन दीपक देवाची उतर अर्गां स्तुती केली आणि लगभग आम्ही 10:30 वरां पावल्या 10:30 वरां जाली बऱ्या पुरो जालेंगी न्ही तेतागी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून आम्ही नीचे करना येयल्या न्ही देऊन दी हें नासतना रावून दी आमी सकाळी पर्यंत ही जागरणाची रात करसेतेल्या ही सगळ्याची रात आमी करसेतेल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सुरू तावन अखेर पर्यंत आमी रावतल्या प्रेज द लॉर्ड हातू बारा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया नी सुट्टा हालेलुया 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 नीचो केला मग तुम्ही होय मग सुमेचे बेसांव जाय नाका पोत्यान बरं नो जेगी नाका सो हां पण नी उरयल्यान फुडें हां बरी जेगी नाका सुमेचे बेसांव जोडी जेगे नाका सुमेचे भलायकेचे दायज तुमचे खरे जेगे नाका तर जागरणाचे राती जागेर रावन सुमेचे तुजी करी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया फाल्यां सकाळी मुगाळपुत्रा सोय म्हणटा पर्यंत रावचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया फाटल्या 1.5 घंट्यात जावन देवाची उतर प्रगटणी करणं देवाची स्तुती केल्ल्या बाप दीपकाक आमी देव बरें करून म्हणटा आसतना आमचे मदें आसात बाप विन्संट सिक्वेरा आमचे मदें आसात गांवांत ते उप्पिनंगडेचे आतां प्रस्तुत मंगळा ज्योतीन थंयसर आमच्या मंगळू देसाईच्या ते पवित्र पुस्तक आयोगाचे प्रती रितीन ते कितें संयोजक जावन आसात आनी आमचे निर्देशक जावन आसात पवित्र पुस्तकाची परमी जाणवाय तांकां आसा रोमांत शिकोवन जायती जाणवाय तांणी आपलेली आसा ती जाणवाय देवाचो अनुभव आनी मागण्या मुखांतर देवाच्या उतरां मुखांतर कशें भलायकेचें दायज आमी जोडयेत देवाचें उतर आमकां आमच्या भलायकेक व्हडलें हातीर म्हणल्या विशांत देवाचें उतर प्रगट करना आमकां देवाच्या उतराची झळक मात्रणी देवाच्या उतरांतून भलायकेचें दायज जोडूंक आमकां ते कुमो करतात ते सेमिनेरींत प्राध्यापक जावन वरती सेवा दिल्ले अनुभव तांकां आसा आज ह्या जागरणाच्या राती आमच्या मदें हांगासर आयल्यात आमच्या उला पळाव दिवन तांकां आमी ताळयो पेटोवन स्वागत म्हणया आनी उबी रावया आमच्या पदऱ्या बसोत आमी उबा रावन मागया हातूबार निरंतर स्तुती कर समेची स्तुती करून आमी आमच्या पदऱ्या बसोत आनी तेजे सगळे विसांव बसोत मागया हालेलुया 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 उलो मारा हालेलुया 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 मोगळ समया बाप वेनसे बसो तुका मेरगा दिता सगळे त्याच्या या जगी जिविता बसो सगळे ते देण्या तारलेंदा बसो तुका मेरगा दिता कुणी मेची पुरी भलायकी ताका फोवो कर आयच्या राती देवाचे उतर प्रकट कर ताका तुजी जाणवाय की नाजूर काय फोवो कर तुजी सुभाम पवित्र मेची देण्याने निटोन आशीर्वादित कर तुजी सगळे जिवित अंदर कर समया त्याची साव बळादिक कर तुका समय मा तुका जवळ दवला उला उला मारा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया लगभग 1.5 घंटो भर पदऱ्याप देवाची उतर आमकां प्रगट करतले उपरांत 12 वरां आसतली उपरांत म्हजो शर्मा आसतलो देखून सर्वांनी आतां चित दिन आयकुचें उबी रावया उत्तर तुझे
तुझे सुमिया जीवित पुसवाडायता उतर तुझे धनिया जीवित सुफळ कथा उतर तुझे सुमिया जीवित पुसवाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ कथा देविक तुझे उतर अत्रेक ऐकता मोगाळ तुझे उतर भक्तीन सदा पाळता देवी तुझे उतर अत्रेक ऐकता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता ससनासो जीव दिवसोये उतर गावचे तकनीकान बागवचे उतर सम्या तुझे ससनाचे जीव दिवचे उतर मोगाचे अग्नितन बागवचे उतर सौम्या तुझे देविक तुझे उतर अत्रेक ऐकता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया एक पावटी जेजू एक सुवार्थेर मागणें करनासलो मागणें जातस शिसां मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें सोम्या जो हांव न्हू आपल्या शिसांक शिकयल्ले परी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय तवळ तो तांकां सांगूं लागलो तुमी मागणें करतना अशें म्हणा बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं आमचो दिसपडटो ग्रास हर एक दीस आमकां दी जशें आमचेर चुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बक्षी आमकां ताळ्ळेंत व्हरी नाका उपरांत जेजू तांकां सांगूं लागलो तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया आनी तो मध्यानेर ह्या इश्टा सरशीन वेता आनी म्हणटा इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणें दी पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना आनी चिंतया तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा म्हाका दोशी नाका म्हज्या दारा खेळ घालून जाल्या म्हजीं भुरगीं म्हजे पासलेन न्हिदल्यान आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हळ्यार दिवंक म्हजे वरवीं जायना हांव तुमकां सांगता इश्ट ते पासत उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासतना ताणें विचारलेले खातीरपुणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो देखून हांव तुमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा
आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय मोगाळ भाव भयणीनो, बारी एक व्हडलें चॅलेंज घेवन तुमी ह्या देव मंदिरांत आसात. उपास करी जे म्हणटा आसतना त्या दिसिल्ली बुकसड उपासा दिसा थोडे बड्यो अशें सुकोन खावन वेचें आसा बुकेन. केदोळे हेटी दोनपार जालना नातल्यार आमकां ताची परवात आसना. तशेंच आतां सकाळीं म्हणसर बसो जेमो म्हणटाना न्हीद येता कोण ना म्हूण. तुमच्या चॅलेंजांत हांव सर तुमकां बरें मागता. थोडो वेळ मागण्या विशयांत आमी उलया. विशय इतलोच, पवित्र पुस्तक आनी मागणें. पवित्र पुस्तक मागण्याचें पुस्तक. जायते फावटी चिंतचें आमकां मागोवंक येता. पवित्र पुस्तक आमकां धराळ मागोवंक विशय दिता, आमकां मागोवंक शिकयता. देखून पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांतल्यान मागणें करूंक, मागणें सोदूंक आनी मागणें समजूंक आमी प्रयत्न करया. देवाचें उतर मागण्याक आदार हो विशय पद्र्याबान म्हाका दिल्लो. सामुएलीच्या पुस्तकान परत हांव म्हाका येता मागीर. सामुएलीच्या पुस्तकान सामुएल भुरगो ताका आवयन तेंपलान भेटयला आनी तेंपलान भेटयलेलो भुरगो एली सरशीन आसा, एलियाब म्हातारो. आनी भोवशा धाकटो भुरगो एलीक हेल्प करतालो, दिवो पेटोवंक, दिवो पालवोंक, देवळान कितें करीचें तें पुराय करूंक. आनी तवळ एली न्हिदोंक गेलो, भुरगोय न्हिदोंक गेलो एके राती. आनी ताळो आयकलो कितें म्हणून, सामुएल सामुएल. भोवशा आज कोणी येता तुमी न्हिदोंक वेचात जाल्यार तुमकां ताळो आयकतलो. सामुएल सामुएल. सामुएलीचें नांव न्ही, तुमचें नांव देवान आपयल्यार आपयलें. सामुएल सामुएल. भुरगो उठलो, एली सरशीन गेलो, तुवें आपयलें ना म्हणलो एली. वचपता वचून न्हिदे, हांवें आपोवना. परतून सामुएल न्हिदलो, परतून देवाचो ताळो आयकता कितें म्हणून, सामुएल सामुएल. परतून गेलो एली सरशीन, परतून हेंच ना पोता हांवें आपोवना, वचून न्हिदे. परतून न्हिदलो. परतून सामुएल सामुएल. परतून एली सरशीन गेलो. एली कितें म्हणटा, कोणाक लायट पेटलो, एलीक लायट पेटलो. एलीक लायट पेटलो आनी एली म्हणालो, एली म्हणालो आनी एक पोटी तुका अशें आपयल्यार सांग, उलय सर्वेस्परा, आयकता तुजो चाकर. आनी देव उलयलो कोणा कडेन, अशेंच परतून ताका आपयलें आनी देव एली कडेन उलयलो, एली कडेन सामुएली कडेन उलयलो. आनी
अशें आमी जाणाव ही काणी अपुरबायेची. आतां म्हाका सवाल, आमी सडावत खंयच्या विशयान उलोवचें? उलय सर्वेस्परा, आयकता तुजो साकर. उलय सोम्या, उलय आतां, उतर तुजे हांव आयकत. येली उलय सोम्या, उलय उलय म्हणून. आमचें गुमान या समोयलीचेर आनी देवान येलीक या समोयलीन देवाक कितें सांगलें ताचेरच गुमान वेता. आज इल्लेशें म्हजें गुमान हांवें व्हरचें येलीचेर. म्हाका तुमचें विचारूंक जायल्लें सवाल, येलीक कशें कळ्ळें? ह्या भुरग्या कडेन देव उलयता म्हूण सांगून येलीक कशें कळ्ळें? हो सांगा सांगा सांगा. वडोल पाद्र्याक मस्त सवालां विचारतालो, देखून हांवें चिंतलें विचारया. येलीक कशें कळ्ळें? येलीक देवाक आयकोण सर्वीस आसलें, सर्वीस आसलें, सर्वीस आसलें. एक पटी एक दाखलो सांगता. एक पटी हांव नॉर्थ इंडिया गेल्लो. थंयसर आमची फिरगजेची वळखीची एकली सिस्टर आहली. तिणें आमकां एका पेपर मिल्लाक आपणयलें. पेपर मिल्लाक, पेपर मिल्लाक आपणयल्ले कडेन थंयसर पुरा एकडे थंयसर पुरा कच्च्या वस्तू घालतात आनी थंय पर आमकां आपण उरूना. मागीर मुखार मुखार आयल्या. मुखार मुखार येताना व्हडलीं टर्बायनां गुंतात. एक घाण येता तें तांतल्यान उदका सांगता ओ तसो तो कोयरा बरी आसची गजाल गुंता गुंता गुंता. मागीर मुखार येता आसतना काल गणये बरी अशें दिसता पातळ पातळ. मागीर मुखार येताना तितके अशें पेपराची स्टायल ताका येता. पूण तातूंत उदका सांगतात चुकूंता तें. मागीर आनी एक फ्लोराक येता आसतना व्हडलीं पेपरां, व्हडलीं पेपरां हांगातान तितलें एक पेपर व्हडलें अशें पिंतना पोटाल आसा तें येदा कितलें पेपर गेलें. आनी रोल जावन पेपर येता आनी व्हडलें पेपर जालें पेपर जावन मागीर एक कडेन पेपर पुरा काट्ट जाता आनी एक कडेन सदां येदेदे व्हडले कुडके अशें मुखार येता येताना एकलो मेत्ता. हेल्मेट आनी आमकां घालून वचोंक घाल्लें आनी तोय आमकां पळोवन हे पेपरां कान उडयता. अशें करता कान उडयता, अशें करता कान उडयता. विचारलें तो कालें करता? तो मेस्ता. कालें मेत्ता? तो आमकां पळोवन अशें करून कान उडयता. ना ताका तें सर्वीस. येलीक देवाचें उतर आयकून सर्वीस आसलें. आनी कोणाक पळय देवाचें उतर आयकून सर्वीस आसा त्या मनशाक देव उलयल्ली रीत कळटा. आनी हाका एक दाखलो मोरी तें हांव मागीर सांगता. मोरयेन म्हळें तुजे कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. आनी लोकांनी बरें बारी इजी म्हणलें बरी काण तें बारी इजी. मोरयेक बारी इजी. मोरयेगी देवाचें उतर आयकून सर्वीस आसलें. येलीक देवाक आयकून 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 सर्वीस आसलें. देखून हो धाकटो भुरगो ताच्या लागीं देव उलयतना देव ह्या भुरग्या लागीं उलोवन आसा म्हणून येलीक कळटा. आनी म्हणटा उलय सर्वेस्परा, आयकता तुजो साकर म्हूण सांग. भाव भयणीनो, मागणें म्हूण सांगल्यार देवाक आमचें उतर न्हय बगार देवाचें उतर आमचें थंय मागणें जावचें. मागणें म्हणटा आसतना जायत्यांनी चिंतचें आमी उलोवचें. थोडे बटी काही पाद्र्याक तितके वगेच रावलो जाल्यार चुकलें गे म्हणटा का चुकलें गे म्हणून. मागणें म्हळ्यार आमीच उलोवचें न्हय बगार आमी देवाक आयकुचें. वा मागणें म्हळ्यार देवाचो शब्द आमचे थंय मागणें जावचो.
देखून पवित्र पुस्तक बायबल म्हळ्यार केवल एक बूक न्ही, बगार आमकां मागोवंक शिकोवचें पुस्तक आनी हें एक इस्कॉल. बायबल इज अ स्कूल ऑफ प्रेयर. पवित्र पुस्तक एक मागण्याचें इस्कॉल. देखून कोणाक तो इल्लें सर्वीस जाता त्या मनशाक मागोवंक चड सलीस जाता. पवित्र पुस्तकांत मागण्या म्हळ्यार एक डायलॉग कोणा मदें, देवा आनी ताच्या लोकां मदें एक डायलॉग, एक संभाशण. बरी अपुरबायेची गजाल. देखून पवित्र सभा आमकां शिकयता देई वर्बूम म्हळ्यार देवाचें उतर. पापा पाऊल सोवो दुसरे वातिकन विश्व सभेंत एक कॉन्स्टिट्यूशन आसा, संविधान आसा दैवीक उगडापणा विशान. ताचें नांव आसा देई वर्बूम. आनी तातूंत सांगलेली गजाल पवित्र पुस्तकांत बाप जो सर्गी आसा तो आपल्या भुरग्यांक वर्त्या मोगान भेटता आनी तांचे लागीं व्हड मोगान संवाद करता. पवित्र पुस्तकांत देव आपल्या भुरग्यां लागीं भोव आपुरबायेन संवाद करता. देखून पवित्र पुस्तक उक्तो करतना आमी न्हय केवल थोडीं उतरां वाचता तशें न्हय, हें देवाचें उतर. देखून देवाचें उतर वाचतना आमी एका संभाशणांत रिगता. आनी संभाशणांत रिगचें म्हळ्यार मागण्यांत रिगचें. पयल्यान पयलें म्हाका सांगूं जाय जाली गजाल हीच, तुमी उडास दवरयत. पवित्र पुस्तक वा बायबल म्हळ्यार मागण्याचें इस्कॉल. इस्कॉलांत जायत्यो गजाली आसात, जायत्यो गजाली शिकोवंक आसात, जायत्यो गजाली समजोवंक आसात. आनी पवित्र पुस्तक एक मागण्याचें इस्कॉल. पवित्र पुस्तक केवल मागण्या विशांत शिकोवन टापिना, बगार मागण्यांच आसा, मागण्यांच जावन आसा. पवित्र पुस्तक मागण्या विशांत शिकयता मात्र न्ही, पवित्र पुस्तक मागण्यांच आसा, मागण्यांच जावन आसा. ही गजाल आमी सोदून काडया. आज हांवें लुकाच्या वांजेलांतलो एक पाठ वाचलो. लुकाचो वांजेल अध्याय 11 हांवें वाचलो. आनी तांतूं जेजू मागोवन आसची घडी आनी जेजू मागोवन आसच्या जेजू लागीं शिष्य येवन कितें म्हणटात, सोम्या आमकां मागोवंक शिकय. आतां हे कडच्यान हें मागणें आनी हे कडच्यान जेजू लागीं तांणी विचारचें, मागोवंक शिकय म्हूण विचारचें. हे कडच्यान मागोवंक शिकय म्हूण विचारचें आनी हे कडच्यान जेजू लागीं तांणी मागचें वय. एक रिक्वेस्ट वय, एक मागणें वय. बारीस अपुरबायेची गजाल. सोम्या आमकां मागोवंक शिकय. आनी मागोवंक शिकय म्हणली गजाल पवित्र पुस्तकांत गूंड रमल्या. पवित्र पुस्तकांत मागण्याची गजाल रुपीत जाता. पवित्र पुस्तकांत मागणें रुपीत जाता. सवयेची गजाल म्हणून न्हय, पवित्र पुस्तकांत मागणें क्रियात्मक जावन रुपीत जाता. परत ह्या मागण्याक आमी येवया. आमी कशें मागचें म्हणून हांगासर आमकां शिकयलां. देखून
मागणें आमी शिकची गरज आसा. हे बारी अपुरबायची गजाल. सोम्या आमकां मागोंक शिकय, तर आमी मागोंक शिकची गरज आसा. आनी हे मागोंक पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता. पवित्र पुस्तक मागोंक शिकयता म्हणजे मागणें शिकची गजाल म्हणून आमकां शिकयता. आनी एक कडच्यान पवित्र पुस्तक मागणेंच आसा. मागणें रुपीत करता, मागणें घडता, मागणें रुपीत करता. संत जेरोमोन सांगिल्लीं उतरां आमकां उडास आसात. कोण पवित्र पुस्तक नेना तो क्रिस्तागच नेना म्हूण ताणें सांगिल्लें आसा. कोण पवित्र पुस्तक नेना तो क्रिस्तागच नेना. इग्नरन्स ऑफ द बायबल इज इग्नरन्स ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. देखून तें इल्लेशें बदलियेत कोणा. इग्नरन्स ऑफ स्क्रिप्चर इज ऑल्सो पॉवर्टी इन प्रेयर. कोणाक पवित्र पुस्तक कळीत ना तो मागण्यांत दुबळो. हें कशें म्हण आमकां कळटा. कोणाक पवित्र पुस्तक कळीत ना गॅरंटी सांगयत तो मागण्यांत दुबळो. हेर रितींनी बरो दुबळो आसा. पण पवित्र पुस्तक नेनासलो व्यक्ती मागण्यांत मस्त दुबळो व्यक्ती. म्हणजे कोण पवित्र पुस्तक नेना तो मागोंकी नेना. पवित्र सभेची दोतोन आमकां सांगता किर्तनाचें पुस्तक. किर्तना मागण्याचो एक अपुरबायसो पुंजो पोरण्यासोल्ल्यान. किर्तनाचें पुस्तक मागण्याचो एक पुंजो. मास्टर वर्क ऑफ प्रेयर. महान पुंजो. पुंजो म्हळ्यार एक उदो म्हणयेत वा एक रास म्हणयेत. किर्तना मागण्याचो एक पुंजो. पवित्र सभेचे मागणे म्हणून तुमी आयकलां. आमकां याजकांक ब्रिवियरी म्हण आसा. धर्मभयणी ब्रिवियरी म्हणटात. आनी ब्रिवियरी पवित्र सभेचे मागणे सकाळीं दनपारां सांजेर राती आनी ताचे मदें हेर मागण्याचे वेळ आसात ब्रिवियरीचे. आनी तातूंत 2-3 वा 3 किर्तनां बरोवन गेल्या. पवित्र सभेच्या मागण्या म्हण कितें म्हणटात तुमकां मेळटा. प्रेयर ऑफ द चर्च म्हणून तुमी इंटरनेटार गेल्यार तुमकां मेळटा. ऑडियो ह्या दिसांनी आसा. ते मागणे लायकी करतात ह्या दिसांनी. पवित्र सभेची दोतोन कारवार दिवसाचे ते बूक प्रिंट केल्ले आमचे लागीं मेळटात. पवित्र सभेचे मागणे कितें तें किर्तनांची रास. त्या त्या दिसाक त्या त्या वेळाक त्या त्या संदर्भार प्राजीत काळ जाल्यार प्राजीत काळाक, आद्वेंत असो काळ जाल्यार आद्वेंत काळाक, सादो काळ जाल्यार त्या काळाक, खंयच्या दिसा खंयचें फेस्त आसा त्या दिसा. परत जुजेचें फेस्त आहलें त्या दिसाक सुक्त जावन त्या त्या दिसाक सुक्त जावन ती किर्तनां थंयसर घाल्यान. ओट्टारे किर्तनां मागण्याचो पुंजो. व्हड रास मागण्याची. देखून पवित्र पुस्तकच तुका मागणी दिता. एक मागणें भौशा एक मागणें किर्तनाच्या पुस्तकांतलें. तुमचे कडेन बायबल आसा जाल्यार काडा. कीर्तन 1 काडया. कीर्तन 1 बारी मोगाचें कीर्तन म्हजें. कीर्तन 1 हें मागणें पळया. कीर्तनकार मागोंक शिकयता. जो मनीस कोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलना, पातक्यांचे वाट धरिना, अधर्म्या संगता बसना, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा परी जो आपल्या काळार फळ दिता, ताचीं पानां केदींच बावनात, जें सगळें तो करता तें सुफळ जाता. आणकी आसा तितल्यार रावयता हांव.
आता हें किर्तन घेवन मागणें करूंक जाता गे. सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी. आतां आज तुमकां हें बाऱ्या परबायन लागू जाता. दीस रात दिसाचें तुमी मागतात, पूण आज आतां राती बसल्यात मागून. हें किर्तन बारिसा परबायन तुमकां लागू जाता. आनी हें किर्तन म्हणटा तुमी भागी. यू आर ब्लेस्ड. कित्याक देवाचें उतर रात आनी दीस. आतां राती सयत तुमी नियाळतात सकाळीं म्हणसर. आनी भागी कितें जाता, तो वाळत्या उदकार लायलेल्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा परी ताणें करचें काम फळादीक जाता. तो केदींच बावना सुफळ जाता. आनी हें किर्तन घेवन मागणें अशें करयेत. सर्गेच्या बापा, तुजें उतर नियाळता. म्हाका केदींच बावोंक दिनाका. म्हाका जिवाळ दवर. म्हाका फळादीक कर. म्हजें काम सुफळ कर. आतां पळय कितलीं उतरां तुका किर्तनकारान दिलीं. मागण्याचें तें रूप तुका शिकयलें. तुजें उतर नियाळता. म्हाका फळां बरीत कर. म्हाका बावण अशें राख. म्हजें जिवीत सुफळ कर. मुखार या. आतां हांवें सांगूंक वेची गजाल, पोरण्या सोल्ल्यांत मागणें, नव्या सोल्ल्यांत मागणें कशें आसा. पोरण्या सोल्ल्यांतलीं 2 बारीस फेमस मागणी आसात. जायती मागणी आसात. आनी तातूंत आमकां सांगलां निर्गमन पुस्तकांत देवाक लोकान बोब मारली, हाक बोब मारली. तांची बोब म्हाका पावल्या म्हळें देवान. तशें म्हळ्यार बोब मारली भोवशा लोकान. पयलें मागणें आमकां बारीस मोगाचें अब्राहमाचें मागणें. अब्राहमाचें मागणें अध्याय 18. उत्पत्ती पुस्तकांत अध्याय 18. तें मागणें आमकां कळीत आसा. उडास केल्यार पुरो. अध्याय 18 वाक्य 20 आनी 2. कितें विशयी? सोदोमाक फिनिश करचें म्हणून देव प्लॅन करता. सोदोमाचें पारी विपरीत जालें आनी सोदोमाक नाश करचें म्हणून. आनी थंयसर अब्राहमान करचें मागणें देवा लागीं बारी विशेश मागणें. म्हाका कळीत ना आमकां इतली कॅपॅसिटी आसा गी मागची. अब्राहम सर्वेस्परा मुखार उबो रावलो. अब्राहम सर्वेस्परा सरशीन वचून विचारे लागलो, देवा कोट्यान सांगाता नितीवंतांचो हितून नाश करताय गी. देवागच चॅलेंज करचें एक रीत पळय अब्राहमान. आतां खोट्यांक नाश करताय, तांच्या सांगता बऱ्यांक नाश करताय गी. चिंत्या शारांत 50 नितीवंत मनीस आसात तर सगळ्या शाराचो नाश करतलोय. आनी तांतूं आसलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तें वाटावचो नाय. अशें केदींच करनाका देवा. कित्याक खोट्यां सांगाता नितीवंतांक जिवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखल्ले परी जाता. तितलें देवाक गोत्तो ना. पूण जाल्यार देवाक हो सांगता. अशें केदींच करनाका देवा. सगळ्या संवसाराच्या मुनसुबेदारान नितीक पसंत जाल्लें करूंक जायने. तूं इतलो बरो देव जावन अशें करचें सोमाय. हो देवाक भूत सांगता. अब्राहमाची मागची कॅपॅसिटी पळया. देवागत देवाचें बरेपण उडास करचें. मागणें म्हळ्यार कितें आतां?
देव कितलो बरो म्हणून कोणाक सांगचें? देवाक सांगचें. बारीस एक इंटरेस्टिंग. सर्वेस्परान म्हळें, आतां हांगा डायलॉग हांवें वडोल सांगलें तुमकां. मागणें म्हळ्यार कितें? डायलॉग. आतां देव म्हणटा, ना रे, 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटयतलो. आतां हाका इल्लें परतून दैर मेळ्ळें. पळय, मागण्यांत हें डायलॉग सरतना आनी किल्लें दैर मेळटा. हांव उंदुळू आनी गोबर तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक दैर घेता आनी हाका सकयल घालचें आनी देवाक परतून वयर दवरचो, वाऱ्यान घालचें देवाक इल्लेशें आनी परतून चिंतया. 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसल्यार एक देवा लागीं सादारणेक ताणें उलोवची रीत तो 40 आनी 5 40 30 15 10 मागीर आखरेक 5 जाणां घेता. 10 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमा लागीं उलोवन जाता सर्वेस्पर थंय तावन गेलो आनी अब्राहम आपल्या घरा परतलो. सर्वेस्पर गेलो, हांचें डायलॉग मोग जालें. मागणें म्हळ्यार संवाद पवित्र पुस्तकांत. मागणें म्हळ्यार एक दैर नातल्या मनशाक मागोवंक जाय. मागणें म्हळ्यार एक दैर. मागणें म्हळ्यार एक खास गजाल, गुंडायेची गजाल. पळय, संबंद. हांवें वडोल सांगलें, येलीक देवाक आयकून संवय आसली. हांगासर अब्राहम देवा लागीं उलयता, संभाशण करता आनी हें संभाशण करूंक ताच्या लागीं दैर आसा. आनी तिसऱ्यान भारी इंटिमेट म्हणटा आमी, भारीस खास तरान खासगी, भारीस एक इश्ट म्हणल्या भाशेन तो देवा लागीं उलयता. आनी एक मागणें बारीस अपुरबायेचें, मोइजेचें मागणें. मोइजेचें मागणें अध्याय 30 आनी 2 निर्गमन पुस्तकांत. निर्गमन पुस्तकांत 30 आनी 2 अध्याय. आतां हें मागणें भारीच इंट्रस्टिंग. मोइजे आपल्या लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता आनी हो लोक बारी अन्नाडी जाल्लो, पातकी जाल्लो आनी ह्या लोकां खातीर देव विनंती करता. अध्याय 30 आनी 2 कितें जालां? ह्या लोकांन भांगाराचें वासरूं पेटलां. कोणें? इस्रायल परचेन भांगाराचें वासरूं पेटलां आनी भांगाराचें वासरूं पेटून देवाक ती विरोध केल्यान. आनी सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आतां सकला देव सायबा, तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली पर्जा पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या. पेटल्ल्या भांगाराचें वासरूं कर्ण तांणी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव इस्रायला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो बोंब्याक पळोवन म्हळां, ही पर्जा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड, म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो, तांकां हांव ग्राशीतलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. हांव तांकां आतां परतून फिनीश करतां, आनी एक फिनीश करता. देव म्हजे क्लियर सांगलें, अळे तूं बरो, पूण तांकां हांव सकडांक लागड काडटा. आतां मोइजे सर्वेस्परा देवा लागीं प्रार्थून म्हळें आनी एक मागणें. मोइजेन देवा लागीं आतां प्रार्थून म्हळें. कितले अपुरबायेचें मागणें मोइजे करता. सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतलें भायर काडिल्ले त्या पर्जेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटोसो करताय? दोंगरा वयर तांचो संवार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी वयलीं काण्ण तांचें निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फोसोवन भायर हाडलीं. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? हें
ही एक बारीकशी एक टेक्नीक पवित्र पुस्तकांत देवागच कितें करचें, ताका सांगचें तूं इतलो बरो तुवें अशें करचें सोमांगे कोण काले म्हणत आमचें उलोवण्यान तशेंच आसा न्ही गे, तुवें तशें करचें गे पळयलो काले म्हणत सदां देवाक अशेंच म्हणटा पळया. दोंगरा वयर तांचो संवार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी वयलें काण्ण तांच्या निसांतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं. अशें इजिप्तकारां सांगोंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें. इजिप्तकारां म्हणटलीं हे बारी भायर काडलें आळे आतां तांकां व्हरून मांगा केलो देवान म्हणनात गी तीं. तुज्या सेवाकांचो अब्राहमाचो इजाकाचो जाकोबाचो उडास कर. तुवें तुज्याच नांवान शपथ घालन तांकां बसयल्लें आकाशाच्या नेकेत्रां परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयलो हो सगळो देश तुमचे संततेक हांव दितलो आनी सदां काळ तो तांचें दायज जावन दितलो. वय न्ही गे हांवें सांगल्लें, देवानच सांगल्लें, देवाक उडास केलें आनी देव सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धरूंक धाडूंक येवजिल्ली ती क्यास्त ताणें धाडली ना. मोइजेचें मागणें ताच्या लोकां खातीर आनी देवाक मोइजे ताच्योच आज्ञा ताणेंच केल्ल्यो बसावण्यो उगडास करता आनी हाका म्हणटात सोल्ल्याचें मागणें, कॉव्हनंटल प्रेयर. सोल्ल्याचें मागणें देवान ताचेच परजे लागीं केल्लो सोल्लो देवागच ताणें उगडास करून सांगलो आनी हातून आमकां कळटा मागणें म्हळ्यार देवाक हांवें सांगलें सांगचें मात्र न्ही, ताच्याच त्या बाचावेच्या योजनांत रिगचें, देवानच केल्ल्या त्या योजनांत रिगचें. एकंतार म्हणया हे गीत म्हणया. उबी रावया, एक घडी भर उबी रावया. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಶವಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಶವಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ನಂಬಿ ನೀನು
ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. बशा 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 बारी अपुर्बायेचें गीत आमी गायलें. थँक्यू थँक्यू. मागणे पवित्र पुस्तकांत समजचे जाल्यार तुमी वाचीचे जाल्लें पुस्तक तोबिताचें पुस्तक. तोबिताच्या पुस्तकांत बारीच अपुर्बायेची एक 3 मागणी म्हणी आसात. तोबिताच्या पुस्तकांत विळाप आसा, तोबिताच्या पुस्तकांत दूख आसा, तोबिताच्या पुस्तकांत समर्पण आसा. मागणे म्हळ्यार हेंच, मागणे म्हळ्यार एके रितीचो विळाप, मागणे म्हळ्यार एके रितीचें दुखीन मागचें, एके रितीच्या समर्पणान मागचें. लेमेंट, पेन एंड सरेंडर. तोबिताचें पुस्तक अध्याय 3. हांव खंतीन बुडोवन रडोंक लागलो आनी अस्कार हुस्कार सोडून हांवें अशें प्रार्थन केलें. अस्कार हुस्कार सोडून हांवें अशें प्रार्थन केलें, सर्वेस्परा तूं प्रामाणीक आनी सगळ्यो तुज्यो करण्यो नीतपणाच्यो, सगळ्यो तुज्यो वांटो काकूळट आनी सत, तूं संवसाराचो म्हूण सुबेदार. आमी खंय म्हणी अशें मागणें केल्लें आगे, आमकां अशें मागणें करूंक येता गे. जायते बडे वाड्या जमतीन आनी परत समस्या येत. मागणें शिकया सोम्या पुता काम मेळ शंकर, मागीर सोम्या ताची पिडा गुण जाय शिकर. आमचें मागणें एका वाक्याच्या किसड लांब करूंक आमकां येना. एक्चुअली आमकां मागणें करूंकूच बारीक कश्ट. पवित्र पुस्तक आमकां मागणें करूंक शिकयता ही उतरां कितलीं गोंड. सर्वेस्परा तूं संवसाराचो म्हूण सुबेदार आनी आतां सर्वेस्परा म्हजो उडास कर. अरे आमी खंय म्हणी अशें मागलें, सर्वेस्परा म्हजो उगडास कर, म्हजेर तुजी कृपाळ दिश्ट घाल. हांवें केल्ल्या पातकां खातीर, नेणारपणी केल्ल्या चुकीं खातीर आनी म्हज्या पुर्वजांनी केल्ल्या पातकां खातीर म्हाका ख्यास्त लायनाका. आमी तुजे विरोध पातक केलें देवा, तुजे आदेश आमी पाळले नात. देखून तुवें आमकां लुटीचे, निर्वासणाचे आनी मरणाचे अधीन केली. ज्या राष्ट्रामध्ये तुवें आमकां शिंपडायल्या त्या राष्ट्रामध्ये आमी खबरांची, केबळायांची आनी केण्ण्याची एक वस्त जायशें केलें. म्हज्या आनी म्हज्या पुर्वजांच्या अपराधा पासत तुवें म्हाका लायलेली कठीण शिक्षा खरीच सारकी. कित्याक आमी तुजे आदेश पाळूंक नात, आमी मिस्टेक केला वय. आमी तुजे आदेश पाळूंक नात, आमी तुजे समोर स्वताच्या वाटेन चलोवंक ना देवा. देखून आतां तुका जाय तशें म्हाका चलय. म्हज्या अत्न्याक म्हजे तावन वेगळो सोरूंक फरमाय आनी हांवें ह्या संवसारांतलो भायर सरन परत धूळ जावंक म्हाका दी. जियोवचे प्रास हांव मेलो जाल्यार म्हाका अदीक बरें. कित्याक म्हाका फावो न्हय ती निंदा हांवें आयकल्या आनी व्हड खंतीन हांव बुडलां. सर्वेस्परा दया कर्न ह्या संकटांतलो म्हाका निवार. म्हजो तिरस्कार करनाका, म्हजे वयली तुजी नदर काडी नाका. हें संकट सोंसचें प्रास आनी निंदा आयकुचें प्रास हांव मेलो जाल्यार म्हाका अदीक बरें. कितले दुखींत तोबीत मागणें करता. ताका ते कश्ट सोसूंक जायनात, ताका निंदा निस्कुचार सोसूंक जायनात आनी देखून आपणाक आपणाचो जीवन यत्न विंगड कर. तुजे सरशीन म्हाका वर, म्हाका वांचूंक नाका. आनी ती गजाल तो मागण्यांत हाडटा. आनी एक आसा बारीसा बरोबर साराचें मागणें, तें अध्याय 3 आसा. काकुळदारा देवा तूं सदैव, तुजें नांव सदांकाल सदैव. ह्या मागण्यांनी पोरा पयलें देवाक इल्लें उपर चडाव करचें आसा. देवाक वाकाणचें, देवाची स्तुती करची. सगळीं तुजीं कृत्यां तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. आनी आतां सर्वेस्परा तुका अभिमुख जावन न्ही आमी सक्कड, हांव एकलो पाठ कर रावलां पूण हें तुमचे खातीर. तुमी सक्कड देवा अभिमुख. पळया हांव
तुका अभिमुख जावन हांव मुजे दोळे तुजेशी उबारतां, तुजें उतर म्हाका ह्या संवसारांतली निवारूं. ह्या फुडें केण्ण्यो म्हाका आयकूंक मेळना जावं. सोम्या, हांव निरापराधी म्हूण तूं जाणाय. खंयच्याच दादल्यान म्हाका आपडूंक ना. निर्वासनाच्या ह्या देशांत हांव तुज्या नांवाक जावं म्हज्या बापायच्या नांवाक कळंक हांवें हाडूंक ना. हांव म्हज्या बापायची एकलीच धूव. ताचो वारीसदार जावंक ताका हेर कोणूच भुरगें ना. हांव कोणायकी पतीन जावंक रावन म्हळ्यार म्हज्या बापायचो लागशिल्लो संबंदी वा संबंदाचो पूत कोणूच ना. म्हजे 7 दादले येदोळच मेल्यात, तर हांवें आनीक कित्याक वाचचें? म्हजो जीव काडूंक तुका बरें दिसना जाल्यार म्हजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी म्हजी काकुळट कर. ह्यो केण्ण्यो आयकूंक म्हाका परतून केदींच दिवंक नाका. फायनली काजर जालें. आनी सडावत रेस्पेराच्या मिसा वेळार बारीसेक आपुरबायेचें मागणें आमकां आयकूंक मेळटा. तोबियास आनी सारा तांणी केल्लें मागणें. ह्या विशयांत एक शर्माम बरयलो हांवें आयल्या वार. हें मागणें इतलें आपुरबायेचें, एका लग्नाचें जिवीत कितें म्हणलें भारीच स्पश्ट तरान हें मागणें विवरिता. पळया, एक मागणें तुका एका मिस्तेरांतय, एका संस्कारांतय, एका समर्पणांतय आसो अर्थ कळीत करता. ती उठली आनी ताचे पयलें तोबियास हांतुळणा वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हळें, म्हजे भयणी उठ, सर्वेस्परान आमची काकुळट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताच्या लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियास अशें प्रार्थन करूंक लागलो. हांवें तुमकां पयलेंच सांगलें, पवित्र पुस्तकांत बारीस एका आपुरबायची मागणी विंचून सांगतलो. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, पळय हर एक मागणें हांगासर कशें सुरू जाता पळया, एक नमुनो मागणें करूंक. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव सासणाच्या सासणाक, आकाश आनी सृश्टी तुजी सगळी स्तुती करूं सासणाच्या सासणाक. आतां पळय, तुवें आदांक रचलोय, ताका कुमोक आनी आदार जावन तुवें येवेक रचली. ह्या दोगांत हांव मनशाक कळप जालें. तुवें म्हळें मनशान एकसूर आसचें सारकें न्हय, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करया. कितें म्हणटा तो? तोबियासाक कितें कळीत आसा? तोबियासाक पवित्र पुस्तक कळीत आसा आनी हो लग्नाचो संस्कार तो देवान घडुल्लो, तो मनशान घडुल्लो न्हय म्हणलें ताच्या मागण्यान स्पश्ट जाता. देखून पळय, आमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी सारकी ना जाल्यार संस्कारी समजणान देखून हाचें मूळ खंय, हो संस्कार कुटुंबाचो खंय तावन आयिल्लो, तो देवाच्या योजनांत तावन आयिल्लो, पोर आयिल्लो न्ही. तो संवसाराचे सुरवातेर देवान मनशाक रचतना थंयसरूच तो आसुल्लो. सर्वेस्परा, कुडीचे उंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकुळट कर. आमी आमचे उतार प्राय पर्यंत संतोषान सांगाता जयशंकर. उतर हो मनीस काजाराच्या लग्नाच्या फर्स्ट नायटा दिसा मागणें करता आनी म्हणटा, खंयच्या विशयान चिंता तो? उत्तर प्राय विशयान. पळया, भारीच म्हाका आपुरबाये लागली गजाल ही. त्या फर्स्ट नायटा दीस हो आपणे आनी आपले पत्नीन उतर प्रायक पावता म्हणसर सांगाता जिवच्या विशयांत उलयता. म्हणजे लग्नाचो संस्कार हो शाश्वत मोरा पर्यंत म्हणली गजाल तो समजला. ताच्या मागण्यान तें तो उच्चारता.
संतोषान सांगाता जीव आनी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें आमेन आमेन. आनी उपरांत ती राती न्हिदोंक गेली. हांवें वडोल सांगलें एकली स्त्री तिचें नांव हान्ना. आनी ह्या हान्नाक भुरगें नातलें. हान्नाक भुरगें ना. तिचो पती एल्काना आनी एल्कानाक दोगी बायलो. एकलेचें नांव हान्ना आनी एकलेचें नांव पेनिना. पेनिनाक भुरगीं आसुल्लीं, हान्नाक भुरगीं नातलीं. आनी पेनिना भयंकर खतरनाक बायल मनीस. तुज्या भुरग्यांक गेल्लें काण येता म्हळ्यार न्हू म्हज्या भुरग्यांक तुवें काणूचें नाका म्हणटा. आनी एल्काना पाप पयलेक बुजयतालो तुका भुरगीं नातल्या कितें जालें, हांव तुका 100 भुरग्यांच्या गी व्हरतो अशें परा म्हणटालो. तिका समाधान करतालो. पूण ही बायल मनीस बारी परण्या सोल्ल्यान बारी कश्टांची गजाल ती. आजकाल लोक समजता पूण तो व्हडलो तो शिराप म्हणले बरी लोक चिंतालो. आनी ती एक दीस देवाळांत मागता आनी वच्चो आब येली देवाळांत आसलो. तिका पळोवन म्हणटा ही कोण ती सुस्कार न्हू बारी आसा टायट आसता. तो तशें चिंता ही टायट आसता. लागीं वचून पळयतना ही मागता आनी येली तिका म्हणटा तुका येवच्या वर्सा एक भुरगो जातलो. आनी ती म्हणटा हो भुरगो जल्मलो जाल्यार हांव ताका देवळान भेटयतलीं. आनी तिणें हान्नान जल्मल्ल्या भुरग्याक सामुएलीक पळय सामुएल जल्मल्लो हान्नाक. काणी बळे अपुरबायेची हान्ना. आनी हान्नाक थेंपलांत भेटयलें. कोणें हान्नान सामुएलीक थेंपलांत भेटयलें. हान्नान म्हाका न्ही देता गे म्हण हान्नान सामुएलीक थेंपलांत भेटयलें. आनी हें बारीक गरजेचें. ती एक भेटयतना एक किर्तन म्हणटा. हान्नान अशें प्रार्थन केलें म्हजें काळी सर्वेस्परा थंय उल्हासता. म्हजें सकत म्हज्या देवा थंय उंच उबारता. म्हज्या दुस्माना विरोध म्हजें तोंड उगडलेलें आसा. कित्याक तुज्या तारणा थंय हांव संतोसतां. कोणाचें मागणें नव्या सोल्ल्यान मोरयेचें मागणें. आतां सांगा म्हाका मोरयेक कितें कळीत आसलें वा मोरयेक कितें कळीत आसलें? मोरयेक देवाचें उतर कळीत आसलें. मोरी हाण्णाचें गीत आपलें गीत करून घेता. ती कांय भुरगो जल्मता म्हणटा आसतना परण्या सोल्ल्यांत आसलें सामुएलीच्या पुस्तकांत आसलें तें गीत ती आपलें करून घेता. देखून मोरये विशांत उलयतना एक गजाल मतीन दवरिजे. मोरयेक देवाचें उतर कळीत आसलें देखून ती हाण्णाचें गीत आपलें गीत करूंक शकता. सरस्परा सारको पवित्र कोण आसा? तुज्या भायर कोणूच देव ना. आमच्या देवा सारकें कडप दुसरें ना. ह्या फुडें बडाय उलय नाकात. गर्वाचें उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. कित्याक सर्वेस्पर जाणवो असो देव. मनशांच्यो करण्यो जोखून पळयतलो देव. मोडून पडल्यांत धणवां शक्तिवंतांची पूण अशक्तांची बांदला. कमरा पाटो सक्तेसो कोली उतरां. जेवण खावन दादोशी आसलेलीं ग्रासा खातीर मजुरेचें काम करतात. बुकेवन आसलेलीं जेवण खावन आतां दादोशी जातात. पळय तें उलटा सोलटा. मोरयेन सांगचें ताणें बुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान हांगा तावन येता तें. वांज स्त्री 7 भुरग्यांक जल्म दिता. जायत्या भुरग्यांची आवय वळवळता.
सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, तो पाताळान शेवटिता, तो परतून वयर काडटा, सर्वेस्पर दुबळो आनी ग्रेस्त करता, तो सगळा घालता, उंच उबारता, तो गरिबांक धुळींतलो वयर काडता, दुबळ्यांक गोबरा राशींतलो उबारता, तो ताका फुडाऱ्यां सोवें बसयता आनी महिमेचें आसन ताचें दायज करता, कित्याक पृथ्वीचे खांबे सर्वेस्पराचे आनी तांचेर दवरलां ताणें भुमी मंडळ. तो आपल्या भक्तांचीं पावलां सांबाळता, पूण दुश्ट अंतकारांत नपयस जातात, कित्याक मनीस आपले सक्तेन जैत वरिना. सर्वेस्पराच्या विरोध्यांची पूड जातेली, आकाशार महोन्नत गरजता. सर्वेस्पर पृथ्वेच्या शिमांचो न्याय करता, तो आपल्या रायाक बळ दिवं आनी आपल्या अभिशिक्ताची पदवी उंच उबारूं. उपरांत एल्काणा रामांत आपल्या घरा परतलो, पूण भुरगो वाडच एलीचे नदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करूंक पावलो. एलीक देवाचें उतर कळीत आसलें, मोरयेकी देवाचें उतर कळीत आसलें, म्हणजे हाण्णाचें गीत तिका कळीत आसलें. एक हांवें व्हडलस सांगली गजाल, किर्तनांचें पुस्तक मागण्याची रास. कीर्तन अकरेचें कीर्तन 150. देवाची स्तुती करचें गीत. हल्लेलुया. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत ताची स्तुती करा, ताच्या अंतराळाच्या कोट्यांत ताची स्तुती करा, ताच्या वर्त्या कृत्यां पासत ताची स्तुती करा, ताच्या अपार तोरपणाक पासत ताची स्तुती करा, कोंब फुंकून ताची स्तुती करा, विणे किन्नरी वाजोवन ताची स्तुती करा, घुमटां वाजोवन नाचोवन ताची स्तुती करा, सर्यांची वाजंत्रांनी पिरलुक वाजोवन ताची स्तुती करा, सणसणीत कांचाळ्यांचेर ताची स्तुती करा, खणखणीत कांसाळ्यांचेर ताची स्तुती करे. सगळे प्राणी ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करूं. हल्लेलुया. कीर्तन 20 आणि 2 बारी स्पेशल तें. कित्याक कोण सांगता? कीर्तन 20 आणि 2. म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलय म्हाका. कोणाचें मागणें तें? व्हडल्यान सांगा. जेजूच्या मागणें. खंय ताणें केल्लें? कुर्सार केल्लें. तशें म्हूण सांगल्यार कुर्सार जेजून कितें केलें? थोडे जाणारी सयत हांगा सुकतात. जेजून म्हळें म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. आनी थोडे जाणारे म्हणटात जे देवान जेजूक थंयसर सन सोडलो म्हणून बगलें. मरणाचे तणीर आसतना कोण म्हणी मागणें करीत जाल्यार देवान ताका सोन सोडलो म्हणून अर्थ गे. पळय, आमी आतां ह्या करेजमाच्या काळार आसा, कुर्साची वाट नियाळता, जेजू कुर्सार प्राण करता. जेजू म्हणटा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. जेजून कितें वापरलें? सांगा. कीर्तनी पत्तरड वापरलें. जेजून कुर्सार कितें वापरलें? कीर्तन 20 आणि 2 वापरलें. कित्या खातीर? मागण्या खातीर. आनी हें कीर्तन ताणें कित्या खातीर वापरलें? बापा लागीं आपलो संबंद घट्ट जाला म्हूण सांगूंक न्ही, बापा लागीं आपलो संबंद जिवो आसा म्हूण दाखोवंक. बाप आपणाक सांडून घालिना म्हणलें समजोवंक. आनी त्या कुर्सार वळवळतना जेजूक हें कीर्तन बळ दिता, धैर्य दिता. आनी आपल्या आक्लासा मदें बापा लागीं ताका आसचो तो संबंद विवारूंक हें कीर्तन ताका उपकारता. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजे बोबेचीं उतरां म्हाका निवारूंक कांयच उपकार ना. म्हज्या देवा दिसभर हांव उलो मारतां पूण तूं जाप दिनाय. रातभर हांव उलो मारतां पूण समाधान म्हाका मेळना. तरी तूं पवित्र. इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. आनी अशें मागीर तुजेर आमच्या पुर्वजांनी विश्वास दवरलो. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी तुवें तांची सोडवण केली.
विश्वास दवरलो परतून म्हणटा विश्वास देखून जेजूचो आपल्या बापाचेर विश्वास हांगा व्यक्त जाता किर्तनान. न्हय बापान ताका सांडून घाला तें चुकीचें चिंतप, बगर बापा थंय ताका असो तो गुंड बांद, गुंड मोग, गुंड विश्वास, गुंड बरवसो हांगासर व्यक्त जाता. कीर्तन 20:3 कीर्तन 20:3 सगळ्यांक बारी मोगाचे. सोमी मोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी मोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. हांव सेमिनरींत आसतना एकलो पाद्र्याब रेतीर दिवंक आयिल्लो. ताणें सांगिल्ली एक गजाल ह्या किर्तना विशयान म्हाका अजून उडास आसा. हांवें हाच्या विशयान बरयलां. गवळी कितें करता, तो पाद्र्याबा गवळ्या विशयांत कळीत आसलें. शिवमोगा तिशींतावन आयिल्लो आनी गवळ्या विशयान आनी बकऱ्यां विशयान कळीत आसलो. हो बकऱ्यांक म्हाका कळीत ना, ताणें सांगिल्ली गजाल, बकऱ्यांक कितें लायक, कॉटन सीड्स लायक खंय ताका. कितें कॉटन सीड्स म्हळ्यार कापसाच्यो बियो लायक खंय. आनी कितें करचें, गवळ्यान अस्कत आसलेल्या बकऱ्याक उखलचो आनी ताका आपल्या पोत्यांत आसलो कॉटन सीड्स काडचे, कापसाच्यो सीड्स काडचे आनी ताका धरचे. अशें हातांत धरचे. धरतना हो बकरो हातांत आसलो कितें करता, कॉटन सीड्स खाता. कॉटन सीड्स खाताना कितें जाता, थोडे सकयल पडटात. म्हजें कॉप बरोवन वत्ता आनी बोंतोनी कोण आहात, हे व्हडले रेडे बकऱ्यात. बोंतोनी कोण आसात, गवळी म्हणटाना गवळ्या बोंतोनी कितें येतात, जे कॉटन सीड्स आहा म्हणटाना तेय ताका कुट्टितात बोंतोनी. आनी हो वयरा कोण अस्कत आसलो खंय, हा वयरा भारीचें कापुरबायचें पिंतूर ताणें म्हाका दिल्लें. वयरा हो आनी म्हज्या दुस्माना उजेर कोण वयरतान पळयता बोंतोनी कोण आहा ते व्हडले दुस्माना उजेर. म्हज्या दुस्माना उजेर तुवें म्हाका गर्द जेवण तयार केलां आनी म्हजें कॉप बरोवन वता. भौशा हळे म्हाका सारकें म्हूण दिसलें. कितें म्हूण सांगल्यार एका गवळ्याचो अनभोग हांगासर आसा. एका गवळ्याचो आनी बकऱ्यांचो अनभोग हांगासर आसा. आनी ही किर्तनां हांतली मागणी वाऱ्यार उदेल्ली न्हय, ती गूंड अणभोगांतावन उदेल्ली. किर्तनांतली मागणी ती लोकांच्या गूंड अणभोगांतावन उदेल्ली आनी ती गूंड अणभोगांतावन उदेवन किर्तनांत रुपीत जातात आनी लोकांचें मागण्या पुस्तक जातात. म्हज्या दुस्माना हुजीर म्हाका एक मेज तूं मांडताय. हांगा ये रे धर का. म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र बरोवन वत्ता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या चोरवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. पळया ह्या बकऱ्यांक कांय दिक्क आसा गे. तो गवळी कितें करता, हांवें पळयलां थोडे फावटी. तो गवळी तो थोडे फावटी फाटल्यान येता, सोडत फाटल्यान आसचें तें येता. पूण गवळी ना जाल्यार गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी म्हणून जेजून ते गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी आसले देखून त्या 5000 लोकांक वाटच्या घडितान लोक मार्काच्या सुवार्तेन 6व्या अध्यायात थंयसर गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी. म्हणजे गवळी कितलो मुख्य. तो दिशा दिता, दिशा दाखयता, खाण तालास करता. गवळ्या कळीत आसा खंय खाण आसा खंय उदक आसा थंयसर तो व्हरता. कीर्तन 51 ह्या दिसांनी आमी म्हणचें. कीर्तन 51 ह्या दिसांनी बारीस आपुरबायेचें. कीर्तन 51 कितें न्ही
काकूत म्हजी करये देवा. तुज्या थीर मोगान जायते पाद्र्याब ह्या काळार हें कीर्तन सांगोंक सांगतात प्राजीत जावन. वचोन कीर्तन 51 वाच म्हणटात. कीर्तन 51 वाच. आनी ह्या कीर्तनांत म्हाका एक बारीस मोगाचें ओळ आसा ती सांगता. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. क्रिएट ए प्युअर हार्ट इन मी, ओ गॉड. पुट ए स्टेडफास्ट स्पिरिट विदिन मी. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. डू नॉट कास्ट मी अवे फ्रॉम युअर प्रेझन्स नॉर डिप्रायव मी ऑफ युअर होली स्पिरिट. एक 4 वळी म्हाका बायपाट येतात. कित्याक बारी मोगाच्यो त्यो. तुजे मुखलो म्हाका काण्ण भायर घाली नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. कितले आपुरबायेचें मागणें. तुजे सोडवणेचो संतोष म्हाका परतून भोगूंक दी. उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ. ही हांवें दाखयलें मात्र ह्या किर्तनांत मागणें करचें कशें म्हणून रोंबोन गेलां. ही किर्तनां मागणें करचें कशें म्हूण शिकयतात. ती मागण्याक हीट घालतात. ती मागणें पोशीत करतात आनी मागणें व्यक्त करतात. सांत आगोस्तीन म्हणालो, कीर्तन रडता जाल्यार तुंय रड. कीर्तन मागता जाल्यार तुंय माग. जेजूनच कीर्तनां वापरलीं आनी ताचे परी आमी ती वापरूंक जाय म्हूण ताणें शिकयलें. नव्या सोल्ल्याक येता थोडो वेळ. नव्या सोल्ल्यांत मागण्याची रासच जाता. हांवें शिदा लुकाच्या वांजेलागेचें बरें म्हूण म्हाका दिसता. लुकाचो वांजेल सुरवेरत थंयसर 3 मागणी आसात लुकाच्या वांजेलांत. आनी पयलें मागणें आसा वय मोरयेचें स्तुती गायन. पवित्र सभेच्या मागण्याचो सांजेच्या मागण्याचो वांटो मोरयेचें स्तुती गायन. सकाळीच्या मागण्याचो वांटो कितें जकरयेचें मागणें. आनी रातीच्या मागण्याचो वांटो सिमियोनचें मागणें. पवित्र सभेच्या मागण्यांत हर एक राती ब्रिवियरी करता आसतना सिमियोनचें मागणें आमी करता. हर एक सांजेच्या मागणें म्हणटा आसतना मोरयेचें स्तुती गायन आमी गायता. हर एक सकाळीचें मागणें म्हणटा आसतना बेनेडिक्टूस म्हणटा ताका. बेनेडिक्टूस सकाळीचें मागणें बेनेडिक्टूस. लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वाक्य 7 आनी 8. जाकारीचें प्रवाद कीर्तन. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. हरशिल्लो जावं देव. बेनेडिक्टूस. देखून ताचें नांव बेनेडिक्टूस. ह्या किर्तनाचें नांव बेनेडिक्टूस. तें कोणाचें प्रवाद कीर्तन? जाकारीचें बेनेडिक्टूस. तें मागणें सकाळीचें मागणें. आनी तातूंत आमची सोडवण केल्ल्या देवाची वाखाणणी बारी सापुरबायेन आमी करता. मागणें सिमियोन पवित्रत्म्यान बरलो आनी मागण्यान तो उच्चारता ताची बोगणां. आनी मरी पवित्रत्म्यान बरोवन मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दशीचेर ताणें दयादिश्ट घाली. देखून ह्या पडा सरसंतती म्हाका सदैव म्हणून पसारतले. कित्याक शक्तिवंतान म्हज्या पासत विचित्र कामां केल्यान भगवंत ताचें नांव. कित्याक आपणा बाब येतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळतो. संततेतावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलें. आपल्या काळजांत वडपण चिंतेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायलें. पदवेदारांक उंचाचान तावन ताणें सकला घाल्यात.
किरकोळ्यांक ताणे उंच उबारल्यात, भुकेल्ल्यांक ताणे बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात, ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. कोणे? ताणे. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणे. हांव परतून परतून कितें हें स्ट्रेस करत्या. मोरी तिच्या किर्तनांत खंय भर घालता? ताचेर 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 ताणे ताणे ताण. सदां 10-12 बटी तो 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 म्हज्या जिवितांत कितें करता. म्हणजे मोरी आपल्या जिवितांत तासो हात पळोवंक शकली. थोडे बटी आमी हे जायते बटी आयकलां, पूण हें स्ट्रेस पळय ताचेर आसचें आमी सोदून काडची गरज. मोरी देवाचेर भार घालता, आपले जिणयेंत देवाचो हात आसो मोरी सोदून काडता. आनी बळ्या लास्टाचें एक वाक्य दाखयता न्हू. उगडा आसताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक सदां काळ. हे मोरयेक अब्राहमाक देवान खंयची बासावणी केल्ली म्हूण कळिता. देखून शी नोज हर स्क्रिप्चर्स वेल. मोरयेक तिच्या पवित्र पुस्तकाची बरी वळख आसा, देखून ती असलें मागणें करूंक शकता. मोरयेन देवाचें उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें म्हळ्यार हेंच तिका देवाचें उतर सारकें कळीत आसलें. देखून बडवो येवन सांगता आसतना बडवो कितें म्हणटा तूं सर्वेस्पराची आवय जातेली, पवित्रत्म तुजेर सावळी घालतलो, तूं देवाची आवय जातली म्हणटाना हां हां वय गे हां हां जायत जायत. तशें न्हय तें. तिका पवित्र पुस्तकांत ही देवान केल्ली बासावणी सोडवंदाराची कशी म्हणून कळीत आसले वणटी असलें मिसांव स्विकार करूंक तिका जाता. देखून कोणेय एक मिसांव स्विकार करीचे जाल्यार ताका देवाच्या उतराची जाणकारी आसची पडटा. तिसरें गीत आमच्या सिम्यावचें. सिम्याव सर्वेस्परा, ताका नांव नुंक दिमित्तीस म्हणून. नुंक दिमित्तीस बायबल क्लास करतना हांव सांगतालो. मोरयेचें किर्तन मॅग्निफिकात. मॅग्निफिकात. जाकारीचें बेनेडिक्टूस. मोरयेचें मॅग्निफिकात. मॅग्निफिकात म्हळ्यार कितें? तातूंत उतरां आसात. मोरयेच्या किर्तनांत उतरां आसात. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. माय सोल मॅग्निफायज द लॉर्ड. आनी नुंक दिमित्तीस लातीन भाशेन नुंक म्हळ्यार आतां, दिमित्तीस म्हळ्यार वचोंक दी. आतां वचोंक दी. आतां वचोंक दी. व्हडली माय पळय, व्हडली माय आतां नातीचें काजर पळोवन जालें आनी मेल्यार येवण्णी. कितें कितें पळयलें हांवें? वा नातीच्या भुरग्याक पळयलें. नातीचें काजर जाल्यार व्हडले विशय न्ही. नातीच्या भुरग्याक सयत पळयलें. नातीच्या भुरग्याक पळयलें आनी आनी मेल्यार येवण्णी म्हणटा व्हडली. सदाहरण सिम्याव म्हणटा आपणें कोणाक पळयलो? सोडवंदाराक पळयलो. म्हज्या सोडवंदाराक हांवें पळयलो आनी मेल्यार व्हडणी. पळया ती बगणां पळया. सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी, कित्याक तुजी बसावणी तुवें पाडली. म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. आं म्हज्या दोळ्यांनी कितें देखली? सोडवण देखली. जेजूक देखलो सोडवंदार. जेजूक देखलो म्हणना तो सोडवण देखली. सर परसां मुखार तुवें तयार केल्ली. दिव अनुभवार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची. नव्या सोल्ल्यांत ही बारीक सापुरबायची मागणी. जेजू पवित्र स्नान त्या दाळा बॅप्टिजम मागता. लुकाच्या वांजेलांत लुकाचो वांजेल मागण्याचो वांजेल. आनी तूं मागणी बरोवन गेल्यान आपोस्तालांक विस्त आसतना जेजू मागता. ताच्या रुपांतरातवळ जेजू मागता. खुर्सार लुकाच्या वांजेलांत जेजू मागता. आनी ती 3 मागणी आपुरबायेची लुकाच्या वांजेलांतली हांवें तुमकां सांगली. मातेवाच्या वांजेलांत आनी हांवें आज वाचल्लो वांजेल एक आपुरबायेचें मागणें शिकयल्लें आसा. आमच्या बापा. आमच्या बापा मागणें नव्या सोल्ल्यांतलें. आनी पवित्र सभेची दोतोन म्हणटा हें मागणें सगळ्या सुवार्थेचें केंद्र वा सगळे सुवार्थेचो सारांश, समरी.
ऑफ द गॉस्पल. सगळे सुवार्थेची समरी कितें आमच्या बापाचें मागणें. तातूंत आमच्या बापा आमची आयडेंटिटी आसा, आमची अस्मिताय, आमचें आधार कार्ड कितें आमच्या बापा. तो बाप आमी बापाची भुरगीं म्हण. आमच्या बापा म्हळ्यार कितें तूं तुजे आवयक मम्मी वा बापायक डॅडी वा पप्पा वा बाबा म्हण आपयतना अर्थ कितें. तूं तासो तिसो पूत म्हणून अर्थ. आमच्या बापा म्हणटाना थंयसर आमची आयडेंटिटी आसा. तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं म्हणटाना आमची अपेक्षा आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी म्हणटाना आमचें ताचेर आमी आदारून आसा म्हणून आसा, आमचें डिपेंडन्सी ताचेर दाखयता. आनी आमी आमचेर सुकलेले हांव बक्षितां तशें आमकां पातकां बक्षी म्हणटाना आमची जिणयेचें परिवर्तन थंयसर कळटा. लुकाच्या वांजेलान मागचें कशें थंयसर 2 वपारी दिल्यात. एक फारिजेव आनी सुंकाकाराची वपार दिल्या 18व्या अध्यायांत. थंयसर मागणें करतना खालतें मागणें देवाक मेसवता म्हणून शिकयलां. विधवेची वपार दिल्या 18व्या अध्यायांत. कळनासतना माग म्हणून शिकोवंक. कळनासतना माग. कोण एकल्यान वाचलें कळनासतना माग म्हणून. कळनासतना मागणी, कळनासतना माग. ती कोणती विधव स्त्री कोणार शिनेता नितीकर्ता शिनेता. नितीकर्त खतरनाक मनीस, बजी बूस मनीस. तो मनशागे वळखना, देवागे वळखना. पळय 2ऱ्या अध्यायांत तेंपलांत भायर पडलो जेजू देवाक आनी मनशांक मानवल्लो जावन वाडलो. म्हळ्यार अर्थ कितें. त्या काळार देवाक आनी मनशाक मानवचें म्हळ्यार बेस्ट मनीस म्हणून. देवाक आनी मनशाक मानवलो म्हळ्यार बेस्ट मनीस. हांगासर वो देवागी मानवना मनशागी क्या. दोन बटी सांगलां हांव देवागी. पयलें अंजलिस्तान सांगलां तो देवागी वळखना मनशागी वळखना म्हण. आतां तो म्हणटा तोच म्हणटा हांव देवागी कॅर करना मनशागी कॅर करना. पूण ही ताच्या फाटल्यान येवन उपाद्र दिता. सार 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 हेल्प ಮಾಡಿ ಸಾರ್. ಯಾಕಲಿ ಇರಾರ್ ಯಾರು ಮಾರೇ ಅದು. ಒಂದು ಸಲ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ. काम कर सोडलें तिचें ಹೋಗ್ಲಿ ಹೋಗಾचे. कळनासतना मागा. कितल्या अपुरबायेची वपार जेजून सांगली. गेत्सेमनींत जेजूचें मागणें बारीस अपुरबायेचें. गेत्सेमनींत जेजूच्या मागण्यार एक वांजेलांत आमकां मेळटा. म्हजी खुशी न्हय बापा तुजी खुशी जावं. आतां हांगासर एक जेजूक मोरोंक टेन्शन न्हय. जेजूक मोरता म्हणून टेन्शन कांय ना. जेजू तसो जीव अर्पोंक रेडी आसा. गेत्सेमनींत ताचे आटेविटे कित्याक म्हळ्यार ही बापाची खुशी वैगी न्हय. मरचे विशयान ताचें टेन्शन न्हय. बगार ही देवाची खुशी वैगी न्हय म्हणलें ताका कळचें. तो पॉयंट. गेत्सेमनींत जेजू मागता. आनी हांगासर तें समर्पणाचें मागणें. एक गजाल तुमकां हांव सांगता पोरण्या सोल्ल्यांतली. गेत्सेमनींत जेजू कितें म्हणटा शिसांक तुमी हांगा रावा हांव वचून मागणें करता. हें बारी इंट्रस्टींग पळय. तुमी हांगा हांव वचून मागणें करता. अब्राहामाचो उडास येता तुमकां. अब्राहामान बली भेटोवंक येतना कितें म्हळें आपल्या चाकरांक म्हळें तुमी हांगा रावा हांव आनी म्हजो पूत वचून बली भेटयता. हें कनेक्शन आहा गे आसा. हें वाचता आसतना तें उडास येजेच म्हूण बरयलां. देखून पोरण्या सोल्ल्याचे विचार नासतना नव्या सोल्ल्याचे विचार तितले सुलभेर कळना. आतां तुमकां कळीत आसलें म्हणटी तुमी सांगलें. अब्राहाम आपल्या चाकरांक म्हणटा तुमी हांगा रावा हांव आनी म्हजो पूत वचून बली भेटयता. आतां हांगासर लिंक कित्याचें. ह्या दोनां मदें संबंध कितें. अब्राहाम देवाक आपल्या पुताक बली भेटयता पर्यंत विश्वासी रावलो.
अब्राहाम देवाक विश्वासी रावलो फुल कंप्लीट अखेर पर्यंत. आणि सेम विश्वासीपण हांगा कोण बापाक दाखयता? जेजू दाखयता. दॅट इज द पॉइंट. आपल्या कुर्सा पर्यंत ते विश्वासपण जेजू दाखयता. थंयसर आपल्या पुताक बली पेटयतना सयत ताणें तें विश्वासीपण दाखयलें. जेजू कुर्सार सयत मागता, बापा तांकां बक्षी. बक्षण्याचें मागणें. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? किर्तनाचें मागणें. बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. किर्तन घेतें परतून किर्तन. देखून जेजू तसो प्राण करतना कितें वापरता? मागणें वापरता. जेजू निमाण्या जेवणा उपरांत जोंच्या वांजेलान 13, 14, 15, 16, 17 इतले अध्याय त्या निमाण्या जेवणाचो डिस्कोर्स सुत्त म्हणचें. निमाण्या जेवणा विशयान शिकोवन तांतली शिकोवन आनी तातूंत 17वो अध्याय आपल्या शिसां खातीर जेजू मागणें करता. तें एक जावन दीत म्हणून. तें विणतेचें मागणें, तें मिसांवां खातीर मागणें, तें एकवटा खातीर मागणें. आनी निमाणें पवित्र सभा, सुरवेली पवित्र सभा, मागण्याची पवित्र सभा. शिस वयल्या कुडांत सेनेकलांत मागणें करताले. पेंतेकोस्त जाता आसतना शिस मागणें करनासले. दगदणी जाता आसतना ते मागणें करताले. पावल आनी सिलास जैलांत आसतना ते मागणें करताले. पवित्र सभा मागण्यान वाडली. पवित्र सभा देवाच्या उतराचेर रोंबोन आसली. देवाचें उतर आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा आनी तें आमकां मागोवंक शिकयता. मागणें 2 मिनटां कितलें 2 मिनटां बरें पवित्र पुस्तकान घेवन मागणें करचें कशें. एक ल्हानसो वांजेल, ल्हानसो एक इतलो म्हणी इतलो, वा एक अध्याय गी, एक पेज गी, काणगेया न्ही 2 वाक्यां, एक इतलो काणगेया वाचा. आनी पयलें सवाल तुवें विचारीचें जाल्लें, हें देवाचें उतर तांतूं कितें सांगता. ताका म्हणचें लेक्शियो, वाचता आसतना तूं म्हणटा हें वाचलें तुवें. ओके, हें देवाचें उतर तांतूं कितें सांगता. हीं 4 सवालां वर्बुम दोमिनी अपोस्तोलीक पत्रांत पापा बेनेडिक्ट 16व्यान शिकयलेलीं. हाका लेक्शियो दिविना म्हणटात. पवित्र पुस्तक मागण्या बरीत रितीन वाचची रीत. एक वांजेल घे, इल्लोसो वास आनी वाचतना विचार तें कितें म्हणटा उतर. आनी नेक्स्ट विचार तें उतर म्हाका कितें म्हणटा. वॉट डज द वर्ड ऑफ गॉड से इन इट सेल्फ. वॉट डज द वर्ड ऑफ गॉड से टू मी. म्हाका कितें म्हणटा. ताका म्हणचें मेदितात्स्यो. आनी तिसरें ऑरात्स्यो म्हणजे मागणें. पयलें वाचचें, दुसरें नियाळचें, तिसरें मागचें. वाचचें, नियाळचें, मागचें कितें. तातूंत सवाल आसा. पयलें सवाल तातूंत तें देवाचें उतर कितें म्हणटा. तें देवाचें उतर म्हाका कितें म्हणटा नियाळ. आनी त्या देवाच्या उतराक जाप जावन हांव कितें देवाक म्हणटा तें मागणें. उदका देगेर लायलेल्या रुखाची पानां केदींच भावनांत हांव कितें म्हणटा. सोम्या तुजेर बरो वसता, म्हाका केदींच बावोंक दिनाका, म्हाका केदाळी सुफोळ कर. देवाच्या उतराक जाप जावन हांव कितें म्हणटा ताका मागणें. आनी निमाणें लास्ट स्टेप बारी गरजेचें अखेर करता आसतना कसल्या मोतीच्या, काळजाच्या आनी जिविताच्या परिवर्तनाक देवाचें उतर म्हाका आपयता. हें उतर वाचले वरवीं कसल्या मोतीच्या, काळजाच्या आनी जिविताच्या
परिवर्तनाक देव म्हाका आपयता. हाका म्हणचें गूंड नियाळ, कॉन्टम्प्लेशन. कॉन्टम्प्लेशन, घंटोभर बसून कॉन्टम्प्लेशन. कॉन्टम्प्लेशन म्हळ्यार गूंड ध्यान. 4 सवालां परतून सांगता. देवाचें उतर तांतल्यान तांतून कितें म्हणटा? देवाचें उतर म्हाका कितें म्हणटा? देवाच्या उतराक जाप जावन हांव देवाक कितें म्हणटा? हें उतर कसल्या मोतीच्या, काळजाच्या आनी जिविताच्या परिवर्तनाक म्हाका आपयता. देवाचें उतर आमकां परिवर्तन करतास. देवाचें उतर मागण्यांत उसारतना तें आमचें थंय बदलावन हाडतास. वडल सुरवातेर पाद्र्याबान सांगलें कशें देवाचें उतर आमकां रुपीत करता वय. देवाचें उतर नियाळचें म्हळ्यार अशें नियाळत आसतना तें आमचें जिवीत परिवर्तन करता. आमकां तें बळादीक करता. आमचें पवित्र पुस्तक आमचें मागणें जाता. क्रिस्त आमचें थंय मागता. निट्ट बसया, एक घडी भर, एकच घडी निट्ट बसया, मागया मागया. सर्गींच्या बापा, तूं आमचे लागीं तुजें उतर उलयलाय. आमच्या काळजांत तूं उलयलाय. आमकां मागोवंक शिकय. आमकां तुज्या उतरां मुखांतर मागोवंक शिकय. तुज्या किर्तनांनी आमी मागणें भोगूंक शिकय. हेल्प अस टू फील विथ युअर साम्स. आमकां अब्राहमा बरी बरवसूंक शिकय. आमकां जेजू बरी आमकां समर्पूंक शिकय. तुजें उतर आमच्या मागण्यांत मागणें जावन तुजेशी चोडों आनी आमचें मागणें तुजेशी एकवटांत आमकां बरों. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आपल्या पावणीनो लगभग 1.5 घंटो भर देवाचें उतर मागण्या जिविताक आदार म्हणल्या विशीं सविस्तार रितीन अब्रामाचें मागणें, तशेंच अल्कानाचें आनी अन्नाचें मागणें, तशेंच पवित्र पुस्तकांत जेजूचें मागणें, अशें मागणें देवाचें उतर कशें मागण्याक आमकां आदार दिता. आनी पवित्र पुस्तकांत किर्तना मागण्याचो मळो आनी हो मागण्याचो सगळो संपूर्ण एक सागोर कशें आमकां प्रेरीत करता ह्या विशया पुरब्याची शिकवण दिल्ल्या मनादीक बाब विन्संट सिक्वेरा हांचो काळजांतल्यान उपकार भोवडटा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ताळयो भेटून तांकां आमी दिन वाचुया, उबे रावया आनी प्रते रितीन आमच्या पत्र्या बाबा सोद आनी विशेश करून आनी वळखल्या हांगासर येवच्या सर्व ह्या सकाळ बसोत, तशेंच सर्व संगीतकारां बसोत आमी मागया. अर्गां तुका सुमयान जेजू, उगडां तुका सुमयान जेजू, आराधना तुका सुमयान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, उगडां जेजू, आराधना जेजू, सगळे काळ समोर समेत मूर्ती तुका समय तुका समाराधन उगडा. तुझे उतर सगळं दिता, तुझे उतर फळ दिता, तुझे उतर जाणवय दिता, तुझे उतर चिकन्यान दिता, तुझे उतर भलायकी दिता, तुझे उतर आमकां मागोवंक प्रेरण दिता. हे तुझे उतर समोर करून तुझी कृपा सगळ्यांना पयसुमी. हालेलुया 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 हालेलुया. तशेंच प्रभुचे संगीत दिल्ल्या भाऊ विल्यम तुजो एक काळजांतल्यान उपकार भोवडटा. तुका देव बरें करूं म्हणटा. मगाच्या भाव भयणीनो, अर्दी रात संपली, 12 वरां जालीं. अर्दी रात संपली आनी अर्दी रात मात्र उरली. कशी वेता तुमकां गोत्तुना. आतां तुमकां च्या आसा, एका न्ही कडी बसा बसा. च्या आसा, च्या पियेतलें, च्या कापी पियेतलें कापी आसा. ताच्या उपरांत तुमी वॉशरूमाक वयचें. स्त्रियांचें वॉशरूम थंयसर आसा, दादल्यांचें वॉशरूम मशीन आसा. आनी गळे करिनासतना च्या पिवन तुमी हांगासर येवचें. परत आमी हांगासर देवाचें उतर आनी अर्गां स्तुती परगट करता. म्हजो शर्मो आसा आतां. आनी उपरांत ब्रदर एलियास आनी ताचे पंगडा हांव हांगासर मागणी हिलिंग सेशन आसतलें. देवी काकुळचो तेर्स आसतलो. आनी उपरांत एक परगट आमी पुरसांव काडटले. हांव भायर पुरसांव आसतलो, जैत तसो पुरसांव हाती जोडून पुरसांव आसतलो. पुरसांव जाल्या उपरांत फाटीं येवन हिलिंग आनी डिलिव्हरन्स मागणें बाब अब्राहम SVT चलोवन वतले. आनी उपरांत 5:30 मीस आसतलें. देखून
ह्या मुखल्या उरल्या अर्ध्या रातीक तुमी कोणीच जेमेनासतना आनी कांयसरीस भियेनासतना खवजेनासतना देवान ही रात फूट करूंक आनी येवच्या सर्व ताळल्यांचेर जैत व्हरूंक विशेष तुमकां पवित्र आत्म्याची सकत लाभों दी जेमेता जाल्यार जेमा न्हिदे जाल्यार तेंद न्हिदा पूण इगर सण वचनाकात खंडीत देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालता तुमकां सुमयाची बेसांवां जाय मू पोती हाडून मू पोत्यान भरून व्हरूंक आशेतात मू सकाळीं मोगाळपत्र सवय म्हणटा पर्यंत रावलेल्या मात्र पोतें भरून आशिर्वाद लाभतात नातल्यार मांगो कांय ना कळ्ळें मू तुमकां समेजता परत देव बरें कर म्हणटा अभिनंदन पडयता आमी उबी रावया हातो बांद सुमयाची स्तुती करन चा पिवंक या हरगां तुका सुमयान जेजो उगळप तुका सुमयान जेजो आराधना तुका सुमयान जेजो निरंतर हालेलुया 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 उला मारा यमोदानातीर सगळं उला मारा सुमयाची भरपूर बेसावा दैविक राती कृपेची राती आमचे देव नेऊन दे आमकां अभिषेक करून दे आमी मागलेले सगळं होऊन करून दे हालेलुया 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 जेजो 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 चीस चीस हालेलुया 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 गळे करिनासतना छापियोंक वसा तुर्तान फाटीं या आनी देवाचें उतर परत आयकूंक देवाची स्तुती करूंक तयार जावया.
हालेलुया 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 कशा आहात तुम्ही कशी आसात बरी आसात कशी आसात बरी आसात भायर आल्ली भितर येवन आनी गेली घरा आ खंय आसा च्या पिवन गेली गी देवा बुदा च्या पिवन कितें रावली आबा हा इतली कालीच जाली पुरा आसात गे खंय भायर आहात गे खाले आंबे विसून गेल्यान हा च्या पिवन आसात कितली च्या पियेतात आबा उना गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांगा कोण दिनात हा खंय गेल्यान भायर आसा भायर काल करता आणखी भायर आली भितर या की गडाई करी नसताना भितर या भायर आसली बरं भितर या अर्गान तुका सुमिया जेजू उगडाप तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू वंदन तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 येशुवे वंदने येशुवे स्तोत्र अर्गान जेजू उगडाप जेजू आराधन जेजू हालेलुया गेले मरली ना कोणी दिसना अय्यो बरकता हा उडलंगा नासलें गे अंद एक मरलीन आनी एकले डॉली कोणी डॉली लॉली हा मागीर संतोष आयशल आयशल पैसल खंय आसात हा मुखार हांगा बसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान जेजू ओगळाप जेजू आराधन जेजू हालेलुया पण म्हज्या मुखाच्या बाबडीनो अर्दी रात पाशार जाली की ना न्हीद येता गी कितले जाणां न्हीद येता तुवेर घाला कोण नाकी न्हीद येना बडे च्या पियेल्यात न्हीद पुरो सुटली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी 5 घंटे मात उरले 5 घंटे कशे वेतात म्हूण गोतू ना ते घंटे पळय ह्या घंट्यांत 1 घंटो म्हजो शर्माव जालो ताच्या उपरांत 1.5 घंटो ब्रदराची शिकवण जाली ताच्या उपरांत दैवी काकुळचो तेर्स ताच्या उपरांत पुरुषांव ताच्या उपरांत हिलींग आनी डिलिव्हरन्स मागणें मागीर उपरांत मिसाचें बलिदान पळया तुमचें पोतें भरून कितें पोतें भरून हा हा आयकना कितें पोतें भरून आंबाडे पोतें भरून आंबे पोतें भरून आशिर्वादां बड्या कोणाची सौम्याची आशिर्वादां पोतें भरून येतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण सौम्या सांगाता एक राती आसचें कितलें बरें पदऱ्या म्हणलो यो देवा सगळी रात जागे रावचें म्हळ्यार एक चॅलेंजीत न्ही म्हणून पदऱ्या म्हणलो आतां सगळी रात जागे रावचें म्हळ्यार एक चॅलेंजीत न्ही म्हणून न्ही गे वय गे न्ही तुमच्या जिवितांत पयले फावटी जागरण करचें कितले जाणां आतां इतले व्हड म्हसो निदान आसतना आतां वयर गेला पयले फावटी सामान इटा वयर गेला पयले फावटी जागरण करचें जागरणाची राती पयले फावटी येवचें हे देवा म्हज्याळे इतलीं जाणां आसा तुमकां कशें बगता हां कोण एकले म्हाका मेसेज घाल्ली म्हज्यान जायना बा बिलकुल म्हज्यान जागरण करूंक जायना जागरणाचे राती ये म्हणल्याक आनी ती व्यक्ती आयली हांगासर जागरण करते आसा व्हडले व्हडले आंबाडे दोळे कळ्ळें गे व्हडले आंबाडे दोळे करते जागरण करते आसा कितली म्हाका येता की देव जाणा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी हांव अशें एक रावंड मारून आयलो रावंड मारून येता आसतना एकली खांब्याक येता पिल्लाराक येत रावल्या अशें हांवें चिंतलें पिल्लार पडटा की ही पडटा वचूं ना आतां पयल्या कोणाक मिस्त्रीक आपोवन ते पिल्लाराचें चॅकअप करचें पडटा अशें आसा बारीक कश्टांनी म्हणलें बरी कितेंय जावं दी देवा घर काम प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पिल्लाराक सपोर्ट करून वणटीक सपोर्ट करून बांकाक पांय दिवन तरी तुमी जागेर रावन मागणें करतात पळय ताका शबासकी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया न्हीद येयल्यार कांय करनाका थंय न्हिदा कळ्ळें गी तोंड मात उक्तें दवरनाकात दांपा नातल्या वयर तावन पाल तोंडान पडत मागीर चिंगाम पडलें म्हणून वळख गिळशात कळ्ळें गी समजलें
नळ्यांचे फाकेने थोडे बेरूय आसात ಒಂದು ಎರಡು केल्यार तुमच्या तोंडान दिसता मागीर आमेन म्हणून गिळनाकात समजलें मू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पुराय गेली गेली भायर आनी गेली खाली दिसतात थोड्यांची च्या पिवन जावं नांगी हां येते आसात थोडे आत्तां च्या पियेतना म्हाका मेळ्ळे आतां दिसूंक दिसना घरा गेल्यात खंय गेल्यात गोतूना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कोणी वसोनात मो वसोन रात निर्फळ करचे न्ही वसोनात मो वसोनात मो रावतात मो हांवें तें फाटल्यान बसचें आहलें कोण येतात पळोवंक हांव पळयतना फादर खंयचे खेळलें गे आं थांगा कोण हांव येता म्हणे तेन्ना चिंता कोण हांव पाद्र्याक चिंता कोण गेलो म्हण ना कळटा म्हाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान छेसो ओगळाप छेसो आराधन छेसो आमी उबी रावया पवित्र आत्म्याचें गीत गावया पवित्र आत्मो आमकां कृपा दिता पवित्र आत्मो आमकां सकत दिता पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता देखून ह्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया पवित्र आत्म्याची सकत मागया आमचे हात एकामेकाच्या हात धरा एकामेकाच्या हात धरा असे वयर धरा एकामेकाच्या वयर धरा पवित्र आत्म्याची कृपा मागा दोळे थांबा आता तुमच्या हातांत कोणाचो हात आसा तांच्या बसोत मागा ही रात जागरण्याची रात कृपेची रात जायशे मागा ही जागरण्याची रात आमकां सर्वांक बेसावन दिवची रात समयाची आशिर्वादा मागोवन दिवची रात जायशे मागा ही रात कृपेची रात भलायकेची दायज जोडची रात जायशे मागा तो पवित्र आत्मा तुमच्या कुडीचेर सकत वळयता तो पवित्र आत्मा तुमच्या शिरांचेर ताची गुण करची सकत वळयता हे पवित्र आत्म्याक मागा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये सगळी सांगाता पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये लाभय आमकां तुजी कृपे देणी लाभय आमकां तुजी कृपे देणी बोळाधिकर आमची अस्कजीनी बोळाधिकर आमची अस्कजीनी बोळाधिकर जीनी बोळाधिकर जीनी पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये सगळे पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमची तू देवोन ये मगा पवित्र आत्म्याची कृपा मगा पवित्र आत्म्याची देणी मगा या जागरणाच्या रात्री मुखांत पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमचे जिवेत तुमच्या कुटुंबात जिवेत सुखाचे संतोषाचे समृद्धीचे जाऊन दे म्हणून मागा तसं पवित्र आत्मा तुमच्या कुटुंबात तुमच्या घरात तुमच्या कुटुंबाच्या संध्यात देऊन येऊन दे म्हणून मागा
तसं पवित्र आत्मा तुमच्या कष्टांत दैते वंत करोंक तुमचे कष्ट धैर्यान फुड करोंक कृपा सगत वळाशे मागा. तसं पवित्र आत्मा तुमच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाणवाय गिन्या चिरूकाय दिवून दी म्हण मागा. तसं पवित्र आत्मा परगांवां जावच्या झुजांच्या वेळार तांच्या मोथेंत शांती समाधानाची एक वातावरण शांती समाधानाची एक स्पिरीट तिंगलुंकू कृपा वळोवंक मागा. कुटुंबाची येवका मी माया मोगा कुटुंबाची येवका मी माया मोगा लाले मागता लाभय तुझी कृपा लाले मागता लाभय तुझी कृपा लाभय तुझी कृपा लाभय तुझी कृपा. पवित्र आत्म्या कृपेचा गोर आमचे तू देवो ये आमचे तू देवो ये. सगळे सांगता पवित्र आज्ञा कृपेचा गोर आमचे तू देवो ये आमचे तू देव. हात उभार. पवित्र आत्म्या कृपेचा गोर आमचे तू देवो ये आमचे तू देवो. हालेलुया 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 हालेलुया. हात उभार या. हात उभारा निरंतर. हालेलुया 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 हालेलुया. तुमान हालेलुया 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 हालेलुया. उला मारा उला मारा उला मारा मोडल्या उला मारा. या मोद्या राती सोम्याची स्तुती तुमच्या काळजान थावन तुमच्या काळजान थावन तुमच्या मनान थावन तुझे सगळे सक्तीन वळून येऊन दे. उला मारा उला मारा. आणि ओढल्यान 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 उला मारा ओढल्यान उला मारा. या मोद्यान राती तुमच्या तोंडान तावन सोम्याची स्तुती भायर येऊन दी. या मोद्यान राती सोम्याची स्तुती तुमच्या वोंडान तावन तुमच्या तोंडान थावन तुमच्या जिबेत थावन सगळ्या सक्तीन भायर येऊन दे. उला मारा स्तुती करा ओढल्या स्तुती करा. जागरण करून स्तुती करतात तेन्ना सोम्याची बेसावा तुमचे देवतात. सोम्याची कृपा वळून येता. सोमी तुमच्या मोठल्यान आतां समकता. सोमी तुमकां आपडताय वखता खूण करता. उला मारा या मदारात उला मारा. आक्लासाची बोब मारा आक्लासाची बोब मारा. ओढा थळ्यान स्तुती करा. सगळ्या खालसार सगळ्या सक्तीन सगळ्या मोनान हालेलुया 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 हालेलुया. हाला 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 शदल बल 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 अंदल हाला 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 शदल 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 हाला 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 हालेलुया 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 हालेलुया. जेजो हालेलुया हालेलुया. Ergan tuka sumian Jesu, Oglap tuka sumian Jesu, Aradan tuka sumian Jesu. Haleluya. Haleluya. Busyam. कशा आसात न्हीद येता गी उबी रावा न्हीद येनातली बरो उबी रावा न्हीद येनातली बरो उबी रावा म्हळें हांवें न्हीद येनातली उबी रावा. प्रेज द लॉर्ड. न्हीद येयल्ली बसल्यान गी हा न्हीद येनातली उबी रावा
थोडी बसवली दिसतात ती न्हिदेंत आसात. देवाचे उतर आयकूंक उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं. समतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडे आनी तुमकां उक्तें जातलें. ही जाय की जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुम्ही जर जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देवाचें उतर वखणी तुका क्रिस्ता. बसया. देवाचें उतर आयकलें. कितें आयकलें देवाच्या उतरान तुमी? हें कितें आयकलें? मागा तुमी घेतल्यात. मागल्यांक मात्र मेळटा, मागनातलें मेळटा. बेगी मागतल्यांक कितें आसूं नजो? मागतल्यांक कितें आसचें सांगा? बवर्त आसचें, मागीर बरोसो आसचें, मागीर पातयेनी आसचें, मागीर कलतेपण आसचें, मागीर हांवें तें सांगचें पुरा. तुमी काले सांगलें गोतून हांवें मुजेर सांगून गेलो. सोंसणी काय आसचें, ओके. पातयेनी आसचें, बरोसो आसचें, कलतेपण आसचें, बवर्त आसचें, सोंसणी काय आसचें. कितें आसूंक नजो? राग आसूंक नजो, अहंकार आसूंक नजो, गर्व आसूंक नजो. कळ्ळें? मोसोर आसूंक नजो, मागीर कळ्ळें? दुबाव आसूंक नजो. हें पुरो तुमकां गुत्ता आसा न्ही. हें पुरो तुमचें तें आसलें बरें सांगतात. वडलचें कांय गुत्तून हांवें सांगिचें. कितें आसूंक नजो? आनी एक स्वार्थ. बेसिकली स्वार्थ म्हणजे कुठली गुमटी काण सांगता. आसूं न्ही, बरें जालें, व्हेरी गूड, आयकलें म्हाका. कितें एक आसूं नजो, लज आसूं नजो. मागतल्यांक लज आसूं नजो न्ही गे. लज नासतना मागीचें. दाक्षेन लग्न मागता ते येब्बे कोणें मागचें आमा. आनी थोडी मागतले म्हणटा हाका लजिना मोरयातीना. कितले मागता से बाबो? हाका लजिना मोरयातीना कितले मागता न्ही गे. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मनशा लागीं मागता न्ही गे. मनशा लागीं मागता. कितें मागता? आमकां गरज आसलें मागता. पळय गे, देवा लागीं मागता. देवा लागीं कितें मागता आमी? कितें मनीस दिना तें मागता. वय गे, मनीस कितें दिना तें मागता. सामान जाय अंगडी येता, खावंक जाय होटलाक येता, रांदय जाय मार्केटीक येता न्ही गे. कालें जाय आमकां मेळटा, मागता, आमी हाडटा. पूण भलायकी अंगडी मेळटा, मेळना. समाधान मेळटा, मेळना. जीव मेळटा, मेळना. हें पुरो कोणें दिवचें? देवान दिवचें. कोणा लागीं मागता आमी? देवा लागीं मागता. पूण थोडे फावटी कितें जाता, आमी मनशान दिवचें देवा लागीं मागता. समया म्हाका एक किलो साकर मेळ्ळा अशें करूं. समया म्हाका एक लॉटरी टिकेट उट अशी कर न्ही गे. मागचें आमी. लॉटरी टिकेट देव दिता. कोणें दिवचें? मनशान दिवचें. थोडे येतात कोडी येता तलपाडी. खंय गेलोय रे? हांव तलपाडी काल्याक केरळा राज्या लॉटरी हाडूंक गेलो. केरळा राज्यार कळ्ळें मस्त जाण येतात. कर्नाटकान ना न्ही आसा एलियास ना तिशी नासची. देखून थंय वचून गडी पास करून वचून थंय मस्त इकरून बसतात मार्गा देगेर.
कर्नाटक केरळ राज्य लॉटरी मेळटा ती आनी दवरतात बायबलांत कळ्ळें बायबलांत दवरनो तो बायबल उक्तो करना गोट्टू दवरतात आपूण म्हळ्यार ते उबेन कांय भायर येतात कोण ना नोट कोणा गोत्तू कळ्ळें थोडी बेजमेदाक येतना बायबल सारल्यार बायबल दिता भितर केरळा राज्य लॉटरी आसा काल्याक दवरल्या तूं उठोवन दी म्हूण दवरल्या काल उठचें देव जाणा निघून पळया म्हज्या मोगाच्या बोबण्यो कितें मनीस दिवं शकना तें आमी देवा लागीं मागचें ओके एक बटी प्लेन क्रॅश जालें न्ही गे पळय गे आं आनी प्लेन इतलें सुबीत प्लेन इतल्या करोडांचें प्लेन तें क्रॅश जालें रप्प आमच्या तोंडांत तो कितें आयलें पायलट समानांतलो पायलटाची सूक कशें आमच्या तोंडांत पळय गे प्लेन क्रॅश जालें कोण समाना पायलट समान पूण त्या प्लेनाची पेट्रोलाक ऑन जावची स्विच समानांतली म्हूण कोणी कोणें म्हणूना ती समानांतली देखून पेट्रोल वचनातलो इंजिनाक पवनातलो देखून विमान वयर वचनातलें तें कोणें सांगूना व्हडलो एक ब्रिज जालो ब्रिज व्हडलो ब्रिज एक कोसळ्ळो गुजरातांत तकडान म्हळें कोण समाना हां इंजिनियर समानाया इंजिनियर बिलकुल समाना कांय प्रयोजन इंजिनियर समानागी कॉन्ट्रॅक्टरांनी घाल्ली सिमेंट फातोरू रॉड समानांत कोण समाना हां खंयच्या नमुन्याचे रोड घाल्यात गी कितल्या वर्सांचे कुंभ जाल्ले देव जाणा खंयची सिमेंट घाल्या गी सिमेंट कितली घालून रेव सड घाल्या गी आनी सिमेंटेक ती जल्ले सिमेंटो सड बरसिला कोणाक गोत्त कोण समाना कोण समाना हां आमचो हायवे जाता कारकोळच्यान कोडयाळ्यान न्ही गे सकड येतना म्हणटात कोण समाना हां कोण समाना इंजिनियर समान तो एक पापा सो आसा तो समाना म्हणून पूण हांगा कितले फातोर सोर निकले न्ही गे एटा बद्दा पळयलें बरें बरें फातोर पुरा काडन सोर निकले सकडांकी दिले बरी बरी गट्टाली माती गेली आनी शेड माती मेळ्ळ्या उपरांत सोंड जावले हे पुरा पावसा पुरा कोसळ्ळें कोण समाना कोण समाना हां इंजिनियर समाना आमकां इंजिनियर समाना हां न्ही पोरेकल्याची सर्जरी जाली बायपास सर्जरी जाली आनी आस्पत्रेंत तो भायर आयलो दाक्तरान म्हळें कळ्ळें चड बराचें काम कर नजो चड उलय नजो वेळार वखद काणगेचें खंयचें वखद हां खंयचें हां हां ही पळय गी गाडांक घातलें गी खोली अवस्था बरा एक वरां राती गाडांक उडास येवन गो तुमकां देवा म्हज्या खंयचें वखद दाक्तरान दिल्लें वखद वेळार काणगेचें आनी दुसरें वखद आनी दुकरा मास काणगे नजो कळ्ळें समजलें रे हां तिसरें पळय ना कोण ना म्हाका खंयच्या हांवें जाणा लाग म्हळें ती गोमटी येद्दिलो आमकां पळयतात पळय आं कोक्कारे बरी काल म्हणून आलो थोड्यांची येद्दिला गुमटी पळयतना म्हाका बेन दिसता भितरले आयले थॉट्स बरे भितर गेले हां हां दाक्तरान सांगिल्लें वखद काणगेचें खंयचें दाक्तरान प्रिस्क्रिप्शन दिल्लें वखद मात्र कळ्ळें गी आनी हो मनीस भायर आयलो म्हजें काळीज क्षमा जालें म्हणलो दाडपीट खेळ्ळो इस्पीट खेळ्ळो 90 मारलें दुकराचें मास केलें ओटल्यान उलयलो आनी न्हिदोंक गेलो सकाळीं उठोंकूच ना दुकरार मासांनी फाल्यां बकऱ्यो कर म्हणें आं बायले लागीं दुकरा मासांनी बकऱ्यो खंयच्यो नाल्लाच्यो बकऱ्यो केळंब्याच्या कोल्यान बत्तात गोताय खंय बत्तात खंय गेल्यात अमेरिकान बच्च्यो त्यो हांव थंय कोण नासलो हां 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 तुमी केल्यात गी
बकऱ्यो बदल्या ते पयले बऱ्यो करून ना एका केळंब्याच्या खोल्यार बऱ्यो करून सोडोवच्यो पचा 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 करून बोटां पुरो येयचे ती 8 बोटां कळ्ळें मो मागीर ताका आनी एक कोलो दवरिजे कळ्ळें मो मागीर खंय घालिजे हां खायलेर दवरिजे न्ही गे खायलेर दवरिजे वय गे मागीर कालें करिजे हां उजो घालूंक ना गे देवा म्हज्या खंयच्या नांवाचे बकरे बतात बळी हां गॅसार बदल्यार बेश्टें उज्यार बदीचे कळ्ळें मू हां उजो ना गे आनी गॅस मेळना तुवें उजोत करीचे न्ही हां गॅसार बाजीचे उज्यार बाजी कायलीर बाजीचे बदल्या उपरांत कितें करीचें परतीचे परतिल्या उपरांत कितें मेळटा करपल्लो कोलो मेळटा तो कितें करीचें रान्नीन घालीचे कळ्ळें नायटेचे बोल्सान न्ही रान्नीन समासा मदीं बरा पिल्लरांनी बरं करेक्टान ती बकरी आनी हो म्हणलो तसली बकरी आनी दुकरा मास दवर सकाळीं ब्रेकफास्टाक कळ्ळें बायलेन बऱ्यो बकऱ्यो केल्यो म्हण आस्पत्रेन दोना येयल्लो न्ही आस्पत्रेन तेणें खावन खावन बरें जेन्ना देखून बऱ्यो बकऱ्यो करून दवरलो च्या करून दवरली दुकरा मासी दवरली उठोंक उरना हळया उठा न्हय म्हणटा न्हू सगळो शेळो जाला पुक्क ऑपरेशन जावन आयलो मात्र कोण समाना कोण समाना कोण समाना धाकटेर समाना ताणें केल्लें ऑपरेशन समाना पळया गी हांवें धाकटेरां सांगिल्लें ऐकचें ताणें सांगिल्लें बरी हांवें करीचें तें ना धाकटेर समाना समजलें इस्काला भुरगीं येता कळ्ळें गी इस्कालाक भुरगीं येता म्हजें भुरगें येता तुजें भुरगें येता एकलें 98 काडटा एकलें 100 काडटा एक 97 काडटा एक 90 काडटा आनी एकलें 60 काडटा आनी एकलें 30 काडटा आनी एकलें 20 काडटा 20 काडलेल्याची मम्मी म्हणटा कोण समाना हां इल्लें व्हडल्यान सांगा ह्या सायडीची पुरा ती समाना ही उगवतात तेंगी तुमचे खाल म्हणी पॉलिटिक्स आसा घेवन हां कोण समाना खंयची टिचर हां हां कोण टिचर बेनी टिचर हायरी टिचर कोण टिचर इस्कॉलाची टिचर समाना हो हांगा आसा कोण ते मर्लिन टिचर हां मग वतूच नातलें कोण समाना मास्टर समाना कोण समान कोण मास्टर समाना संतोष मा तूं एक आसा बोकरो बाप तुजें नांव गेलें पळय तो समा आसा मर्लिनी समा आसा ओके टिचर समा आसा कित्याक एकलें 98 काडलें एक 97 काडलें एक 96 काडलें आनी एकलें 92 काडलें आनी कितें 20 काडलें कोण समाना आनी शिकची रीत समाना वय समा आसा तोय समा आसा शिकची रीत समाना समजलें कळ्ळें तुमकां हां म्हज्या लागली एकली आयली फादर म्हाका मागलें मेळोंकूच मेळना कितलें मागता म्हाका मागलेंच मेळना देव समाना फादर कोण समाना देव समाना तो आमचें मागणें आयकना हांव वायट करिना हांव अनित करिना अन्याय करिना मोस करिना पेल्याचें नांव पाड करिना खबरो करिना हांव कांय करिना पूण जाल्यार देव म्हजें मागणें आं व्हडल्यान सांगा आं कितें कोण समाना कोण समाना सांगा व्हडल्यान देव समाना कोणें म्हणचें तूं समाना म्हाका गोत्त आसा पूण हांवें सांगलें कळ्ळें म्हळ्यार कोण समाना देव समाना कोण म्हणटा ती स्त्री म्हणटा कोण समाना उगतात बळे देवा म्हज्या
हां ती म्हणटा देव समाना. ॲक्च्युली पळोवंक गेल्यार कोणाच्या मागणे समाना? हां हां स्त्रियेचे माग तुझे मागणे समागी. इतली मॅसेज धाडटात म्हाका मागा मागा म्हणून. तुमकां कितें मेळना मागीर? एक दीस थोडी फोन करतात म्हणी फोन येयल्यार म्हाका, फादर तुमी खंय आसात विचारनात. कळ्ळें? तुमी कालें करतात म्हण विचारनात. कळ्ळें की? फोन काडले कुर्ले फादर फादर तें जालें अशें जालें सर म्हाका फादर म्हाका फादर म्हाका फादर. तो वॉशरूमांत गी तो नाता गी तो ड्रायव्ह पण तूं मागा म्हणून खंय म्हणून मागचें. देवा म्हज्या हांवें म्हळें 2 मिनटां उपरांत कॉल करता. ना फादर फुरसत नाता ना म्हाका. फोन काडटा ना. एक दीस ड्रायविंगार आसलो, वयर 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 फोन येताले. कळ्ळें की? फोन येता कालें करचें. आसूं दी कोणाचो जीव तुट्टा कोण ना रप्पा काडलें फोन. काडटा फादर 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 चुचूर आयकता ते. जायत जायत कालें सांग म्हाका फादर म्हज्या जाग्याचे समस्या आसात. म्हज्या भावान अशें केस केली, म्हज्या भयणीन. हे देवा 2 मिनटां म्हणलें 20 मिनटां हांव आयकून आयकून म्हाका पुलिसान पळोवन सोडलें. हिचे मागणे हिच्या कोर्टाची केस आतां पुलीस मुजेर केस घालूंक आयला. ಡ್ರೈವಿಂಗ್ ಮಾಡುವಾಗ ಫಾದರ್ ಫೋನಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ಸರ್ ಅರ್ಜೆಂಟ್ ಕಾಲ್ ಇತ್ತು ಮನೆ ಪುಟ್ಟಿ ಮಾರಲಿ. ನೀವೇನು ಮಾಡೋದು ಮಣಲ್ಲೋ? ನಾನು ಗುರುಗಳು ಮಣೆ. ಹಾಂ ನೀವು ಗುರುಗಳಾಗಿ ಹೀಗೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋದು ಅವಣಲ್ಲೋ? ಉರ್ಲಂಗೆ ನೀವು ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಬುದ್ಧಿವಾದ ಹೇಳಬೇಕು, ನೀವು ಹೀಗೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋದು ಅಮ್ಮ पळय त्या कुडली मॅन फोन कर हांव सिरकल वांगी. हां काडना जाल्यार वयर वयर येवची. पूण खंय आसा सांगूत फक्त मागा. कित्याक हांवें मागल्यार कोण समाना? देव समाना. देखून तुमी मागा फादर, तुमचें मागणें आयकता, तुमकां देव समा आसा. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी बेश्टेच दुरसोत. हांव विमान पडलें पायलटा दुरसोलें, ब्रिज पडलो इंजिनियरा दुरसोलें, ऑपरेशन जावन सक्सेस जावन तो मेलो धाकटेरा दुरसोलें, परिक्षेन फेल जालो टिचरीक दुरसोलें. कळ्ळें गे? हां एका भुरग्याक कुमगार दिवना पात्र्या दुरसोलें. कित्याक कुमगार दिवना गोतू ना. तो येना जाल्यार देव कितले रे? देव 5 म्हणटा आयकलो. कितले कितले देव? 5. कोण रे? एक मम्मी, एक दाडा आनी एक आब आनी व्हडली माय आनी एक पेटो. 5 देव. देवा पुजा ताका कुमगार दियेत की? दियेत ते जायना. कोण समाना? आं ही इग्गी सांगता पळय देवाचें नांव सगळें कोता फादर समान म्हळ्यार 12 वरां अशें उलयता न्ही 1 वरार तो समाना. फाटी आसली न्हिदल्यात की तुमी? हां एक लाँग करना आसा वयतना पडत. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, खल आवाज त्या देखून आमी मागतना आमचें मागणें बऱ्यान आसूंक जाय. एक गीत आमी गावया न्ही, एक एक्शन सॉंग खंय गे उबी रावया. हां उबी रावनाका, बस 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 बस. तुमी उबी रावल्यार बांग म्हणून घालशात जाता मागीर इल्ले वेळान. कळ्ळें की? देव पळया देव सगळ्यांचो दातार. तो सगळ्यांचें मागणें आयकता. ताका समासम कोणी तो कोणातय तो पक्षपाती न्ही. तो मनभेद करना. सगळीं ताका एकच. दादलो एकच, स्त्री एकच, चेडको एकच, चेडू एकच, तरणाटो एकच, म्हातारो एकच, सगळीं एकच ताका. काळो एकच, गोरो एकच, मोठो एकच, लांब एकच, मोठो एकच, बारीक एकच. समजले? हां कित्याक तो देव तो आमचे मागणें आयकता. पूण आमी मागचें बरी मागचें न्ही गे? हां यीशुए कैसा कुंभार भैया, यीशुए कैसा कुंभार भैया, एक्शन कोता मो. हां यीशुए कैसा कुंभार भैया, एक्शन सांगता. यीशुए कैसा कुंभार भैया, यीशुए कैसा कुंभार. गे मागीर
काला बना आणि छोटा बनाया लंबा बनाया नहीं छोटा बनाया लंबा बनाया गोरा बनाया काला बनाया कळलं की मगीर गले मोटा बनाया पतला बनाया कैसा बनाया अच्छा बनाया अच्छा बनाया कैसा बनाया सुपर बनाया कळलं की मगीर लड़का बनाया लड़का बनाया लड़की बनाई कळलं की हे पुरं करून कसा ॲक्शन करचे कोण मारली नाही का कसा ये आणि कोण असतात हांगा संतोषा मागीर कोण आसात आयशेल येता गो ताका तें छोटा मोटा येना गे ताका उडलचें येतालें घालें तें गुमा गुमा की मारा ये रेडी उबी रावया पयली एक पटी रेडी रेडी रे कोण आसा या हे गो आयशेल संतोष मध्ये राव संतोष मध्ये दिसता नाही मरलीन वडल्यान यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार संतोष एक मिनिट आता तुम्ही कोणी सायडीन आसल्या मदें येत तुमकां बंकार करूंक जायना जाल्यार येत बंकार मा सोडनाकात मदें येया आनी कोणाच्या माथ्यार खांदार आंगार सोडनाकात मदें येया आनी म्हणून संतोष तुका लेफ्टात की लेफ्ट की तूं तूं दावा हातान गड्डूंक उडयताय देखून विसरलें रेडी 1 2 3 स्टार्ट यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार आता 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 तुम्ही हांगा पडयतात तुम्ही काय करनात खाली आत मात दिसतात उरलें काय इल्लें पेंकट हालया पेंकटान दूख आसा मू थोड्यांची गांठीन दूख आसा मू फाल्यां संपूर्ण गुण जाता कोण पळय हालयना तांची गुण जायना कोण पळय पेंकट हालयतात पेंकट हालयतात बरें करना घटना गुंडयल्ले बरी गुंडयतात तांचे पुरा दुखी गुण जातात कळ्ळें मू कळ्ळें हलवी समजलें खाली कुलेर गुंडयल्या पोवना पेंकटी गुंडायची आता रेडी 1 2 3 स्टार्ट यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार गड्यो काला बनाया छोटा बनाया लंबा बनाया छोटा बनाया लंबा बनाया छोटा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार
यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार। हरिओम जरा मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा बनाया पतला बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया। यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार। हरिओम लड़का बनाया लड़की बनाया, लड़का बनाया लड़की बनाई, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया। यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार। हालेलुया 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 उला मरा हालेलुया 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 हरा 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 शिदलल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 
제소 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 제들레레레레레레레레레라 하라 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 할렐루야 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 보시야 Berkan tukas sumian Yesus. Mengelap tukas sumian Yesus. Haleluya. Haleluya. Ni देता की? येता की? कितले जण नी देता? पूरा फाटल्यान तेंगे टीबी तर सुनिदा. नाही ना की? नका की? नीद गेली. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आता बड्या देखो नो आम्ही मागता आमचे मागणे देव ऐकना कोण समाना आम्ही म्हणता देव समाना देव ऐकना देवाचे कान केप्पे जाल्या डोळे दिसनात पण आम्ही किती म्हणना मुझे मागणे समाना देखून जेजू म्हणता मातेवान बरयल्या सुवार्तेंत अध्याय 6 वळ 5 पर्यंत आम्ही वाचता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 5 to 6 तुम्ही मागतना कपाट्यांसारकी जायनाकात कपाट्यांसारकी कपाटी म्हळ्यार कितें अब्बा इतलें नाच करून घडी वती न्हीद आयली की हां कपाटी म्हळ्यार कितें तुमच्या तोंडां पळयलें बारीक कशी जाता हां हां
कपटी म्हळ्यार भायर एक भितर एक, भायर एक भितर एक. भायर बलमगा बलमगा म्हूण, भितरल्यान हां कळ्ळें कालें म्हणटा गोत्तू ना म्हाका न्ही मात गोत्तू. बलमगा मात गोत्तू, मागीर गोत्तू ना उरलें तुमकां गोत्ता न्ही. तुमी म्हाका फोन करून सांगा. म्हाका म्हण सुके ना देवा नाका बा. फादरा म्हण सांगला म्हण परमिशन दिलें सामे येटीत देवा नाका ते तुमी इंदोरात ते कोणाक सांगी नाकात. ते भायर भितर कपटी ते कुतके कोलो म्हणटा ताका कोलो गोत्ता न्ही कुतके फॉक्स न्ही. जितून म्हणलें त्या हेरोदीक सांगा त्या कोल्याक सांगा कोलो तो कोलो हेरोदी कोलो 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 कित्याक कोलो तो पिलाता कडेन एक नमून आसा आनी ह्या जुदेवा लागीं एक नमून आसा. तांचे लागीं सामो आसा आमचे लागीं सामो आसा. ताचें स्टँड म्हणलें ना. पिलाताकय नमस्कार करता हांकांय नमस्कार करता ताचे बसके खातीर. कोलो तो त्या कोल्याक सांगा हांव आसा कॅर करना म्हूण सांगा. तसले कपटी असून मागणी केल्या जाता. पळय जेजू ताका बरें एग्जाम्पल दिता. दोग जाण मागणी करूंक गेले. एकलो फारीजेव एकलो हां आनी एकलो सुंकाकार खंय गेले देवाळा गेले मागणी करूंक. मागीर फारीजेवान कितें केलें उबो रावनो म्हणलो हांव बारी बरो मनीस हप्त्यान 2 दीस उपास करता. हांव कितें करता दान धर्म करता. हांव कितें करता हां हां हांव कितें करता हांव बरीं कामां करता. हांव त्या सुंकाकारा बरी पातकी न्ही तो पळय अर्दें बडोवन आसा थंय तर थंय कोणी बडोवना गो ताणें म्हणचें ताका बडयतालें. पळया थो अर्दें बडोवन आसा थो पातकी ताचे बरी हांव न्ही. आनी वो सुंकाकार कितें करनासलो हां अर्द्याक बडोवन हांव पातकी व्हड पातकी म्हणून लागलो. तुमी बडयतात मिसा वेळार वय मो बडयतात की ना खंयच्यान बडयतात पवना सुत्त्या हाडिच्यांनी सुत्यान बडयचे ठबा ठबा हां कळ्ळें. वय न्ही सरकार दीस लायन आसतना मागणें करनासलो सकयल पळोवन. आनी कोणाचें मागणें आयकलें हां सल्वादोराचें सुंकाकाराचें मागणें देवान आयकलें. पळया कोण कपाटी जालो हांगासर फारीजेव कपाटी. हत्त कपाट्यानो सुनो काडले फोड तुमी मुखार बरें दिसतात भितरले भितर कुसडाय बरोवन गेल्या. तसल्याचें मागणें देव आयकना. देखून न्हू पळया तुमी कपाटी बरीं जाय नाकात कळ्ळें गे. कपाट्या सारकी तुमी जावंक नजो मागणें करतना कपाटी पण आसो नजो. देखून एका घरान मागता आसतना कोण आसात हां घोव आसा बायल आसा सासूमाय आसा भुरगीं आसात कळ्ळें गी सून आसा. मायक आनी सुनेक बिलकूल मोदें वचना. मुंगूस आनी सोरपां बरीं आसात. उलोवंकय उलयनात कळ्ळें. हांव बरी म्हणटाना ओट्ट म्हणचें कळ्ळें. तिणें आमच्या बापा शिकोवचें सुनेन नमान मरये कृपेन भरले तुजे ती स्त्री आमी भाग्यवंती मरये देवाचे कळ्ळें. आनी दोळे दांपोवन मागचें ही एक म्हातारी सैतान गेल्ली जाल्यार बरी आसली देवा मागणें करचें. तेच एग्जाम्पल सांगचें हांवें कळ्ळें. भितरले भितर कितें आसा हां कुसडे आसा राग आसा द्वेश आसा. मांयक सुनेचेर सुनेक मांयचेर बापायक पुताचेर पुताक बापायचेर आसा. पूण सगळें मागणें करतात कळ्ळें. सगळां तें मागणें पावता गी तें मागणें. कितें म्हणाल मना सारकी नात तोंडा सारकी नात कळ्ळें गी. समजलें
मना सारकी ना तोंडा सारकी ना एकामेका उलोवणें ना सांगाता मागणें कर कितें फायदो एकलो आशीर्वाद मागता आनी एकलो शिराप मागता देखून देवाचे उतर म्हणटात खंय दोग वा थेग म्हजें नांव जमतात आनी एका मनाची काळजाची जावन मागतात तांचे मोदें आसा तांचे मोदें हांव आसा एका मनाची काळजाची जावन मागतात तांचे मोदें हांव आसा न्ही देवस्तुती आसता वाड्यांत देवस्तुती न्ही गुरकार न्हू गुरकार कितें घालतात वसपां वांटून घालतात न्ही एकल्याक पयलें वसप आनी एकल्याक किर्तन पयलें वसप आसल्याचें तोंड तिशीन किर्तन आसलें तोंड हेशीन दोगांय उट्टी येता नमस्कार कर हांगा बसतात हांगा म्हणचें न्ही दुसरें इगर्जीन चिंच्या खांबळाक रेडे व्हरचेले आसात पळय कोत्या तुमकां दोगरे भिरांकूळ हाडटात तांकां उट्टू दोनिनात कळ्ळें उट्टू गोट्यान दोरिनात उट्टू सोडिनात तांकां इगड बांदचें हाका इगड बांद खांबळाक हाडटना मात्र सांगात हाडचें ते खंयचे दोरयेचे व्हडले रेडे बल दमाला सेट कळ्ळें गी तुमी चिंतूंक बरोबर खांबळाक रेडे दोंड येतलो गी म्हूण आनी ह्या रेड्यांक झू मानचें झू बांदल्या उपरांत झू बांदल्या उपरांत तांकां रूख बांदतात रॉड बांदतात सिंगाक खंय गी खरी बुसची मागीर दीस लागनातले बरी हय ताका रूख बांदचो म्हणचें रूख मरा काडटा आतां रॉड बांदतात रूख मेळना रॉड बांदचें ताच्या सिंगाक आनाच्या सिंगाक अशें तुका म्हणटी गुणोंक जायना दोळ्या मात शी करयत हाडूंक जायना कळ्ळें की कितले अणकोरेडे आसल्यार हाडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार गुमटीत गोवना जाल्यार सिंगांक ताकाय म्हण हेगतले दवरचे ताणी मुखार मंजेटी पळोवन दवरचे तिशीनीस पळोवंक ना ते दोरयेचे रेडे मात्र दोरयेचे रेड्यांक मात्र कळ्ळें की नांगराच्या रेड्यांक रूख बांदिनात दोरयेच्या रेड्यांक आनी कणापलयाचे आसात कणापलयाचे रेड्यांक मात्र दोरयेक रूख बांदचे पयलें आमी रेडे बांदतालो म्हूण चिंतात तुमी म्हणली चिंता काडली पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी तशेंच हांगा एकल्याचें तोंड हांगा आनी एकल्याचें तोंड हांगा कळ्ळें आनी हांगा पयलें वचप निर्गमन पुस्तकांतलें आनी किर्तन एकल्याचें सर्वेस्परा तुज्या पवित्रंबाक वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय कोण अन्याय करिना पेल्याचें नांव पाड करिना आनी अहंकार मन दवरिना तसल्याक फावो जाता कोल्या पुरबाय सिंगींग कोता देवा म्हज्या बरकोता मीस भेटयले बरी जालें गी कितें फायदो खपाट्यां बरी जायनाकात पळया देखून आमी म्हणटा हांव मागलें आयकना कोण समाना देव समाना तुमी समात तुमी समात ना तशें जायना कोणाक फटयत आमी फातरापा फटयत देवा फटोवंक जाता जायना उडास दवरा देखून हो जेजू म्हणटा खरें सांग तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ मेळोवन जाला तांकां तांचो प्रतिफळ मेळोवन जाला देखून तूं मागतना तुजे गुपीत कुडा भितर रीग म्हळ्यार खलतेपण स्विकार कर तुजें उणेपण स्विकार कर दार दाम म्हळ्यार अनितीची अन्यायाची मोसाची अग्याची सगळीं दारां दांप रागाची द्वेशाची दारां दांप खलतेपणान तुज्या कुडा भितर तुज्या अंतस्करणा भितर वस तुज्या भावा लागीं भयणी लागीं राजी जा तुजी काणी वेदी मुखार सोड पाटी वस राजी जा उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय उपरांत येवन गुपीत आसा त्या तुज्या देवा लागीं माग आनी तुवें गुठान केल्लें पळयल्लें तें मागणें पळयल्लें तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो गुठान तुवें केल्लें तें मागणें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो त्या शिवाय पळया
अपुरबायचें शिकोवण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून राजी जावचें कलतेपणान राजी जावचें मोगान सांगाता येवन एका मनाची काळजाची जावन मागचें खंडीत तें व्हरतें हजारो बलिदाना प्रास व्हरतें मागतना थोड्यांनी मागचें एकल्यान आज आमी बरें करना मागया बरो पावस येवन दी म्हूण मागया म्हणून आमी मागलें जाल्यार फादर तुमी पावसा कित्याक मागलें कित्याक घालें जालें हांवें नारळ आज पडल्यात मात्र नारळ पडून जलान घाल्यात पावस येयल्यार ते कुसतात न्ही फादर देखून पावस सद्या नाका म्हूण मागा फादर एकल्याक पावस जायचे आनी एकल्याक पावस नाका फादर पावसा खातीर मागलें आज आमगे रोस न्ही फादर रोसाचें कार्य जाता म्हणसर पावस येनातल्या पुरो म्हळ्यार तुजो एकल्याचो रोस उरल्यान सुमार जाणां पिवंक उदक ना तुजो रोस जावच्या खातीर पावस येवन वचूं न्ही ती उदक नासतना मरोन मात तिकोवन वचूं न्ही तुका पडोवन वचूं ना पळया आमी कितले स्वार्थी जाता मागतना म्हजो फायदो मात पळोवचो म्हजे नारळ हांवें पडल्यात म्हजी पोपळां हांवें जलान सुकोवन गेल्यांत थी भिजोन वचो देखून पावस नाका उरल्यां पिवंक उदक ना थाणी 10 मैलां पयस वचोचे तांकां पिवंक उदक ना तांची बांय सुकल्या बोरवेल सुकलां तें म्हाका पडोवन वचोंक ना न्ही कितले आमी मतलबी न्ही बेगिनी हौद बसावा हौदू हल्ला बसावा हल्ला कितले गोड दुखतात तुमी पळया देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आमी मागतना कितें करी जाय निश्कळंक जावन मागणें करी जाय निश्कळंक एक फावटी सुमार वर्सां पयलें पावस नातलो गो त्या तुमकां आमच्या गोळी बापांनी एक फावटी सगळ्या लोकांक उपास आनी मागणें करूंक फरमायलें हांव एका पिरगजेन नाशिल्लो हांवें मागणें आपयलें सगळ्यांनी येजे मागण्याक फुल्ल लोक मागण्याक फुल्ल लोक शुक्रारा सांजेर 4 to 7 वरां म्हणसो 3 घंट्याचें मागणें फुल्ल कळ्ळें मागणें पुरो जालें बरें कर मागणें जालें सगळें पुरो जालें हांव निमाणें गीत जाल्या उपरांत म्हजो वांडो पोटी घेवन आसुल्ल्यो हांव वांडो हाडच्या खातीर फाटल्यान गेलो अशें पळयता भरून वांडो आसात पायर इगर्जे भितर कोणी वांडो घालनात भरून वांडो आसात हांव पळयता कोणाची म्हण सत्री दिसता गी म्हूण सत्री दिसता गी म्हूण पळयलें एकल्याची सत्री ना इतलो लोक काल्याक आयला कित्याक आयला इल्लें व्हडल्यान सांगा पावसा खातीर मागोवंक आयला पूण सत्री कोणेय हाडूना सत्री कोणेय मुगाळ पुत्रा सोवें जाल्या उपरांत एकली उतर प्रायाची स्त्री भायर आयली फादर मागणें सुपर फादर भारी बरें जालें मागणें भारी सुपर म्हणाली वय माई मागणें भारी बरें जालें मू खंयच्या खातीर मागलें हय पावसा खातीर मागलें न्ही फादर पावसा खातीर मागलें माई पूण तुवें सत्री हाडूनय न्ही कित्याक सत्री हाडूनय काल म्हणटात फादर पावस येता पावस पक्का येना गी 3 घंटे मागणें गेला ह्या व्हडली मायन आनी म्हणटा भायर येताना फादर पावस येता पावस पक्का येना गी खंय म्हणी दोर येत गे का हांवें इतल्या कश्टांनी मागणें खान सुंबेगन गेली अशें आमचो उणो भावार्थ जाल्यार असली आमची मागणी जाल्यार न्ही सिस्टर कितें म्हणटा लय न्ही सिस्टर हांवें गोड तुकतेल्यांक नांव काडचें गोड तुकतना नांव काडचें कितें म्हळ्यार थोड्यांक 25 ग्राम चड वचत जाल्यार लेकाचें समा समजायचें न्ही तशें देखून पळया 3 घंटे मागणें करना पावस पक्का येता पक्का पावस येना आमचें जिवीत तशें मागणें करूंक आसा म्हूण मागणें करचें एका घरा गेलो सैरांगेर कळ्ळें तांचें नांवन जाताना 10:30 वरां कितले 10:30 वरां नांवन जाताना आनंदूक आला मागणें कितले आनी मुखाल गांठो गेल्यार दुसरे दिसा सकाळीची मागणी
हे रातीचे मागणे देवा मुझ्या उरलांगी बसलो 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 आनंद काला सुरू जाल्ले मागणे हां 12:05 ಮುಗ್ದಲೆ ಆಮೇಲೆ ಗುಡ್ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಬೆಸೌಂದಿ ಆಮಣೆ पुढे आगी मागण्याके वेळा सागिना हां 7 वरां जाली म्हणटाना आदी संता कूर काडटली जाणा न्ही 7 वरां बरेस वेळ 7 9 वरां भितर 8 वरां भितर मागणे मुग्दोचे 12 वरां दवरचे न्ही ते जागरणाची रात हांवें म्हणे जागरणाची रात गे आज म्हणे खरी याकी वेळा सागी न्ही एक मागण्याक वेळ एक जेवणाक वेळ एक न्हिदोंक वेळ एक उठोंक वेळ एक आसोंक वेळ एक खेळोंक वेळ हरी एकाकी एक मागण्याक वेळ आसा केदाळे मागल्या जाता देव कितें आमच्या बोल्सांत आसा हांवें मागतना तो आयकूंक हांवें मागतना हांव बोब मारतना तो आद्दोन उखलूंक तो कितें हांवें मोलाकण येयल्लो खालें वय आमचें एक डिसिप्लीन म्हण आसा जें एक शिस्त आसा जें मागण्यांत ती केदाळे मागल्यार कशेंय मागल्या जाता जायना मागण्याक वेळ आसा आमोरीचो वेळ न्ही आमोरीचो वेळ आसा आनी त्या वेळार आमी आंबोरी म्हणूं जाय त्या वेळार मागणी म्हणूं जाय सांजेची मागणी मध्या रातीन म्हणचें न्ही जागरणाची रात करची न्ही मागण्याक एक कूड आसा आलतारीची कूड आलतारी मुखार बस उबा राव वा दिमी घाल माग आलतारीची कूड आसा एक सुवात आसा की ना हां बाथरुमांत रावन मागलें जाता हां जाता जायना बेडरुमांत बेड्डार न्हिदून मागल्या जाता जायना कांय इल्लेशी दिमी घाल कांय इल्लें उबें रावन कांय इल्लें बसून आलतारी लागीं सोबीत करून माग जेजू वरवीं इंगड सुवाते वेतालो दोंगरा वेतालो दिमी घालतालो मागतालो मागण्याक एक रीत म्हूण आसा एक जागो म्हूण आसा एक वेळ म्हूण आसा वेळ कशें मागलें केल्यार जाता गी मागणें कशें केल्यार जाता गी जायना पळय बत्ताना मागणें केल्यार जाता तुमी शिकाय पुता तुमी शिकया आं तुमी शिकया आं नमान मरे कृपे मरले म्हूण पूत शिकयता भितर आनी माम्मी हांगा कितें करता पळय बत्ताना छुई म्हणटाना संदा मरे छुई कोदो ओडलो पान पळो करता तुम्ही पुरा सिड्ड असतात पुरा तुम्ही करचे तशें कोण ना देखून बरें असतात उडली खायला असल्यार उडलो आवाज छाय नमा संता मोरये देवाचे माये म्हणटाना कायलीन पळो वचून जालो हेणे पळे बाजून जाले हेणे आं मोरी जाली तशें जाता दूध दोन येवचें गॅसार हांगा येवन आमच्या पप्पा सरकीच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजें हळे पुता दूद उंद जालें बंद करें गॅस हांगाचेर केदारचें भितर कळ्ळें ताचेंय आंबोरी ना हाची आंबोरी ना हिचें सगळें मोतकें आसचें दुदाचेर आसचें गॅसार आसल्या ओ गुर्र करून गेलो भितर टक्क बंद केलें गुर्र करून वाडयलें ताचें बास सोडलें बरें जालें पळय गी मागणें म्हणटाना थोड्या जगारा मागणें अंत ना हां थोड्यांचे मागणें आसा पळय तें TV सिरियला वयर नातल्यार IPL मॅचा वयर डिपेंड आसचें कळ्ळें हां तें मदें गॅप येताना पळय हांगा मागणें सुरू करचें सुरू कळ्ळें गी एका घरा मागण्याक गेल्लो आंबोरी मुनिया म्हणाली जायत म्हणे बसलो तांचे आंबोरी कितले फास्ट म्हणी पळयल्यार कळ्ळें अशें एकलो बसला बसून ताणें पांय हालोवंक सुरू केलें चका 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 चक पयलें टायलर आहलो गी म्हणटो चका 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 अशें तूं कितलो फास्ट म्हणना पांय हालोवचे ताचेच पांय हालोवचे चका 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 हांव सायडीन बसल्लो ताचे हालोवच्या बरोबर म्हणजे बांक सगळो आसतालो म्हाका आंगार आयली बरी गड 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 ताणें शिकयलें नमान मुरे स्रॅं फळ नमान स्रॅं फळ नमान स्रॅं फळ कालें स्रॅं कालें गुत्तून तितल्यांत नमान स्रॅं पयलीं रूख चिरतालो गे म्हण 1 2 3 1 2 3 रूख चिरतालो गे म्हणटा नमान स्रॅं फळ नमान कृपेन मुरले समुद्रजे संगता स्त्रियामिता तुंसदेवी अनसदेवी फळ तुजे नंत ना नमान स्रॅं फळ नमान म्हाका तें भगवंती मुरया म्हणून येवना तें म्हजे भगवंती मुरया म्हणटा ताचें स्रॅं फळ
सांग फोड बघे तू मुरी सांग फोड हाचे फोळ घे हाचे सांगी आनी हाचे हालोवनचे घे देव जाणा तुम्ही असतात मागीर लदीन सुरू जाली म्हज्या सायडीक बसला साईबा ते एकली शिकयता क्रिस्ताचे माये मासोटी कर सोडूनदाराचे माये मासोटी कर वो मासोटी कर मासोटी ती म्हणून ता माये माये मासोटी कर कुंकडाचें दुकराचें बकऱ्याचें म्हाका तो पळोवना म्हाका पळयता मासोटी कर म्हणटा खंय मनी आहा गे कितले मास कायत गे देव जाणा मुरी एक मागसोटी करून आपयता म्हळ्यार कितें मागता हांव कितें समजना आमकां समजना ಒಟ್ರಾಸಿ ಆಮರಿ ಮುಣೋ ಗಾ ಮುಣ ಮುಂಚೆ तेर्स म्हणून का म्हणा म्हणचे बुट्टी ती सोंची हे बेश्टी सांगचे न्ही कळ्ळें मो हां तुमी पळया थोडे कडेन पळया तुमची भुरगीं सांगतना पळया तुमची भुरगीं सांगतना पळया हे कुटी घाला ठक्क करून म्हणटात समान म्हण रे सोडोवन म्हण रे नमान रे सायन्स फळ नमान रे सायन्स फळ मासुटी कर मास गरीचे दोन मासुटी थोडी खुंकली काढू सुरू केली थोड्याने ही बरं मासुटीत करणार लिंगे म्हणून चिंता देखून म्हणजे मगाच्या बाबांनी पळया आम्ही देवा दुरसून काही फायदो ना देव आमची मागणी ऐकता पूण आम्ही मागची रीत समाना आमची मागची रीत समाना आमचो मागचो वेळ समाना आमची मागची रीत समाना आम्ही मागचो जागो समाना आणि मागतलो हांवूय समाना मागतलो हांवूय समाना देखून म्हजे मागणें देवा पावना तर भलायकी काही मेळची तर मागलेले खंय जावन मेळचें पळय की न्ही म्हजी अवधी जाली म्हजी अवधी मुग्दली म्हळ्यार शर्मावाची अवधी समजलें थोडी वयर पळयतात हे देवा गे म्हजी अवधी म्हणटाना एकलो असो आल्लो आतां नीट जालो बादशाह हां ताच्या तोंडान पायप घाली जालो पायप आसूं न्ही गडीभर दोळे तांपया आमी देवाचें उतर आमी आयकलें देवाचें उतर आयकलें मागणें आमकां भलायकी जोडून दिता मागणें आमकां सगळें दिता पूण आमी मागतना कशें मागता खंयच्या सुवातेर मागता खंयच्या वेळा मागता कशें मागता म्हजें मागणें कशें आसा देव समाना गी हांव समाना म्हजें मागणें समाना म्हणल्यार सवारां आमी आमकांच विचारूंक जाय भवार्थाचें मागणें कलतेपणाचें मागणें पवित्रपणाचें मागणें निश्कळंक मागणें राज्य संदानाची मागणी सदां सुबारूंक सुमी आमकां आदार दिवन दी म्हूण मागया आमेन परत तुमकां समिस्तां देव बरें करून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया न्हिद येता की 1.5 वरां जालीं म्हजो 1 घंटो कसो गेलो गोतूच ना आतां आमचे मदें ब्रदर इलियास आसा हांव स्वागत करता ब्रदर इलियास आनी ताची धर्मपत्नी आसा मुकली 1-2 वरां ब्रदर इलियस आनी ताची पतीन आनी भाऊ मॅक्सिम सोलोन व्हरतात अर्गां स्तुती देवाचें उतर दैवी ककुळचो थेर्स पळया आतांची घडी भोव पवित्र घडी उडास्तोरा देवाचें उतर अर्गां स्तुती दैवी ककुळचो थेर्स आनी ह्या दैवी ककुळच्या तेर्सा वेळार विविध गरजां खातीर मागणें समर्पण आसा उपरांत कितें आसा उपरांत पुरसांव आसा वाती काडून आमी पुरसांव करतले हांव आख्ख्या जागतीक संवसाराच्या शांती पासो मागणें करता हांव देखून तुमी ह्या मागण्यांत वांटेली जाय कोणान ते वेचे न्ही आतां ऑलरेडी 1.5 वरां जालीं इदून नुसतो तुमी रावल्यात नांगरात 2 जालां पाटी पळोवंक ना पाटी पळोवचें ना पाटी पळोवचें सवाल आसना घरा वेचें सवाल आसना पोती आणायल्यात मो आशिर्वाद व्हरूंक आशेतात मो वय मो हां सुकोर देखून सकाळीं मोगाळ पुत्रा सवय म्हणटा पर्यंत ती आशिर्वादां पडोवंक सोडा हेचें न्ही न्हय की हांव फाटींत बसून आसा कोणी येयल्यार पळयता बरोवन दवरता सो मी हाची आशिर्वादां कॅन्सल न्हय की हां ओके आतां एक घडी दोळे दामपया आमचे भाव एलियास बसूत ताचे पतीने बसूत मागया उबी रावया हात उबारया आमचे भाव बसूत ताचे सगळे मिसांव बसूत मागया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया बोला मरा हालेलुया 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 अर्गांचे जोगळाचे ज्वारादांचे जोमगळ सुम्या या जागरणाची राती आम्ही तुझी स्तुती करू ना सांगू आराधना करू सांगू वंदना सांगू या संदर्भात आमच्या बाबा एलियाचे तुझा आशीर्वाद करतात पतीचे आशीर्वाद कर आणि सर 2 वर सुचो वेळ तुझ्या पवित्रात्म्याच्या दिने बोलवलं जाऊ तुझ्या सत्यान बोलवलं जाऊ तुझे उदर बरकत करू तुझी स्तुती करू आणि देवी काकोटी मुखांतर तुझी बेसावा जोडू गुरुपा भवकर सकल भवकर सुम्या शलल बला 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 दलला या हर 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 हला हला हर हर टच हील हील टच हील हील हालेलुया हालेलुया